6 लाखांची उपस्थिती लागली आणि ह्या उपस्थिती भितर तातूंत सारस्वत आशिल्ले, सारस्वत तरी आशिल्ले, जाचो गोंयचे आशिल्ले, भारताचे आशिल्ले आनी जगांतले 4-5 कंट्री आशिल्ल्यो. त्या कंट्रीक जे आमचे लोक थंय रावतात त्या कंट्रींतले लोक हांगा येवन हो आपलो उत्सव मनोवन गेले. कितले जाण चार्टर फ्लायट करून हांगा ह्या उत्सवा खातीर आयिल्ले आनी उत्सवा खातीर रावन तांणी उत्सव करून सगळे ते आनंदान परती एक याद करून घेतले. आनी त्या आमी 550 वर्सां खातीर स्वामी महाराजाच्या आज्ञेन आनी संकल्पनेंतल्यान 550 कोटी राम नाम जपाचो संकल्प विद्याधीश तीर्थ स्वामींनी केल्लो. तो संकल्प 18 ऑक्टोबर 2025 सोंपपाचो आशिल्लो, 18 ऑक्टोबर 1925. पूण तो सोंपलो 7 सप्टेंबर 1925. आनी जवळ जवळ 550 वर्सांच्या उत्सवाक पसून हांगा 600 crores हो आमचो राम नामाचो जप जालो. आनी ह्या राम नामाच्या जपाक लागून आमचें वर्ल्ड हातूंत जगाक बुकाक आमचें नांव आयलें, सगळ्याक आमचें नांव आयलें. आनी आतां हांगा 77 फूट उंचायेचो जो रामाचो पुतळो उबारला. आनी हें सगळें राममय वातावरण पळोवन आतां हांगा दक्षिण अयोध्या हें नांव पडिल्लें आसता. शरू न्हंयच्या देगेर आशिल्ल्या अयोध्येक थंय रामाचो जल्म जालो. मनून निर्मीत त्या नगरांत रामाचो जल्म जाल्लो ती अयोध्या. आनी कुशावती न्हंयचे देगेर आशिल्ल्या स्वयंभू राम हे हांगा 370 वर्सां पयलीं रावलो. तोय एक आतां दक्षिण अयोध्या जावंक पावला. म्हणे ज्या एका महोत्सवान ह्या हाका पर्तगाळ मठ हो जगांतलें एक अध्यात्मीक तीर्थक्षेत्र जावपाक पावला, हें हाजो सगळें श्रेय विद्यमान श्री विद्याधीश तीर्थ स्वाम्याक वता. आनी म्हणूनच आज हो आनंदाच्या दिसाक हो पुरस्कार वितरणाच्या समारंभाक आमी हांगा जमल्यात. आनी हो समारंभ आतां सुरू जाता. वेदिकाचें आशिर्वचन करून स्वामी महाराज हांगा ह्या वेदीचेर मध्व मठाक येतात. आमचे मठाचे आशिर्वादाते आनी मठा खातीर ताणें सदांच वावुरतात, सदांच निश्ठतेन वावुरतात ते आमचे आदले मुख्यमंत्री आनी आतांचे PW मिनिस्टर दिगंबर कामतांक पावल्यात, जाणी ऑडिटोरियम आनी हांचे खातीर आपले सगळे त्याग केला दिला. ते उद्योगपती आमचे अवधूत बाब तिमले हांगा पावल्यात, तांचे आमी हांगा. आनी तुमी जे कर्नाटक, गोवा, मुंबय, केरळ आनी ताजे भायल्यान जे आमचे अनुयायी मोठ्या संख्येन हांगा आयिल्ले आसात तांचे आमी मठ कमिटीचे वतीन तुमचें हांगा स्वागत करतात. आनी आतां थोड्याच वेळा भितर हो कार्यक्रम जातलो अशें हांव मागतां. आज की श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाली जीवोत्तम मठाधीश की श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाली जीवोत्तम मठाची परमपूज्य श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की. स्वामी महाराजाचे हांगा वेदीचेर आगमन जालां. हांव आतां स्वामी महाराजाच्या आज्ञेन मठ कमिटीचे अध्यक्ष श्रीराम धेपो हांचे मागता आमचे PWचे मिनिस्टर आनी आमचे अवधूत बाब हांकां माचयेर घेवन वचचें. तशेंच आमचे सत्कार मुर्ती आसात. आमचे अमरनाथ बाब कामत माम, आमचे श्रीनिवास सावळो भट आनी माचयेर येवचें मागता, वेदीचेर येवचें मागता.
तशें श्रीधर भटमाम हांकांय मागता की तांणी वेदीचेर येवन बसचें. आनी जे पळय हांगा पयस उबे आसात तांचे कडेन एकूच म्हजी मागणी आसा, फाटल्यान सगळ्यो खुर्च्यो रिकाम्यो आसात, तांणी सगळ्यांनी बसून हो मध्व सभाघरांतले हो कार्यक्रम जो आसा एक म्हत्वाचो कार्यक्रम तुमी पळोवचो अशें हांव तुमचे लागीं मागतां. आमचे मठ कमिटीचे उपाध्यक्ष रामचंद्र कामत माम तांणी वेदीचेर बसचें मागता. रामचंद्र कामत माम. आज मठाच्या श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्सव मठाच्या संस्थापनेचो दीस. 551 वर्सां जालीं हाका. नारायण तीर्थाने 1475 बद्रीनाथाक आश्रम घेतल्या उपरांत ह्या मठाची स्थापना केली आनी ताजे उपरांत हाका 24 स्वामी हांगा ह्या परंपरेक लाभल्यात आनी 24वे विद्यमान श्रीमती विद्याधीश तीर्थ स्वामी. आज ह्या संस्थापनेच्या पवित्र दिसा बरोबरच दुसरो कार्यक्रम जो आमचे गुरुस्वामी 23वे स्वामी श्रीमंत विद्याधिराज तीर्थ स्वाम्यांनी 500 वेळाचेर जे बऱ्यांतले बरे क्षेत्राक एक नेतृत्व कार्य करतात तांकां विद्याधिराज पुरस्काराचे जाहीर हें केल्लें आनी त्या दिसा साकून आज मेरेन व नित्य नेमान अशा गोंय भायर दिल्लीक आनी अमेरिकेक भायर सुद्दां जे गोंयकार आसात किंवा जे भारतीय आमच्या मठाचे अनुयायी आसात तांकां बऱ्या कार्या खातीर तांकां भोवमान दिल्लो आसता. आज 3 पुरस्कारांनी हांगा भोवमानीत जावपाचे आसात. एक विद्याधिराज पुरस्कार, एक जिवोत्तम पुरस्कार आनी एक पुरुषोत्तम पुरस्कार. त्याच बरोबर आज आमचे गुरुस्वामी वृंदावनस श्रीमंत विद्याधिराज तीर्थ स्वाम्याचो पिठारोहणाचोय आज दीस आनी तांणी पिठार येवन हांगा 48 वर्सां काम केलीं आनी तांचे फाटल्यान की आमकां तुमी पळयलां ह्या 4 वर्सांक मठाचें नांव फक्त गोंयाक न्हय भारताक न्हय तर जगाच्या कोना कोणाक पावोवपाचें काम जें केलां तें आमचे विद्यमान विद्याधीश स्वाम्याचें की तुमी पळयल्या 4 वर्सां भितर नेतृत्व कार्य करतात आनी तांच्याच उपस्थितीन हे सगळें आज आमच्या पर्तगाळ मठाचो कायापालट जाल्लो आसता. तें विस्तारीकरण जालां, जें सौंदर्यीकरण जालां आनी जांकां अध्यात्मा बरोबर भारतीय संस्कृतीचें संशोधन करपाक मेळटा अशे तरेचो हो मठ जाला आनी हें सगळें श्रेय आमच्या ह्या विद्यमान स्वामी महाराजांक दिवंक जाय. आनी म्हणूनच आज आमी आतां सुरवातेकच आमी दीप प्रज्वलन करून ह्या कार्यक्रमाचें आमी शुभारंभ करतात. परमपूज्य स्वामी महाराज आतां दीप प्रज्वलन करतले.
आता वैदिक वृंदाकडे मागता की ताणे वेद घोष करचो. वैदिक वृंद हरिः ॐ भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवा भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः स्थिरैरङ्गैः सुष्ठुवांसस्तनूभिर्व्याशेम देवहि त्वय्यदायोः. ॐ स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवाः स्वस्ति न पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो अरिष्टनेमिः स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु. ॐ शान्ता पृथिवी शिवमन्तरिक्षं द्यौर्नो देव्यभयन्नोऽस्तु. शिवादिश प्रदिश उद्दिशो न आपो विद्युतः परिपान्तु. सर्वतः शान्तिः शान्तिः शान्तिः. ॐ दीप प्रज्वलन आणि वेद घोषान वातावरण सगळे प्रसन्न जाल्लें आसा. आमी रामदेव आनी वीर विठ्ठलाच्या सान्निध्याक हांगा आसात. आमचे बरोबर हांगा देवाचे आमकां साथ आसा आनी तिसरी म्हणजे गुरुस्वाम्याचें आसा. तुमी जाणात पयरूच संवसार पाडो जालो, 9वें वर्स सुरू जालें आनी 9व्या वर्साक पयर सकाळ फुडें कोड घेतात आनी देवाक मेळून वतात. पूण कितलेशे जाणांक धकाधकी जिवनाक हांगा देवाक मेळपाक मेळना. पूण आमच्या सुदैवान ह्या मठाचे संस्थापनाच संवसार पाडव्याच्या दुसरी द्वितीयेक जाल्ले आसा. म्हणजे ज्या कोणाक देवाक मेळपाक मेळ्ळें ना ताणें कांय नजो. आज तांकां देवाचीच प्रार्थना करपाक मेळटा. देवा बरोबर गुरूचीच प्रार्थना करून गुरूची सेवा करपाची आमकां डबल हें मेळटा, पुण्याय मेळटा आमकां. आनी म्हणूनच तुमकां सगळ्याक ही पुण्याय मेळची म्हणून हो द्वितीयेक आमचो मठ स्थापना जाल्या. आज तुमकां रामदेव वीर विठ्ठलाची प्रार्थना करपाक मेळ्ळ्या, नमस्कार करपाक मेळ्ळ्या. स्वामी महाराजा चरणा कडेन नमस्कार करून तांचे आशिर्वाद घेवपाची संदी मेळ्ळ्या. आनी असो हो पवित्र दीस, ह्या पवित्र दिसाक आमच्या सेंट्रल मठ कमिटीचे अध्यक्ष आमचे श्रीनिवास बाब धेपो हांचे लागीं मागता की ताणें स्वागत आनी प्रस्तावीक करचें. आमचे घराण्याचे कुलदैवत श्री लक्ष्मीनारायण महामायेक हांव साश्टांग नमस्कार करता. मठाचे आनी श्री स्वाम्याचे आराध्य दैवत श्री रामदेव वीर विठ्ठल ह्याय देवाक हांव भावनापूर्णक नमन करता. ह्या संस्थान मठपरंपरेंतले 23वे गुरुस्वामी श्रीमद विद्याधिराज तीर्थ तांच्या वृंदावनाक नतमस्तक जाता. अनिल पै नोदो सांगलें की तांची आज पिठारोहणाचो वर्धंती दीस. मठाचे विद्यमान पिठाधीश हांगा विराजमान जाल्ले परमपूज्य श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी वडेर स्वामीजी महाराजांचे चरण कमलांक वंदन करता. आज श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाई जिवोत्तम मठाचो 551वो संस्थापक दीस देखून संस्थापक श्री नारायण तीर्थाक प्रणाम करून वेदीचेर उपस्थित मठ कमिटीचे उपाध्यक्ष आर कामत माम, तशेंच म्हजे मित्र आनी सार्वजनीक बांदकाम मंत्री आनी आदले मुख्यमंत्री बाब दिगंबर कामत, आमचे मठाचे अनुयायी बाब ओदूत तिमले, तशेंच जिवोत्तम पुरस्कार फावो जाल्ले अमरनाथ कामत माम आसा, श्रीनिवास भट माम आसा, अनिल पै पुरुषोत्तम पुरस्कार फावो जाल्लो वेदमुर्ती श्रीधर भट माम, तांची सोयरीं सगळ्या सुवाळ्याक हाजीर आशिल्ले मठभक्त मानेस्त भावानो आनी भयणीनो. महर्षी परशुरामान निर्मिल्ली हे देवभूमी गोमंतक श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाई जिवोत्तम मठान इतिहासीक कारणाक लागून विघटित जाल्ल्या सारस्वत समाजाक मानान आनी अभिमानान जगचे खातीर सारस्वत समाजाच्या संघटनेचो महायज्ञ सुरू केलो. आज हे धर्मसंस्थेक होदो सांगिल्ल्या प्रमाणे 551वो संस्थापक दीस. श्री नारायण तीर्थांनी हिमालयांतल्या भद्रिका आश्रमात संन्यास दिक्षा घेवन मठाची स्थापना केली. ताका 550 वर्सां जावन गेली. पूज्य माधवाचार्याचे दैत मताचो पुरस्कार करपी हो आमचो मठ. ह्या दीर्घ काळांत
24 श्री स्वामी महाराजांनी काळाप्रमाण कार्य करून समाजाक आदार दिलो आणि चैतन्यय हाडलें. ह्या मठाच्या वास्तूच्या परंपरेंतले 24 श्री स्वाम्याच्या तपसाधनेची पुण्याई हांगा जमिल्ली आसा. 5.5 शतमानाचो उज्वल इतिहासूय आसा. धर्म आनी धार्मिकता, सेवा आनी उपासना हांची परंपराय हांगा आसा. ही वास्तू ज्ञानयोगी, कर्मयोगी, धर्मनिश्ठ, आध्यात्मिक पंडिताच्या पदस्पर्शान पावन जाल्ली आसा. अशा पवित्र दिसा मठ कमिटीच्या वतीन नव्या वर्साची हांव तुमकां हुनूनीत सगळ्यांक परबी दितां. आज ह्या संस्थापनाचो वर्धापन दीस आनी 23वे श्री स्वामी महाराज विद्याधीश तीर्थांचो पिठारोहणाचो दीस. धर्म आनी संस्कृतीचे समाजात उत्तम कार्य केल्ल्या पुरुषोत्तमाक पुरस्कार प्रदान करपाचोय आज एक पवित्र आनी ऐतिहासीक दिन आसा. ह्या मठाची आनी मठ परंपरेची सार्ध पंचशताब्दी महोत्सव व्हडा उमेदीन आनी लाखांनी अनुयायी भक्त भावीक ह्यांच्या साक्षीन महोत्सव न भुतो असो मनयल्लो गेलो. मठाच्या इतिहासाच्या पानार भांगराच्या अक्षरांनी बरोवन उरतलें. तातूंत दुबाव हाजें सगळें श्रेय फक्त आमचे विद्यमान स्वाम्याक दिवंक जाय. आमचे श्री स्वामी महाराज खरेंच इंग्लिशीन म्हणटा तशे विजनरी. ग्लोबलायझेशनच्या युगा कडेन नजर दवरून आदी समाजाक त्या दिशेन व्हरपा खातीर नियोजन करून आमकां मुखार व्हरतात. ते करतना मठाची वैभवशाली परंपरा सांबाळूंक नव्या काळाची पावलां ओळखून मठाचो कारभार ते चलयत आसा. पिठार येत सावन 4 वर्सांत जे निर्णय घेतले आनी कार्य केलें ते आमी सगळे पळोवन आमचे खरेंच दोळे दिपावता. ज्ञानवंत, बुद्धिवंत, 100 वर्सां परस मुखार नजर दवरून शिस्तीन आदी योग्य प्लॅनिंग करून कार्याचो ते सदांच शुभारंभ करतात. ह्या महोत्सवा खातीर तांणी 3 वर्सां आदी नियोजन केलें. मठवास्तूचे विस्तार, सौंदर्यीकरण, ग्रंथालयाची सुदारणा, म्युझियमाची आंखणी, ऑडिटोरियम, वेद विद्येची ज्ञान दिवचे खातीर संस्कृत विद्यापीठ स्थापन करपाची संकल्पना आमच्या गुरुस्वाम्यांनी केली. आनी येता त्या जून म्हयन्यांत विद्यापीठ सुरू करपाचें जाहीर करून तयारी सुरू केल्या आमच्या स्वाम्यांनी. हे पळोवपाचें भाग्य आमकां ह्या पिळगेक मेळटा देखून हांव तर आमी सदांच सगळे भाग्यवान म्हणून समजता. सामान्य मनीस हे करूंक पावचो ना. हे असामान्य भायलें काम अवतारी पुरुष हेच फक्त काम करूंक पावता. देखून आमचे विद्यमान स्वामी खरेंच एक अवतारी पुरुष आसा. आमच्या आनी सारस्वत आनी इतर लोकांच्या नशिबान आमकां देवतुल्य अशे स्वामी मेळिल्ले आसा. हेच श्रेय श्री रामदेव आनी श्री विठ्ठल देवाक वताच, पूण आमचे गुरुस्वामी श्री विद्याधिराज तीर्थाकूय आमी हें दिवंक जाय. गुरुस्वाम्यांनी ह्या पिठाक विद्वान आनी कर्मयोगी पिठाधीश दिले. 550 वर्साच्या मठपरंपरेंतल्या स्मरणा खातीर 77 फूट उंचायेची श्री रामाची प्रतिमा स्वाम्यांनी उबारून आनी पावित्र स्थळाक दक्षिण अयोध्या म्हणून नावलौकीक हें नांव मेळून दिलें. ताचें उद्घाटन आमचे भारताचे भोवमानादीक पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदीजी ह्यांच्या दिव्य हातांनी करपाचो आमी सुयोगूय पळयलो. पंतप्रधानाच्या ह्या मठात भेट दिवपाची मठ इतिहासांतली ही पयलीच घटना जावन आसा. ह्या व्हड कार्या खातीर आमकां अभिमानूय दिसूंक जाय. हांव श्री स्वामी महाराजांच्या चरणांक परतून एकदां नतमस्तक जाता. तांकां रामदेव आनी वीर विठ्ठल निरामय आरोग्य आनी दीर्घ आयुश्य दिवं अशें हांव देवा लागीं मागतां. सुशिक्षीत, सुसंस्कारी, सदाचारी आनी पीडपराई वळखुपी आनी आपल्या जिवीत कार्याचें उद्दिश्ट समजून वळखून घेतिल्ले सर्व संघ परित्याग केल्ले निग्रही संन्यासी आसात आमचे स्वामी. ते पिठार येत सावन अकलिप्त अपूर्व अश्यो घटना घडत गेल्या. तोंडांतल्यान शब्द येवपाची फुरसत, विचार मंथनांतल्यान नवी कल्पना आकार घडोवपाची फुरसत देव तांची कल्पना साकार केल्या बगर केन्नाच रावना. संकल्प इतलो खर आसता की वेव्हारांतल्यो अडचणी त्या संकल्पा फुडें फाटीं सरतात. निर्मळ प्रासादीक आनी मधुर वाणी, हृदयात अखंड वीर विठ्ठल भक्ती, विखंड सारस्वत समाजा विशयी मनात सदांच अक्रिंब कळवळो. तांचे दर्शनान दोळे तृप्त जातात आनी आमचें मनूय शांतूय जाता. अशें प्रसन्न व्यक्तित्वामुळे परमपूज्य श्रीमद विद्याधीश तीर्थ श्रीपाद वडेर हांणी ह्या 4 वर्सांचो कारकिर्दीत
जंगल में मंगल अशें करून पर्तगाई दाखयल्लें आसा. एक लघु वैकुंठ हांगा निर्माण केलां अशी अतिताय जावची ना. जगन्नाथाचो रोट ओडपाक शेकड्यांनी लोकांचो हातभार लागता अशी लोक मान्यता मेळोवन श्री माधवाचार्याच्या उत्तराचें स्मरण दवरून ना हम करता हरी करता हे भावनेन मनाक अभिमान आनी गर्व लागूंक दिना आसतना हे ज्ञानयोगी आमचे वावुरतात. ह्या निमतान आज एक ल्हान मनशाक प्रतिश्ठीत श्री विद्याधिराज पुरस्कार दितात. हांव एक ल्हान मनीस, कामूय व्हडलेशें तशें जावना, तरी पूण श्री स्वाम्यांनी हो पुरस्कार व्हडा मनान म्हाका दिला. हांव नम्रपणेन मनात तो तांचो स्विकार करता आनी म्हज्या घराण्या विदयी हांव प्रतिनिधी म्हणून तो स्विकार करता. आज ह्याच समयार मठाचे आनी श्री स्वाम्याची आज्ञा म्हणून तशेंच समाजाची सेवा केल्ल्या मानवाक जिवोत्तम पुरस्कार दिवन सन्मान करता. बेंगलोरचे वेवसायी CA आनी बेंगलोर मठाचे अध्यक्ष, काही वर्सां ते आतां अध्यक्षपद सांबाळटा अमरनाथ कामत माम, इंजिनियर आनी फाटलीं 40 वर्सां वडाळा मुंबय आनी वारणासी मठाचें काम केल्ले एक निश्ठवंत श्रीनिवास भटमाम, तशेंच धर्मनिश्ठ आनी स्वामीनिश्ठ अशे समाजसेवक आमचेच गोंयचे अनिल पै हांकां जिवोत्तम पुरस्कार फावो जाता आनी खऱ्यांनीच ते पात्र आसात. गोकर्णाचे वेदमुर्ती श्रीधर भटमाम हांकां मठाचो पुरुषोत्तम पुरस्कार प्रदान करता आसतना एक सुसंस्कृत आनी वेद विद्येंतले प्रखंड पंडीत. फाटलीं 40 वर्सां ते हें काम करीत आयल्या. हांव तांचें स्वागत करता आनी अभिनंदनूय करता. तांच्या ह्या कामाक तांच्या घरकान्नीचेय पुण्य आसा. हांव तांकांय बी हुनुनीत परबीं दिता. तांकां अखंड सौभाग्य आनी सुख समाधान मेळूं अशें रामदेव वीर विठ्ठलाक मागता आनी पूज्य श्री स्वाम्याच्या चरणांक परतून एकदां साश्टांग नमस्कार करून म्हजें निवेदन सोंपयता. मठ कमिटीचे अध्यक्ष कितले नम्र म्हणटा ते तुमकां भाशणांतल्यान आयकुपाक मेळ्ळें. जाणी गागर में सागर भरद्या म्हणटा हिंदीन एक म्हण आसा. एका गागरे भितर सगळो समुद्र भरला. मठाच्या इतिहासा बरोबर मठाच्या स्वाम्याचें कार्य, मठाची भक्तिनिश्ठा, स्वामीनिश्ठा आनी स्वाम्याचे कार्याचे स्वामी कितले विद्वान आसात हें सगळें ताणें ह्या थोड्या शब्दां भितर हांगा सांगून आपलें स्वागत केल्लें आसा. त्याच बरोबर विद्याधिराज पुरस्कार तांकां जो मेळ्ळो ताणें म्हणा आपूण एक ल्हान मनीस पूण स्वाम्यांनी विद्यार्थी पुरस्कार दिवन आपल्याक व्हड केलो. हें कोण म्हणटा? जेन्ना एक हें आसा झाड जेन्ना आसता, आंब्याचें झाड किंवा पणसाचें झाड घेतलें, आंब्याच्या झाडाक खूब मोठे आंबे लागतात आनी आंब्याचे खांदी बागवतात. म्हळ्यार ते जितले चड विकतात तितले ते नम्र जातात. तितलो बाबा कितलोय जर व्हड विद्वान आसलो तरी तो नम्र समाजा कडेन स्वाम्या कडेन नम्र आसा. हें ताका उतरांतल्यान आमकां हांगा आयकुपाक मेळ्ळो. आतां हांगा स्वामी महाराजांची हांगा पाद्यपुजा जाता. आमचे मठ कमिटीचे अध्यक्ष श्रीनिवास देफे आनी उपाध्यक्ष RR कामत माम ही स्वामी महाराजांची पाद्यपुजा करून स्वागत करता.
पाद्यपूजा जावन स्वामी महाराजांच्या हांगात भक्तीन मानान आनी निश्ठेन हांगा स्वागत केल्लें आसा. आतां हांगा बाय किरण नायक हांणी स्वामी स्तुतीची एक भजन तयार केलां आनी त्या भजनाच्या उद्घाटन आतां हांगा जाता. हांव किरण नायकाक हांगा आपयतां. त्यांच्या श्री परमपूज्य स्वामी महाराजांच्या स्तुतीच्या भजनाचे अनावरण आता उद्घाटन आता आमच्या मठ कमिटीचे अध्यक्ष श्रीनिवास बाब नेपे आणि ताका उद्घाटन करून स्वामी महाराज तांकां आशिर्वाद दितात. आज स्वामी महाराजांच्या कार्याक लागून आमी म्हणटाले आयची तरुण पिढी खंय पावल्या. आमचे कडेन येता काय कितें, मठा कडेन येता काय कितें, देवळां वता काय कितें. पूण किरण बायन दाखोवन दिलां की आमी भजनां गावन स्वामीची स्तुती करूंक शकता. आमच्या मनाक भक्ती आसा, भाव आसा मठा बद्दल. आनी म्हणूनच अशा तरुण पिढीन मुखार येवन हे मठाचे कामाचे काम करपाची गरज आसा. अध्यात्मीक शक्ती वाडोवपाची गरज आसा, भारतीय संस्कृती वाडोवपाची गरज आसा. आतां हांव आज ह्या समयाचेर 50-51 वर्सां आनी ह्या मठाक पर्तगाळच्या कुशावती नजदेकीत आशिल्ल्या मठाक 370 वर्सां जातात. आनी 370 वर्सां खातीर देपो उद्योग समूहाच्या नवीन पब्लिकेशनान आज खास 4 पानांची नवीन टायम तरी नवप्रभाची पुरवणी हांगा काडल्या. ताजे त्या दोनी पुरवण्यो हांव आतां पल्लवीक आपयतां की थोडी स्वामी महाराजा कडेन दिवच्यो अशें मागता.
आतां ज्या मठा खातीर फाटलीं 30 वर्सां हांगा येवन आपले स्वखुशीन मठाच्या विकासा खातीर आपलें काम करतात, आपल्या बुद्दीन, आपल्या भक्तीन आनी निश्ठेन भटा खातीर वावरतात, जे स्वाम्याचे आज्ञा आसूं वा नासूं. हांव गुरू स्वाम्यान केन्ना म्हणटालें आमकां की मठ सरकारा कडेन केन्नाच मागपाक वचचो ना, पूण सरकारान जालें हांवें करचें. आनी तशें दिगंबर बाब कामत तेन्ना मागीर पिलड मिनिस्टर जाला पळय, तो आर्ट आनी कल्चर आनी पावर मिनिस्टर आशिल्लो. ताणें पळयलें लायटी हांगा पेंटाक, आनी स्वता येवन ताणें सांगलें आपूण नवी 2 ट्रान्सफर घालता आनी लायटी घालता, त्या वेळाचेर पावर मिनिस्टर आसतना. आनी ताजे नंतर प्रत्येक वेळाचेर ताणें कितें ना काम हांगा करीत रावल्यार पयलीं पुण्यतिथी वेळार 9 ट्रान्सफॉर्मर घालो. आनी आतां 550 वर्सांच्या उत्सवाचे पयलीं तो PW मिनिस्टर जालो. आनी PW मिनिस्टर जातरीच हांगा प्रायम मिनिस्टर ताजे खाली हॅलिपॅड, रस्ते हे सगळे 2 मिनटां भितर तुकतुकीत करून काडले आनी स्वाम्याचे आशिर्वाद ताणें घेतले. आतां ते मुद्दम हांगा आयिल्ले आसात. आनी ताणें हांव तांचे लागीं मागतां की ह्या समयाचेर दिगंबर बाब कामत हांणी हांगा 2 उतरां उलोवचीं. श्री रामदेव वीर विठ्ठलाक नमस्कार करता. परमपूज्य विद्याधिराज तीर्थ स्वामीच्या चरणाक वंदन करता. गुरुस्वामीच्या वृंदावनाक नमस्कार करता. काल पाडव्याचे आमी 9व्या वर्सांत भितर सरल्या. हांव तुमकां सगळ्यांक नवे वर्साच्यो हार्दिक शुभेच्छा दिता. आनी 9व्या वर्सा भितर पयलो कार्यक्रम ह्या मठांत जो जाता तो म्हणजे 551वा फावंडेशन डे ह्या मठाचो. आनी ताज्याच बरोबर गुरुस्वामीक 54 वर्सां कंप्लीट जावन आज 55वें वर्स गुरुपिठाचेर आयल्यात. ही सगळी एक योगायोग बरो घडून आयला आयच्या दिसा. आनी हांव तुमच्या सगळ्यांचे ह्या कार्यक्रमाक स्वागत करतां. आमचे बरोबर आज माचेर आसात सेंट्रल मठ कमिटीचे अध्यक्ष म्हणजे मित्र बाब श्रीनिवास देपो, आमचे उपाध्यक्ष म्हणजे मित्र RR कामत, म्हणजे मित्र बाब अवधूत तिमलो, आयचे सन्मान मूर्ती जांकां आमी अवॉर्ड दिल्या ते बाब अमरनाथ कामत, श्रीनिवास भट, अनिल पै आनी वेदमूर्ती श्रीधर गोविंद भट, तांची सगळी घरची मंडळी, मोठ्या संख्येन हजर आशिल्ले मठाचे अनुयायी आनी आमचे सगळे पत्रकार भाव. एक लक्षात येता, सगळ्यांनी बारीक लक्ष दवरलें जाल्यार कळटलें की मठांत रामाचो स्टॅच्यूचें जेन्ना उद्घाटन जालें आनी जो कार्यक्रम जालो त्या कार्यक्रमाचे नंतर मठाची प्रसिद्धी इतल्या मोठ्या प्रमाणाचेर वाडली की मठांत ल्हान सुद्दां कार्यक्रम जालो जाल्यार मठांत येवपी अनुयायाची संख्या अत्यंत मोठ्या प्रमाणाचेर वाडिल्ली आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटा. हें अत्यंत बरी गजाल अशें हांव मानतां. गुरुस्वामी ज्या वेळाचेर पिठाचेर बसले आनी तांणी एक चॅलेंज म्हणून जें काम करून दाखयलें, तांणी वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांत काम केलें. तांचे बरोबर प्रवास करपाची म्हाका खूब कडेन संदी मेळ्ळी. तांणी कठीण अशी गंडकी यात्रा केली, जी गंडकी यात्रा कठीण म्हणटात. ती गंडकी यात्रा ताणें कांय न्ही करून आमकां सगळ्यांक दाखोवन दिली कशे पद्दतीन करपाक शकता. तांच्या आरोग्याचो प्रश्न आशिल्ले, खूब लोक तांकां म्हणटाले नाका करनाका, तरी आसतना तांणी निश्ठेन सारकी वचून तांचे बरोबर स्वामीजी सांगताले आमचे बरोबर गेल्ले ते खुबशे जाण अर्द्यार गेले, पूण निमाणे पर्यंत स्वामीजीने ती यात्रा पूर्ण करूनच ते परते आयले. अशें साहस त्या स्वामीजींनी आमकां सगळ्यांक दाखयलें. म्हाका तांचे बरोबर शांतीनिकेतन भेट दिवपाचो योग आयलो पनवेल जाग्यार. थंय कोण वता ते पळयतकीर तांच्या लक्षांत येतलें की फक्त सारस्वत समाज न्ही जाल्यार बाकीच्या समाजांक सुद्दां बरोबर घेवन
तांचोय स्टँडर्ड वाडोवपाचो, तांच्याय खातीर समाजांत तांचे मुखार स्थान दिवपाचें काम करपा खातीर थंय जरी सारस्वत समाजाची भुरगीं नासलीं, थंय एक जी कॉम्प्युटर लॅब चालू केली त्या वर्सा, ज्या दिसा वर्सा हांव मुख्यमंत्री आसतना म्हाका ताणें आपयल्लो उद्घाटन करपाक. म्हाका लक्षांत आयलें म्हणून हांव स्वामीक विचारलें की हांगा आमच्या समाजाची भुरगीं कितलीं. ताणें सांगलें की आमचें कर्तव्य, आमचो समाज हो सुशिक्षीत समाज, आमचो समाज इज नोन टू बी समाज ऑफ इंटेलिजंट पीपल. सो आमच्या समाजाचेर कर्तव्य जाता, आमच्या समाजाचेर मोठी जबाबदारी आसा की बाकीच्याय समाजाक आमी बरोबर घेवन वचपाक जाय. आनी ह्या धोरणांतल्यान ही कॉम्प्युटर लॅब आपणे ह्या भुरग्यां खातीर स्टार्ट केल्या ज्या भागांत चडशे आदिवासी लोक, ओबीसी लोक रावताले, तांची भुरग्यां, तांकां शिक्षणाच्या क्षेत्रांत खंयच कमी पडपाक जायना. आमी एक मॅसेज दिवपाचो प्रयत्न करता की ह्या भागांतले कोणीय भुरगे जर आसात तांकां शिक्षणा खातीर मठाचे पूर्णपणे तांकां सपोर्ट मेळटलो, अशी एक मॅसेज त्या कार्यक्रमांतल्यान स्वामीजीन सगळ्यांक दिली. थंय मंदीर आसा, थंय ओल्ड एज होमा खातीर रावपाची वेवस्था आसा. म्हणजे अशे तरेतरेचे उपक्रम शांतीनिकेतनांत चालू केले त्या काळांत. ताज्याचे की मुखार सगळे मठाचो जिर्णोद्धार, वेगवेगळ्या मठाचो जिर्णोद्धार तांच्या हातांतल्यान जालो. मठाक एक वेगळें स्थान ताणें निर्माण करून दिलें. एक मठाचो सगळे कडेन सगळ्या क्षेत्रांत मठाचें नांव वयर सरलें. मठाचो एक मोठ्या प्रमाणाचेर गौरव सगळे कडेन जावपाक लागलो. पूण तरी आसतना हांव सदांच म्हणटा की ही सगळीं कामां जरी केलीं तरी सगळ्यांत तांचें व्हडलें काम म्हणजे तांणी दिल्लें ते आमकां विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज, जे आमचे मठाधिपती जाले, जे हे तांचें सगळ्यांत हायेस्ट काम म्हटल्यार जाता. आज जर आमच्या मठाचो आनिकूय मुखार व्हरपाचें जें काम करतात, हे विद्याधीश तीर्थ स्वामीच्या हातांतल्यान जें काम जातात तें खरें म्हणजे तांकां त्या पिठाचेर सोदून काडून त्या पिठाचेर बसोवपाची संदी आमकां गुरुस्वामीक लागून मेळ्ळी. आनी गुरुस्वामीचें सारस्वत समाजा खातीर सगळ्यांत मोठें कॉन्ट्रिब्युशन तें म्हणजे विद्याधीश तीर्थ स्वामीजी अशें हांव मानतां. गेल्लीं 4 वर्सां तांच्या हातांतल्यान जें काम जालें, काम केलें तें आमी सगळ्यांनी पळयलें. विद्याधीश तीर्थ स्वामी म्हणजे नांव सामकें तांकां जाय तशेंच मेळ्ळां. आनी म्हाका खात्री आसा की विद्येच्या क्षेत्रांत हाजे मुखार ह्या मठाचें कॉन्ट्रिब्युशन मोठ्या प्रमाणाचेर जातलें हाची म्हाका खात्री आसा. तांणी ऑलरेडी आमी म्हणटा संस्कृत ही सगळ्या भाशांची आवय, सगळे भाशांचें ओरिजीन फ्रॉम संस्कृत. खंय जर भायर सुद्दां ज्या जाग्यार पयलीं हिंदू राज्य आशिल्लें थंय सुद्दां तुमकां संस्कृत अजुनूय मेळटा. संस्कृत थंय शिकयतात अजुनूय अशें आसा. ते मागीर इंडोनेशिया जायत, ते तुगेले मलेशिया जायत, ते तुजे थायलंड जायत, ह्या राष्ट्रांनी सुद्दां संस्कृताचें म्हत्व लोकांक खबर आसा. आनी म्हणून स्वामीजींनी निर्णय घेतला की ह्या गोंय राज्यांत पर्तगाळ मठांत संस्कृताचो मोठ्या प्रमाणाचेर प्रचार जावचो, संस्कृत विद्यापीठ सुरू करचें अशी तांची इच्छा आसा. म्हाका दिसता संस्कृत पाठशाले खातीर ऑलरेडी तांणी फॉर्मां बिर्मां सगळीं ऑनलायन इश्यू केल्लीं आसा. आनी म्हणूनच ह्या स्वामीजीचें शिक्षणा क्षेत्रांतलें हें अत्यंत म्हत्वाचें योगदान. कारण शिक्षण आनी आरोग्य ही 2 क्षेत्रां सामान्य मनशाच्या काळजाक टच करतात. सो आमच्या समाजा खातीर संस्कृताचें इम्पॉर्टन्स हें अत्यंत म्हत्वाचें, जें परत एकदां स्वामीजींनी सामकें फ्रंटार हाडलां, म्हणजे मुखार हाडलां फ्रंट पेजाचेर. दुसरी गजाल, गेल्लो जो कार्यक्रम स्वामीजींनी घडोवन हाडलो तो खरो म्हटल्यार चॅलेंज आशिल्लें. हांव म्हणलें स्वामीची इच्छा शक्ती, रामदेवाचो आशिल्लो सपोर्ट, तांणी त्या निमित्यान 2-3 गजाली केली. एक म्हणजे सगळे राममय करून सोडलें. सगळ्या गांवांनी वेगळ्या भागात रामाचो जप करपाक लागलो. हांव 2-3 कडेन पावलो जप करता. मडगांवाय 2 कडेन पावलो, भायरी गेल्ले कडेन पळयलो वचून, म्हाका आपोवन गेलो खंय कडेन. सगळे कडेन इतल्या मोठ्या प्रमाणाचेर रामाचें नांव फामाद जालें, राम जप लोक करपाक लागले की जेन्ना हो उत्सव जालो तेन्ना तांचे मुखार प्रश्न पडलो की आतां आमी मेळटले खंय आनी परत जप कसो जातलो. इतले लोकांक संवय जाल्ली, मागीर पीपल वेर एडिक्टेड टू राम नाम. अशा पद्दतीचें राम हो सेंट्रल स्टेजीचेर स्वामीजींनी पावयलो. आनी ताकाच लागून रामाचो स्टॅच्यू
ओपनिंग करपाक प्रायम मिनिस्टर हांगा आयले आनी प्रायम मिनिस्टरान म्हणलें की म्हाका एक 7 दिसांनी 4 दिसांनी प्रायम मिनिस्टराक मेळपाची संदी मेळ्ळी दिल्ली म्हज्या फॅमिलीचे बरोबर. तेन्ना पयलो म्हाका म्हटलें आपका समाज सच्चाई में एकदम अच्छा समाज है. आपके समाज को स्वामी जी जैसे स्वामी जी मिले हैं तो आपका समाज का भाग्य बहुत अच्छा है. म्हणजे ताजो सांगपाचो क्लियर उद्देश आशिल्लो की तुमकां इतले यंग एजाचेर हो स्वामीजी मेळ्ळा जो तुमच्या समाजाक खंय पावयतलो. स्काय इज द लिमीट म्हणटा तशें अशी प्रायम मिनिस्टराची इच्छा आशिल्ली. म्हणजे प्रायम मिनिस्टर सुद्दां स्वामीजीचे ह्या पळोवन सगळें वातावरण, रामाचो स्टॅच्यू, म्युझियम, ताजें थिंकींग, तांचें ज्या पद्दतीन ताणें सगळें तयार केलें आनी म्हाका दिसता तें चॅलेंज आशिल्लें कित्याक की हांव सामको लागींच्यान पळयतालो. आमकां सुद्दां एक वेळार म्हाका आनी बाबाक डावट पडटालो हें जातलें काय म्हणून काम. स्वामीजी वाराणसी आमी हांगा मिटिंगेक येताले आनी आमकां प्रश्न पडटालो. हांव बाबाक सुद्दां 2-3 खेप म्हटलें अरे कितें जातलें मरे हें कामार घेवन. पूण स्वामीजीची इच्छा शक्ती स्ट्रॉंग सामकी आनी रामदेवाचो टोटल तांकां आशिर्वाद, ताका लागून येदें व्हडलें काम हें जालें. म्हाका याद जाता अजुनूय की हॅलिपॅड करताले. हॅलिपॅड अर्दें भरिलें आनी 2 दीस कंटिन्युअस पावस पडलो. म्हाका रातचो इंजिनियराचो फोन आयलो, सगळें रेबे जालां म्हणून पावलो. सर कितें करपाचें. हांव दुसरे दिसा आयलो, पळयलें आनी खरेंच सगळें रेबे जाल्लें. जातलें काय ना असो प्रश्न. पूण म्हज्या इंजिनियरांनी दीस रात काम केलें. तांकां जालें तुमचे मुखार चॅलेंज, हें पयलें मेजर काम हांव करतां PWD मिनिस्टर म्हणून, तेंय बी स्वामीच्या पर्तगाळच्या आंगणात. तें काम तुमी दीस रात काम करा पूण हॅलिपॅड जावपाकच जाय. प्रायम मिनिस्टर ह्याच हॅलिपॅडाचेर लँड जावपाक जाय हें पळोवपाची जबाबदारी तुमची. आनी म्हाका आनंद जाता की आमच्या इंजिनियरांनी दीस रात काम करून तें हॅलिपॅड तयार केलें आनी प्रायम मिनिस्टर त्याच हॅलिपॅडाचेर देंवलो. नाजाल्यार ऑल्टरनेटीव चिंत्ताले खंय दाबोली देवपाचें, थंयच्यान हॅलिकॉप्टरान येवपाचें बी अशें वेगळें वेगळें चलतालें. म्हणजे हें सगळें ताका ठामपणे सामको पूर्णविराम मेळ्ळो आनी हॅलिपॅड थंय जावन थंयच प्रधानमंत्र्याचें आगमन जालें. आमी सगळ्यांनी पळयलें. अत्यंत उत्कृश्ट कार्यक्रम हो जालो. प्रायम मिनिस्टरान म्हाका सांगलें त्या दिसा की मेरे जीवन का सबसे संस्मरणीय दिन है. सुबह में उडुपी में कृष्ण के सान्निध्य में रहा और शाम को मैं गोवा में राम के सान्निध्य में रहा. ऐसा दिन मिलना मुश्किल है. म्हणजे सकाळचो तो उडपीक ताणें लॉन्च केल्लें. 1.5 लाख लोक गीतेचें पाठांतर करताले उडपीक स्वामीजीच्या बरोबर. आनी हांगा सांजचो हांगा रामाचो स्टॅच्यू इनॉग्रेट केलो. म्हणजे हें सुद्दां एक ताजें भाग्य आशिल्लें अशें शब्दांनी प्रायम मिनिस्टरांनी एक्सप्रेस केलें. आनी म्हणून तांचे जे प्लॅन आसा ते प्लॅन खरें म्हटल्यार खूब मोठे आसात. तांकां चॅलेंज मनीस तेन्नाच घेवपाक शकता जेन्ना ताजे फाटल्यान देवाची शक्ती आसता. हें आमी लक्षांत दवरपाक जाय. आनी म्हणून तो कितें स्वामीजी केन्नाय कितें चॅलेंज घेता तें चॅलेंज तें कांय न्ही करून स्विकार जाता. म्हाका एकच अनुभव आयलो, हांव स्वामीचो सांगता. हांव मंत्री नाशिल्लो. स्वामीजी रामनाथी वताले तेन्ना म्हज्या घरा कडेन आयले. म्हज्या घराक स्वामीजीची पयली भेट. आनी त्या वेळाचेर उलयता आसतना स्वामीजीने इच्छा प्रदर्शीत केली. स्वामी म्हणपाले आमची इच्छा आसा की दिगंबर कामत हो कार्यक्रम जावचे पयलीं मंत्री जावचो अशें ताणें इच्छा प्रदर्शीत केली. आनी हांव रोखडोच मंत्री जालो. म्हाका स्वेरींग इन परां अशें म्हणून फोन आयलो. सगळ्यांत पयलीं फोन हांवें स्वामीजीक केलो आनी स्वामीजीक सांगलें की तुमच्या तोंडांतल्यान म्हटलें देव उलयलो त्या दिसा म्हणून हें आज शक्य जालें अशें हांवें ताका सांगलें. हांव मंत्री स्वेरींग इन जातकीर हांव दुसरे दिसा वाराणसी गेलो. स्वामीजीचें दर्शन घेतलें आनी मागीर येवन हांवें चार्ज घेतलो. कारण म्हाका दिसलें की हें लिंक्ड टू स्वामीजीज वर्ड. स्वामीजीन जें कितें म्हटलें की तुजी निश्ठा आसपा जाय देवाचेर आनी तुजी निश्ठा आसपा जाय गुरूचेर जाल्यार कितेंय शक्य आसा. हाजे अनुभव म्हाका पयलीं आयिल्ले आसा. आनी म्हणून आयच्या ह्या सोहळ्याक स्वामीजीनी आज हांगा एवॉर्ड सोहळे जाता. विद्याधिराज आमचो श्रीनिवास देंपो मठाचो अध्यक्ष ताका एवॉर्ड विद्याधिराज पुरस्कार एक नामनेचो प्रिस्टिजियस विद्याधिराज पुरस्कार ताका दिलो वता. जाणें निश्ठेन मठाचें काम केल्लें आसा. इतल्यो जबाबदारी खूब आसा पूण त्यो सगळ्यो जबाबदारी आसून सुद्दां खंयच ताणें मठाची सेवा करता आसतना स्वामीजी सेवा करता तो खंयच कमी पडलो ना. हांवें फाटले 50 वर्सांचो कार्यक्रम करता आसतना सुद्दां हांवें पळयला कित्याक आमी सदांच इन टच आसताले.
तेन्नाय हांवें ताजें पळयलां की खंयच्याय पळय उलो मारले जाल्यार तो रोखडो येतालो सगळें काम सोडून मठाक प्रायोरिटी दिल्ली त्या वेळाचेर ताजें अभिनंदन करता. आमचे दुसरे जिवोत्तम पुरस्कार अमरनाथ कामत, श्रीनिवास सावला भट, अनिल पै हेय सगळे मठाचे अनुयायी. मठा खातीर वेगळे वेगळे तरेन तांणी कॉन्ट्रिब्युशन दिलां. कोणें वडाळाक मठाक कॉन्ट्रिब्युशन दिलां, थंय कोणें बेंगलोराच्या मठाक कॉन्ट्रिब्युशन दिलां. अनिल तर ऑल इन वन, तो कितें तो खंय धाडटा थंय मॅसेज पावय कितें कर सगळें अनिलाची जबाबदारी सगळे कडेन तो खंय सांगता थंय वता. तेजें म्हणटा पयलीं एक पुत्तूपै माम म्हणून आशिल्लो, म्हाका याद जाता. पुत्तूपै माम म्हणटा तो आमचो विद्याधिराज तीर्थ स्वामीचे वेळार खंय धाडलो अयोध्याक वच, अयोध्याक चातुर्मास करपाक जाय म्हळ्यार तो अयोध्याक वतालो. कांय कोणा वळखना, कांय खबर ना, पूण थंय वचून ताणें चातुर्मासाचें सगळें ठिकाण पळयलें. त्या भशेन आमचो अनिल पै खंय धाडलो कितें धाडलो जाल्यार निश्ठेन सामकें कितें आसा तें काम करता. पुरुषोत्तम पुरस्कार वेदमुर्ती श्रीधर गोविंद भट हांकां मेळटा, तांचेंय अभिनंदन करता. सगळे एवॉर्डिसांचें अभिनंदन करता. आमकां सगळ्यांक अभिमान आसा की तुमकां सगळ्यांक परमपूज्य स्वामीजीच्या हातांतल्यान आज एवॉर्ड मेळटा. आनी परत एकदां म्हाका खात्री आसा की हांगा काम खूब चालू आहा, काम कंप्लीट जावपाचें आसा. कितें ल्हान काम न्ही तें सगळें काम कंप्लीट जातकीर जे लोक कोण अमेरिकेच्यान बी येता पळय खूब वर्सांनी ते खरेंच हें हो पर्तगाळ मठ काय आनी कितें तयार केल्लो मठ काय अशें असो प्रश्न चिन्ह तांकां पडपाचो आसा. इतलें तें ट्रान्सफॉर्म जाल्लें आमकां पळोवपाक मेळटा. सगळो मठ ट्रान्सफॉर्म जाल्लो पळोवपाक मेळटा. आनी ताजें सगळें श्रेय हें एक मतान आमचे परमपूज्य विद्याधीश तीर्थ स्वामीजीक हांकां मेळटा. तांचें जें थिंकींग, तांचें जें काम करपाची पद्दत आनी सामकें ठामपणे फाटल्यान उबें रावपाची जी पद्दत आसा त्या पद्दतीक लागून हें सगळें शक्य आहा. म्हाका खात्री आसा की विद्याधीश तीर्थ स्वामीजीच्या कारकिर्दीन आमचो मठ जशें प्रायम मिनिस्टर म्हटलां स्काय इज द लिमीट, तो खंय पावयतलो तुमच्या समाजाक कांय सांगपाचें ना. आमचो समाज उच्च स्तराचेर पावतलो ह्या बद्दल इतलोय दुबाव ना. तो पावचो आनी स्वामीजीक आरोग्य आनी आयुश्य बरें मेळचें आनी तांच्या हातांतल्यान आनीकय वयर आमचो मठ सरचो, आमची समाज सरचो अशें मागता. देवा कडेन प्रार्थना करता आनी देव बरें करूं. दिगंबरबाबान ह्या मठा संबंदान कशी निश्ठ आसची, कशी शिस्त आसची आनी काम कशे तरेन करचें प्रामाणीकपणान तर ताका कशें यश मेळटा हाच्या संबंदान सांगलां. आतां सांगा ताणें म्हळां की त्या जुना साकून हांगा संस्कृत विद्यापीठ हांगा सुरू जाता. स्वामी महाराजांची एक कल्पना आसा, जें विद्यापीठ भारतांतलें पयलें विद्यापीठ जावचें. ज्या नालंदा तक्षशिला जी विद्यापीठ आशिल्ली ताजे परसय वेगळे तरेचें विद्यापीठ आसचें. हातूंत 2 तरेचे कोर्स आसतले. 5 वर्सांचो कोर्स म्हणजे पुजारी बिराजे सगळे आसतले आनी ताजे नंतर जे ग्रॅज्युएशन आफ्टर ग्रॅज्युएशन तांणी रिसर्च सेंटर्स म्हणजे ज्याने त्या एका भगवत रिसर्च करचे, वेदांचे रिसर्च करचो आनी तो रिसर्च करून ताका जगाक वेगळे वेगळे विद्यापिठांत ताका मान आसा. आनी ह्या विद्यापिठांक तेणें करतले तेन्ना फकत गोंय भारता पुरतेंच न्हय तर भारता भायले जर्मनी, जपान ह्या हातूंतले भुरगे हांगा रिसर्च करपाक हांगा पावतले. म्हण हें जर रिसर्च करपाक जर हांगा पावले तर हें भारतांतलें पयलें विद्यापीठ ह्या कुशावतीच्या न्हंयचेर आशिल्ल्या पर्तगाळी मठांत जातलें आनी ताजें श्रेय विद्यमान विद्याधीश स्वाम्याकच वतलें. आनी म्हणून आमचे गोवा सरकाराचे मंत्री हांगा आसात, आमचे भक्तय आसात. ह्या विद्यापिठा खातीर सरकारा कडच्यान जें कितें सवलत जाय ती दिगंबर बाबा कामतीन ह्या विद्यापिठाक मेळून दिवची अशें मागता. आतां हांगा आमी सत्कार करतात आनी पयलो जो सत्कार आसा तो विद्याधीश पुरस्कार. आमचो पुरस्कार मठ कमिटीचे अध्यक्ष आनी सगळे जाका बाबा म्हणून वळखतात आनी हे आमचे बाबा देपोक हांगा मेळटा. आतां देपो घराणें आनी पर्तगाळी मठ हो वेगळो करपाक जायना. म्हणजे ती एक विभिन्न अंग. ज्या मठाच्या आमच्या परंपरेक जितलीं वर्सां जाल्यात तितलीं वर्सां ह्या मठाचे देपो कडेन तांचे संबंद आसात. प्रत्येक वेळाचेर स्वाम्याचेर कथें हें आयलें, प्रसंग आयले आनी कितें मठाचे प्रसंग आयले तर थंय वताले. आनी त्याच परंपरेंतले तांच्या तातूंतले बाबा देपो हे तितल्या निगर्वीपणान काम करतात. तशें जर पळोवपाक वचत अन्नदान, शिक्षणदान, उदकाचें दान, हजारांनी लोकांच्या घरां भितर रोजगाराचे दिवे पेटयले अशें घराणे सगळे क्षेत्रांक गोंयचेच न्ही भारताच्या सगळे क्षेत्रांत काम केल्ले अशें आमच्या समाजाचे मुकुट म्हणून जर कोण आसत तर बाबा देपो. हें तुमकां एक अतिशयोक्ती दिसतलें म्हणजे. पूण तांचे घराणें एक म्हणजे एक वडाचें झाड, वटवृक्ष तो.
एका वडाच्या झाडाचेर कितल्योश्योच खांदी उरतात आनी ताजी एक एक मुळां दुसरे कडेन येवन जातात, कितलेशे वड जातात. पूण त्या वडाच्या झाडाच्या पोंदाक आनी वयर कितलीशीं सवणीं, सुकणीं, माकड, पोंदाक जनावरां, गायो, म्हशी, मनीस येवन बसतात आनी सगळे तरेचो आश्रय ह्या वडाचें झाड दिता. तशे तरेचे देपोचें कुटुंब हे समाजाचें एक वटवृक्ष जावन आसा. आनी ह्या वटवृक्षाचो आज हांगा विद्याधीश पुरस्कार दिवन करतात. बाबा हे सगळे क्षेत्रांक आसा, उद्योग क्षेत्रांत, क्रिडा क्षेत्रांत आसात. गोंयचें जेन्ना स्वातंत्र्याच्या पयलीं आनी स्वातंत्र्याच्या उपरांत जे पयलीं खंयचे तरी उद्योग किंवा वेवसाय करपाक जाय आशिल्ले, शिक्षण आसूं क्षेत्रां आसत, क्रिडा क्षेत्रां आसूं आसत, संस्कृताचीं क्षेत्रां आसत, तांचें पयलीं काम तांणी सुरू केलां. गोंया पायाभरणी तांणी केल्या, तांणी सुरवात करून दाखयल्या आनी आजूय आसात. आनी आजूय बी बाबाची एक काम कोणाक खबर ना की सरकारा कडच्यान ज्यो सरकारी प्राथमीक शाळा ज्यो बंद पडल्यात, दर वर्साक देबोकरांनी आमच्या 4 बंद पडिल्ल्यो शाळो घेता प्रायमरी गव्हर्मेंटाच्यो आनी तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवन, पायाभूत सुविधा दिवन त्यो स्कूल बरे तरेन चलयता. आनी आज 10-15 तरी स्कुलां आज गोंया भितर नामनेची स्कुलां बंद पडिल्लीं करूंक पावल्यात. हाजी श्रेय सगळें बाबा देंपाक वता. आनी इतलेंच न्हय, ते इटाली आनी आमचे भारत हांचे भितरले ते एक सेतू, ते पूल, ते इटालियाचे राजदूत वांडीज आनी कल्चरल, आनी तांणी ह्या 13 वर्सांक जें काम केलां तें इतलें काम केलां की भारताक आनी इटालीक ताणें व्हरून जोडून दिलें. 2 देशां भितर समन्वय साधला. आनी म्हणूनच इटालियन गव्हर्मेंटाचो ताका प्रतिश्ठेचो पुरस्कार पळय जानेवारीक तांकां मेळिल्लो आसा. हें आमकां भाग्य म्हणपा सारकें आमचें. आनी इतलेंच न्हय तर ह्या अमेरिकेच्या ज्या युनिवर्सिटींत ते शिकताले त्या युनिवर्सिटीन तांकां मॅनेजींग ट्रस्टी करून तांकां व्हडलो मान दिल्लो आसा. अशें सगळे क्षेत्रांत जो मान आसा. आनी मठाचें काम ते सामकें तन्मयतेन करतात. आतांच आमचे दिगंबर बाबान सांगलें 550 वर्सांच्या उत्सवाचो सेलिब्रेशना खातीर 3 म्हयने बाबा म्हाका दिसून न्हिदलो ना. दीस रात ताणें काम केलां. इतलेंच न्हय, पंतप्रधान मोदी सुद्दां हांगा हाडपा खातीर दीस रात ते वावुरल्यात. हो उत्सव कसो जावचो आनी कितें जावचें. आनी म्हणून निश्ट जी आसा आनी काम करपाची जी तयारी जी आसा ती थोड्याच मनशां आसा आनी ती एक म्हणजे तांचे कडेन आसा. आनी आज हो तांकां मानाचो पुरस्कार भेटयतात. आनी हो मानाचो पुरस्कार खुद्द आमचे श्री स्वामी महाराजच दितात. श्री श्रीनिवास वासुदेव शेणवी देपो, दाक्षिणानाथ सारस्वतांची आद्य भूमी आनी तांच्या कुलदैवाची पुण्यभूमी आशिल्ले गोमंत भूमीत सारस्वत समाजा मदीं कितलेय पोटभेद आनी संप्रदाय आसले तरी ही परशुराम गोंय तांकां एकठांय दवरता. शेंकड्यांनी शेंकडे एकचारान भावपणान रावन सारस्वत जमातीन गोमंत भूमीत नंदनवन केळयलें, फुलयलें आनी फुलयलें. जन्मभुंयेचे तेच भाशेन कुळ संप्रदायाच्या संस्काराचे देवभक्ती आनी गुरुपिठावयली निश्ठा घट्ट धरून एक संतुश्ट जीवन जगपी ह्या जमातीन आज संवसार काबीज केला. देंपो ह्या गोंयच्या आद्य खानदानी कुटुंबात शिक्षण, वेपार, उद्योग, समाज सेवा, धर्म आनी संस्कृती, देव मंदिरां आनी गुरुपिठांची अखंडीतपणान आनी निस्वार्थ भावनेन सेवा केल्या. दातृत्वाचें दायज समृद्ध तितलें अष्टतासी. 5 शतमानां परस चड धर्म, संस्कृती आनी गुरुसेवेचें भान दवरून तुमी ही विधायक प्रवृत्ती चालूच दवरली. ह्या घराण्याचे वारसदार म्हणून ती परंपरा अभिमानान चलयतात. ज्ञान विज्ञानाच्या बदलत्या काळा प्रमाण बदल घडयतना मूळ तत्वांक आनी सिद्धांताक वादिकार येवंक दिवंक ना. हो वावर समाज तितल्याच आपलेपणान आनी अभिमानान पळयत आयल्यात. ह्या कार्याची नोंद घेवन श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठाच्या 551व्या संस्थापनेच्या वर्धंतीच्या पवित्र दिसा ईशान्य प्रभा कुशावती न्हंयचे देगेर आशिल्ल्या आनी दक्षिण अयोध्या म्हणून नामने पाविल्ल्या पुरातन मठाच्या श्री रामदेव वीर विठ्ठलाच्या सान्निध्यान तुमचें जिवीत आनी कार्याचो भोवमान करतना आमकां अत्यानंद जाता. अशा सुसंस्कारी, शीलवंत आनी कुलवंत देंपो घरांत तुमचो जल्म जालो. भुरगेपणा सावन तुमी हुशार आनी तल्ल बुद्धीचे. 1990 वर्सा मुंबय विद्यापिठाची बॅचलर आनी मास्टर पदवी मेळ्ळी. 1950 वर्साक कार्नेजी मेलन युनिवर्सिटी पिटर्सबर्ग US ह्या औद्योगिक प्रशासन अर्थकारण हातूंत मास्टर ऑफ सायन्स ही पदवी मेळयली. उपरांत
मायभुंयेच्या प्रेमान गोंयांत येवन आपल्या शिक्षणाचो फायदो घराण्याच्या उद्योगधंद्याक दिवंक रुजू जाले. अचकीत दुर्दैवान पितृछत कोसळिल्ल्यान तुमच्या घराण्यांतल्या समृद्ध औद्योगिक साम्राज्याची जबाबदारी तुमचेर येवन पडली. देव गुरूचेर भक्ती आनी निश्ठा धरून कुलदैवताच्या कृपा आशिर्वाद दिटायेन देपो उद्योग समूहाचे अध्यक्षपद स्वीकारले आनी अल्प काळात देपो उद्योग समूहाचो वेव्हार शिस्त, चिकाटी, बुद्ध आनी कुशलतायेन चलोवन कंपनीची उजरगत करतना समाज सेवेकय योगदान दिलें हें आमी पळोवन संतुश्ट जाल्यात. तुमच्या घराण्याचो आनी संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठाचो शेंकड्यांनी वर्सांचो लागींचो संबंद आसा. ह्या परंपरेची जाणीव तुमी मनांत घट्ट दवरली. इतिहासाच्या काळात धर्म संस्कृती चक्र आयलें तेन्ना देपो घराण्याच्या कर्तृत्वी पुरुशांनी देव आनी गुरूची श्रद्धा धरून आपली बुद्ध आनी धन सारस्वत समाजाखातीर ओंपलें. तुमच्या घराण्याची समाज सेवेची व्हड परंपरा देखून गोंय मुक्ती उपरांत शिक्षण संस्था स्थापन करून ज्ञानदानाचो यत्न चलयलो. समाज प्रबोधना खातीर नवहिंद टायम्स आनी नवप्रभा ही वर्तमानपत्रां चलयलीं. जाल्यार खेळाक चड प्राधान्य दिलें. फुटबॉल, क्रिकेट, टेबल टेनीस सारक्या उजेंत्या खेळगड्यांक प्रशिक्षण दिवन देपो संघा मार्फत राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय मळार पुरस्कार मेळोवन गोंयाक कीर्त मेळोवन दिवपाक तुमचो मोलाचो वांटो आसा. तुमच्या उदात्त कार्य विज्ञान तंत्रज्ञान मळावेली विद्वत्ता पळोवन समाज समन्वयाचे गुण पळोवन इटली देशाच्या सरकारान 2013 वर्सा वाणिज्य आनी सांस्कृतीक मानद उपराजदूत पदाचेर मानाची नेमणूक केली. आज मेरेन ह्या पदाचेर रावन इटली आनी भारताच्या 2 देशां मदले सेतू जावन अर्थीक आनी सांस्कृतीक मळाचेर मोलाचो वावर करता. निकतेंच 2026 वर्सा ऑर्डर ऑफ स्टार ऑफ इटली व इटालियन रिपब्लिकाचो प्रतिश्ठीत सन्मान दिवन तुमच्या कार्याची तोखणाय केल्या. जाल्यार विद्यासंपन्न केल्ल्या US पीटर्सबर्ग ऑर्डिनरी मेलन युनिव्हर्सिटीच्या गव्हर्निंग बोर्डाचेर विश्वस्त म्हणून नेमणूक केल्या हाचो आमकां अभिमान दिसता. तुमचें व्यक्तिवत अष्टतासी राज्य आनी राष्ट्रीय स्तरावयले विविध क्रीडा, व्राणी, सांस्कृतीक, शैक्षणीक, सामाजीक आनी औद्योगिक कंपनीच्या विविध पदांचेर काम करपाची तुमकां संद मेळ्ळ्या. तुमच्या ज्ञानाचो आनी अनुभवाचो सल्लो ते घेतात. येद्या व्हडल्या साम्राज्याचे तुमी धनी आसूनय निस्वार्थी आनी नम्र स्वभाव, असामान्यांतले सामान्य मनीस देखून सामान्य मनीसय तुमकां आपलो मानता. समाजाचें आपल्या माथ्यार आशिल्लें रीण पावपाची जाणविकाय धरून शिक्षण संस्था, देव मंदिरां, वृद्धाश्रम, अनाथालयां हांकां आर्थीक पावलो दिवन आयल्यात. तुमचो भाव हो इतिहास घडोवपी आनी समाजाक नवी दिशा दिवपी आसा. तुमी आज वेर आदारा खातीर आयिल्ल्या संस्था प्रतिनिधीक रित्या हातांनी परते धाडले ना, पूण तें दितना उजव्या हातांनी दिल्ली सुलूस दावे हातूंक लागून दिली ना. झाड वाडून मळबाक तेंकलें तरी तांच्या मुळाचो भुंयेकडचो संबंद तुटलो जाल्यार झाडाक भविश्यकाळ नासता. हें वळखून म्हालगड्यांनी अस्मितायेची उपासना केल्यार ताचें स्मरण करून देव गुरूची आनी समाजाची सेवा करतात. तशेंच तुमचो कुळदेव श्री लक्ष्मीनारायण महामाय आनी पणजेच्या श्री महालक्ष्मी देवस्थानाचे अध्यक्षपदार रावन देवाची सेवा करतात. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठाचो देपो घराण्याचो संबंध तितल्या प्रेमान आनी श्रद्धा भक्ती सांबाळून मठाच्या प्रत्येक कार्यांत तन मनान वावुरतात. ही गुरूची आज्ञा व देवाचो आदेश मानून नम्रपणान आज्ञा पालन करतात. घरंदाज घराण्याची पुण्याय, सुसंस्कारी समाजाची सेवा, तुमची अढळ धर्मनिष्ठा, देव गुरूची निश्चिम भक्ती, मनीस जाती विशीं कृत्रीम कळवळो आनी समर्पित जिवनाचेर संतुश्ट जावन आमचे गुरू विद्याधीराज स्वामी आनी 25 शताब्दी वर्सा सुरू केल्ल्या त्यांच्याच नांवाचो विद्याधीराज पुरस्कार आनी मानपत्र संतुश्ट मनान भेटून आशिर्वाद दितात. तुमकां आनी घरच्यांक निरामय दीर्घायुष, सतत कल्याण, क्षेमाभिवृद्धी जावची अशी श्री रामदेव वीर विठ्ठला कडेन प्रार्थना करतात. इति श्री नारायण स्मरणम. श्री क्षेत्र पर्तगाळ चैत्र शुक्ल द्वितीया शक 1948 शुक्रार तारीख 20 मार्च 2026. तर स्वामी महाराजच्या मंगळ असते हे आता पुरस्कारांना भेट येतात. तुष्टरागी बंद
आता बाबाच्या कामात ताका सदांच आदार दिताल्या पल्लवी बाय आणि सदांच आशिर्वाद तो मातोश्रीचे गेले शिवाय निलावयनीचे गेले शिवाय तो केन्ना बाबा भायर सरना. आतां आमी हांगा ज्या दाम्पत्यान ज्या मठा खातीर काम केलां बाबाची घरकान्न पल्लवी बाय हांची आमी खणा नारलांनी हांगा उटी भरतात. हांव आतां सौभागवती अंसा राजन कुंकळेकरांतले मागता की तांची उटी भरची. आतां एक 10 वर्सां पयलीं मठाचेर निश्ट दवरून आपले समाजा खातीर काम करतात आणि जे त्या कसोटीक उतरल्यात अशा दीर्घ सेवेन स्वाम्याक जे संतुश्ट जाले स्वाम्याच्या कृपेक त्या तांकां जिवोत्तम पुरस्कार दिवन तांचो सन्मान करतात. आज पयलो पुरस्कार आसा बेंगळूरचे अमरनाथ अनंत कामत. अशें कामत घराणे तशें मूळ गोंयकार ते हांवें आयकलें त्या प्रमाणे तांचें घर मूळ रायबंद्रा आनी रायबंद्रा साकून 1600 शेंकड्याक जेन्ना पोर्तुगीजाचें परचक्र आयलें बाटाबाटी सुरू जाली तेन्ना हें घराणें पयलीं मंगळूराक गेलें मागीर उडपी गेलें आनी उडपी साकून बेंगळूराक गेलें आनी बेंगळूराक ते वचून जेन्ना द्वारकानाथ तिर्थांनी मठ बांदलो आमचो द्वारकानाथ वन ताजे उपरांत त्या मठाची अध्यक्षपदाची जबाबदारी अमरनाथ अनंत कामतांक सोंपयली आनी फाटीं 40 वर्सां ह्या बेंगळूर मठाचे अध्यक्ष म्हणून ते काम करीत आसात. 2 वर्सां फाटीं तुमी पळयला चातुर्मास कसो मोठो जालो तो जे तांचो जल्म उडपी जालो मुखाल्लें CA मेरेनचें शिक्षण तांचें मुंबय जालें आनी मुंबय जावन बेंगळुरा तांणी चार्टर्ड अकावंट म्हणून तांणी प्रॅक्टीस सुरू केली आनी हे तातूंतल्यान तांणी हें खूब मोठें काम हांगा थंय केलें आनी आज ते एक नामनेचे चार्टर्ड अकावंटंट आसतात. जे कोणाचें इनकम चड आसा ते इनकम कशी कमी दाखोवची काय कशें करचें तांकां कायद्यान बसोवपाचें काम ते करतात आनी लोकांचे संस्थ कशें करून बरें चलतात पळय पूण ते मेळट तसलें काम करनात कित्याक ताका स्वाम्याचे संस्कार आसात आनी संस्कार जेन्ना आसतात तेन्ना ते शिस्तीन आनी प्रामाणीकपणानच करतात तांकां सत्यान हाडटात आनी म्हणूनच बेंगळूरूच न्ही तर बेंगळुरा भायर तांकां मंगळूर आनी सगळे क्षेत्रांत बऱ्यांतले बरे चार्टर्ड अकावंट म्हणून काम आसा आनी म्हणून तांचे आतां जिवोत्तम पुरस्कार दिवन तांचो सत्कार जातलोच पूण ताजे पयलीं आमी आतां तांची होटी भरल्या पल्लवीबाईची. आतां हांव विद्याधिराज पुरस्कार जांकां फावो जाला ते आमचे बाबा तांचे लागीं मागता की ताणें आपले ह्या स्विकाराचे हांगा 2 उतरां मनोगत व्यक्त करता. परतून एकदा आमचे घराण्याचे कुलदैवत श्री लक्ष्मीनारायण महामाया ह्या देवाक नमस्कार करता. तशेंच स्वाम्याचे आनी मठाचे आराध्य दैवत श्री रामदेव वीर विठ्ठल ह्या देवाक नमन करून आनी स्वामी महाराज हांग चरण स्पर्श करून हांव ओदो स्वागत भाशण केल्लें आसा. हांव जास्त उलयना कित्याक खूब जाणांचो सत्कार आसा आनीक स्वामी महाराजांचे मेन म्हणजे आशिर्वाचन आसा ताका तुमी सगळे उत्सुकता आसतले. फक्त म्हाका याद जाता की 1900 म्हणजे म्हजी जेन्ना मूज जाली हांव म्हाका दिसता 10 वर्सांचो आशिल्लो आनी म्हजी मूज जाली 28 फेब्रुवारी काय 1 मार्च आनी 2 काय 3 मार्च स्वामी महाराज म्हणजे म्हालगडे स्वामी विद्याधिराज स्वामी कुमठाच्यान आमच्या देवळान अंकोला येताले तेन्ना आज्यान म्हाका वतलो काय ना विचारनासतना म्हाका म्हणलेलो तूं आपल्या गाडयेन वच स्वाम्याक घेवन यो आनी हांव 9 काय 10 वर्साचो स्वाम्याक कुमठेच्यान म्हणलेलो अंकोला घेवन यो. त्या पासून जी गोड आनी जे इमोशनल एटॅचमेंट तयार जालो स्वाम्या विशयी आनी मोठें भाग्य म्हणजे म्हाका 2 स्वाम्याचे कडेन एकदम जवळ कडेन पळोवन काम करपाची संदी मेळ्ळी.
म्हाका दिसता हें सगळ्यान मोठें भाग्य समजता हांव. आनी हाका कारण एकूच आसा, तो सगळ्यांनी सांगिल्ल्या प्रमाणे आमच्या घराण्याचो आनी स्वामी महाराजांचो ह्या मठाचो हे सगळे पयलींचे स्वामी धरीत जाल्यार म्हाका स्वामी महाराज सांगी जवळ जवळ 250-250 वर्सां असो संबंद आसा. आनी हो कागदपत्र आसा, फक्त स्वामी म्हणटा म्हणून न्हय, पूण स्वाम्यान म्हाका विद्याधिराज स्वाम्यांनी दाखयला आनी ह्याय स्वाम्यान दाखयला. आनी जेन्ना जेन्ना पत्रवेव्हार जातालो म्हाका एक याद जाता, तेन्ना वॉट्सॅप नाशिल्लें, मोबायल नाशिल्लो, SMS नाशिल्ली, फॅक्सूय नाशिल्लो. म्हणजे जेन्ना खंय स्वाम्याचें जेन्ना पत्र हें नाशिल्लें, आमचे जाणटेले खंय शिंकताले आनी परते पत्र बरयताले आनी सांगताले स्वाम्यांक आमची याद जायना काय म्हणून. म्हणजे इतलो जवळचो संबंद. म्हणजे हांव वो सांगिल्ल्या प्रमाणे हांवें एक अत्यंत ल्हान मनीस येदो व्हडलो पुरस्कार घेता, पूण ते एकूच भावनेन की आमी स्वामी महाराज जेन्ना म्हणटा आमी ती आज्ञा म्हणटा. वदो स्वामी महाराजांक हांवें सांगलें, आज्यान, बापायन, आवयन जे म्हणजे तांच्या संस्कारान, तांच्या सावळेन म्हजे 20 वर्सां पर्यंत हांव उरलो. आनी मागीर हांव म्हणटा स्वता गेलो शिकपाक, आनी जास्त करून आवयचे संस्कारान, कित्याक भुरगो चडसो आवय म्हऱ्यानूच आसता, बापूय काम व्यापाच्या हातून. आनी हांवें वदो स्वामी महाराजांक सांगलें, स्वामी तर म्हणीत पर्तगाळ मठाचे की ना, देप्याक सांगलें की आज तो सूर्य पश्चिमेंतल्यान उगवतलो जाल्यार आमी मानतात. म्हणजे आमी थंय सायन्स पळयना, आमी थंय लॉजीक पळयना. आनी ताका लागून हें भाग्य म्हाका मेळ्ळें की, आनी हांवें तीन अशे व्हडले उत्सव पळयले, म्हणजे 4. एक म्हणजे 500 वर्सां, जेन्ना हांव ल्हान आशिल्लो तेन्ना म्हाका याद जाता, पुरुशोबाब केणी, पांडुरंग तिमलो आनी म्हजो आजो आशिल्ले. आनी तेन्ना हाज्या बरोबर आजो तेन्ना पासून म्हाका पर्तगाळी मठान व्हरतालो. मागीर जाले सपात पंचशताब्दी, 525 वर्सां, जेन्ना म्हालगडे स्वामी आशिल्ले आनी म्हाका योग आयलो अध्यक्षपद घेवपाचो आनी तो कार्यक्रम जालो. मागीर प्रथम पुण्यतिथी जी आमच्या स्वामी महाराजान मोठ्या दबाज्यान केली, आनी आतां जो सार्ध पंचशतमानोत्सव करप, म्हाका दिसता हें आमचें खंय तरी घराण्याचें भाग्य म्हणून आमकां हें पळोवंक मेळटा. आनी हो पुरस्कार जो आसा तो हांव स्वाम्याचे आभार मानूंक शकना. म्हणजे हो एक आमच्या घराण्याच्या कुलदेवीचो कौल प्रसाद किंवा रामदेव वीर विठ्ठलाचा कौल प्रसाद म्हणून हांव स्विकार करता आनी स्वामी महाराजांचो आशिर्वाद म्हणून स्विकार करता. आनी परतून एकदा एक धेप्या घराण्याचो प्रतिनिधित्व म्हणून हांव हो स्विकार करता आनी स्वामी महाराजांचो कोटी कोटी प्रणाम करता. सोंपोवच्या पयलीं जेन्ना आपूण अशा काम व्यापान आसता आनी बाकीची समाज सेवा करता तेन्ना संवसार कोणें तरी चलोवचो पडटा. म्हणून हांव म्हज्या घरकान्नीकूय तितलोच श्रेय दिता की म्हज्या दोनूय चलयांक वयर काडपाक तिजो शिवाचो हाटवातो आसा. नमस्कार. देव बरें करूं. तांणी कृतज्ञतेन, नम्रपणान आनी खालतीकायेन हें आपले सगळे स्विकार करून हांगा स्वामी महाराजाचे आशिर्वाद अशें मानिल्ले आसा. आतां हांगा जिवोत्तम पुरस्कार आतां हांवें सांगलें एका चार्टर्ड अकावंटंट आनी बेंगलुरूचे आमच्या मठाचे अध्यक्ष जे प्रामाणीकपणान, जे प्रसिद्धी पासून पयस आसतात, केन्नाच नात, म्हणजे जनरल आसून रावतात, अशें आपले पद्दतीन काम आनी आपूण मठाचें आनी स्वाम्याची भक्ती इतली तांचे मुखार आसा. पूण मोठ्या कामान गाजा न करनासतना आपले पेशांक ताणें येद व्हडलें नांव मेळयलां. ती बेंगळूर शारांतले आज बऱ्यांतले बरे व्हड अशे ते चार्टर्ड अकावंटंट जावंक पावल्यात. आनी म्हणून आज तांकां आमी पुरुषोत्तम पुरस्कार भेटयतात. श्री अमरनाथ अनंत कामत. परशुराम भुंयेंतल्या सप्त कोंकणांतल्या महासप्तमांत राबितो करून आशिल्ल्या सारस्वत समाजान अदृश्टांनी भरिल्ल्या दीर्घ इतिहासांत अन्याय, आघात सोंसूनय आपलें स्वत्व आनी स्वाभिमान अभंग दवरलो आनी मनीसकुळयेच्या वैभवांत भर घाली. परकी राजवटीन केल्ल्या आक्रमणान जेन्ना सारस्वत समाजाच्या अस्तित्वाक आव्हान मेळ्ळें तेन्ना गुरुपिठाच्या आनी कुलदैवतांच्या पाठबळाचेर आपलो जळामळा शुंपयलेलो समाज अभंग उरूंक पावलो. तुमी जंय गेले थंय विधायक कार्याची प्रवृत्ती चालूच दवरली. हो वावर समाज तितल्याच आपलेपणान आनी अभिमानान पळयत आसा. आपल्या बुदवंतकांनी ज्ञानाचो उपयोग दुसऱ्या खातीर केलो. अशे तरेन सारस्वत आदर्शाचें नित्य पालन करून समाजाच्या तेजांत भर घालपी कार्य खातीर तुमचो संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठांत कुशावती न्हंयचे देगेवरील दक्षिण अयोध्येच्या पवित्र भुमींतल्या ह्या केंद्रीय मठांत मठाच्या 551 संस्थापनेच्या वर्धंतीच्या पवित्र दिसा
बहुमान करतात. कर्नाटकातल्या उडपी शाळांत काम त्या एका कुळवंत शीलवंत आणि सुसंस्कारी कुटुंबात तुम्ही जन्म घेतलो. भुरगेपणासावन हुशार विद्यार्थी अशी तुमची नामना असली. मुंबई विद्यापीठातली B.Com ही पदवी घेऊन फोर्ड रोडस पार्क अँड कंपनी या संस्थेंतल्यान चार्टर्ड अकावंटंट या व्यावसायिक परीक्षेत अखिल भारतीय पातळीचेर पयल्या श्रेणीन पास जावन आपल्या बुद्धिमत्तेचें कौशल्य दाखयलें. उपरांत मुंबईच्या जमनालाल बजाज इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट या संस्थेंतल्यान टॅक्स मॅनेजमेंटाचो डिप्लोमा मेळयलो. शिक्षण संपादन केल्या उपरांत स्वताचो उद्योग सुरू करपाचें तुमी थारायलें आनी कर्नाटकातल्या सांस्कृतीक शिक्षण आनी औद्योगिक अशा बेंगळूर शारांत स्थायीक जावन 1972 वर्सा अमरनाथ कामतन असोसिएट ह्या कंपनीची स्थापणूक करून वेवसायाचो श्री गणेशा केलो. फाटलीं 5 दशकां तुमी वेवसायान आसात. वेवसायाचे निश्ठा दवरून आपल्या मळावल्या ज्ञानाचो उपयोग व्यावसायिक कंपन्यांक मेळोवन दिलो. भोव कश्टांनी विंगड कंपन्यो, खाजगी आनी विविध भौशीक संस्था, बँको आनी व्यापारी आस्थापनाचें ऑडिटींग करून तांकां योग्य मार्गदर्शन केलें. ह्या कामांतली तुमची हुशारकी, कल्पकता, व्यवहार ज्ञान आनी कुशाग्र बुद्धीन बेंगळूर शार वांगडा हेर राज्यांकय ह्या वावरांत खाशेलो मान मरातप मेळयलो. विक्री कर, आयकर ह्या मळावेले तुमी ज्ञानयोगी आनी कर्मनिश्ठ. ह्या ज्ञानाचो लाभ असंख्य व्यापारी कंपनी दिवन कंपनीच्या व्यवसायाचो दर्जो वाडपाक मोलादीक हातभार लायलो. तुमच्या क्षेत्रांतलें ज्ञान, अनुभव मतीं दवरून खाजगी आनी भौशीक कंपन्यो, व्यावसायिक फार्मा तुमचें मार्गदर्शन घेतात. त्या मोलादीक आनी विधायक कार्यांत तुमी जनमानसान मानाचें स्थान मेळयलें. तुमच्या कामत कुटुंब उच्च शिक्षीत, संस्कारी आनी समाजसेवी. समाज हीत मतींत दवरून तुमची अर्धांगिनी आनी भुरगीं आपल्या मेळयल्या ज्ञानाचो प्रकाश समाजाक मेळोवन दितात हाची तुमकां धन्यताय भोगता. तशें पळोवंक गेल्यार तुमी कृतार्थ जीवन जगतात. तुमी निरपेक्ष बुद्धीन भोंवतणच्या समाजाची आज वेळ सेवा करीत आयल्यात ती ल्हान न्हय. निगर्वीपणान तुमी समाजाचेर आपल्या मातार आसा भावनेन काम करीत आसात. देवावयली तुमची श्रद्धा जितली अटल तितली गुरुपिठावयली तुमची भक्ती असीम. देवाची आनी अन्य मठाची अखंड सेवा करून तुमी श्री गुरू स्वाम्याची कृपा जोडूंक पावल्यात. तुमची समाज सेवा देव मंदिरां गुरुपिठावयली आशिल्ली निश्ठा आनी भक्ती वाखाणण्यासारखी आसा. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाली जिवोत्तम मठा कडेन तुमच्या घराण्याचे विविल्ले संबंध. श्री गुरुस्वामीच्या आदेशान फाटलीं 40 वर्सां बेंगळुरांतल्या द्वारकानाथ भवन मठ कमिटीचे अध्यक्ष आसात मठाचो कारभार चलोवन तुमी तन अर्पण केलें. श्री स्वामीजीच्या आज्ञा देवाचो कौल मानून भक्तीन आनी प्रामाणीकपणान सोंपयली जबाबदारी तळमळीन आनी मनांतल्यान करतात. तुमचो नम्र स्वभाव, कामांत एकाग्रता आनी शिस्त वाखाणण्यासारखी आसा. सादेपणाने प्रसिद्धी सावन पयस रावपाचो स्वभाव ह्या तुमच्या उदात्त जिबेचाचो, उन्नत समाजसेवेचो, पुरुषार्थी कर्तृत्वाचो, देव गुरुवेल्या भक्तीचो आमकां अभिमान दिसता. सुसंस्कृत घराण्याची पुण्याय, कृतज्ञ समाजाचें सहकार्य, मोठो मंदिरा विशीं अभिमान, गुरुभक्ती हे गुण समाजांत रुजू जाल्यातच. तुमची देव आनी गुरुभक्ती वयली भक्ती पळोवन आनी सेवेची दखल घेवन तुमकां श्री संस्थांच्या मठाच्या संस्था निमित्तच्या 551 वर्साव्या वर्धंती दिसा जिवोत्तम पुरस्कार भेटयता. समर्पीत जिबिताचो आनी कार्याचो गौरव करपाचे भावनेन परमपूज्य श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी वडील स्वामी महाराजाच्या मंगळ हातान हो पुरस्कार आनी मानपत्र प्रदान करतात. श्री रामदेव, श्री वीर विठ्ठल तुमकां आनी घरच्यांक निरामय दीर्घायुष, सतत कल्याण आनी क्षेमाभिवृद्धी जावची अशी प्रार्थना करतात. श्री क्षेत्र पर्तकार, श्री संस्थान केंद्रीय मठ समिती. आतां स्वामी महाराजाच्या हातान तांणी हो पुरस्कार स्विकारचो असो तांचे मागता. आनी तशेंच तांची घटकान भारती कामत आनी वयर येवची अशी मागता.
ह्या हातूंत अमरनाथ बाब कामत हांची घरकान्नीचो खूब मोठो वांटो आसा. जवळ जवळ तांचे एक फार्म आसा, त्या फार्माक ते 1000 लोकांक तांणी रोजगार दिल्यात. अशे मोठी कंपनी ती पळयतात. अशा ही तांकां जो साथीच दिता ती आमची भारतीबाय. तांचो आतां ओटी भरता सौभाग्यवती विपिन संजय पै रायतुरकर. हांव आतां आमचे आतांच जांचो सत्कार जाला अमरनाथ बाब कामत माम हांचे लागीं मागता की ताणें हांगा आपली मनोगत हांगा 2 उतरांक सांगची. Parma Pujya Srimad Vidyadhish Tirth Swamiji, Reverend Elders on the dais, distinguished guests, and my dear Samaj Bandhavas. First of all, I offer my humble pranams at the sacred feet of His Holiness Swamiji. I must say, standing here today, I feel deeply humbled because receiving this Jivottam Puraskar from the holy hands of His Holiness is something that I had never expected for myself. In our community, there are many people who have contributed far more and always very quietly. Compared to that, whatever little I have been able to do is only a small part. Still, when His Holiness has been pleased to bless me with this honor, I accept it with gratitude as Swamiji's Anugraha. Whatever little service I could render over the years has happened only because many elders guided me, many friends encouraged me, and whenever some responsibility came, there were always people who gave confidence and support. So naturally, if anything has been possible, the credit goes to many people. At this moment, I remember with deep respect and gratitude His Holiness Srimad Vidyadhiraj Tirth Swamiji, whom I had the privilege of knowing from the time he received Diksha from His Holiness Srimad Dwarkanath Tirth Swamiji in Mumbai. At that time I was just a child, but I was very much fortunate to be there present. I was also fortunate to interact very closely with His Holiness and receive his blessings and guidance from time to time. Even a few words from His Holiness would stay in the mind for a long time. That affection and guidance I remember even today with great gratitude. Over the years, whether in Dwarkanath Bhavan activities or in work connected with the Gaur Saraswat Samaj Bangalore, many friends and colleagues have always stood with me. Usually, when work is appreciated, 1 or 2 names may come in front, but behind that, there are always many people who make it possible. If you look at His Holiness Chaturmas in Bangalore in 2024, that itself was a very fine example of teamwork. So many people took responsibility in different ways, and because everyone worked together with devotion, everything went on smoothly. And naturally, at this time, I must mention my wife, Bharti. Because if one is able to spend time in meetings, programs, and community work, there must be support and understanding at home. In my case, Bharti has always given that support quietly and patiently. So in many ways, I feel this honor belongs to her also. Our GSB community has always valued quiet service, sincerity, and commitment to dharmic values. That spirit has come to us from our elders and from our mutt. And it is our responsibility to see that it continues and reaches the younger generation also. As for me, whatever little possible from my side, I will continue to do. For that, I seek the blessings of Almighty God and of His Holiness Swamiji for strength, humility, and right guidance. Once again, my respectful pranams to His Holiness and thanks to all of you. देव बरें करूं. कामतमा तुम्ही थोड्याच उतरांनी आपली सगळी मनांतली इच्छा, मनांतली भावना तुम्ही हांगा व्यक्त केली. आतां हांगा दुसरे जिवोत्तम पुरस्कार फावो जाल्ले श्रीनिवास सावळा भट. श्रीनिवास भट हे मूळ कुमठेचे. ज्या
कुमठाक जाका देवभुमी आमी मानतात सगळे तरेची देवालयां थंय आसात आनी त्या देवालयाच्या प्राकारांत तांचे अर्चकाचे घरांनी ते काम करताले आनी अशा एका सुसंस्कृत घराण्याक तांचो जल्म जालो पूण अचकीत 10-11 वर्सांचे आसतनाच तांकां आवय आनी बापाचें छत्र कोसळ्ळें तांचें आनी तांकां त्या देवळाची जबाबदारी अर्चकाची पडली भावनाची जबाबदारी पडली आनी थंय ताणें सगळें PWD शिक्षण घेवन मुंबय गेले आनी मुंबय एका नामनेच्या विजिटियात कॉलेजींतल्यान ते इंजिनियर जाले आनी इंजिनियर मागीर थोडे वेळ थंय काम केलें अमेरिकेक काम केलें मागीर ताणें आपलें स्वताचें फॉर्म उगडलें आनी फॉर्म उगडून जेन्ना GSP समाजाचे वडाळाक 50 वर्सां सुवर्ण महोत्सव जातालो त्या वेळाचेर तांची वडाळा भटा कडेन तांची भेट जाली आनी थंय आमचे स्वामी महाराज गुरुस्वामी आशिल्ले गुरुस्वाम्यांनी तांकां सांगलें 1962 ते म्हणजे द्वारकानाथ तीर्थान आनी त्या वेळाचेर ताणें सांगलें की आतां तूं मठाचें हांगा सेवा कर तांची इंजिनियरींग कन्सल्टींग कर वडाळा मठाचें कर हें कर तें कर आनी मागीर जेन्ना गुरुस्वामी विद्याधीश तीर्थ स्वाम्या कडेन तांची परतून भेट जाली तांचें काम पळोवन तांकां ताणें वाराणसी मठाची जबाबदारी सोंपयली आनी वाराणसी आनी वडाळा हांची 40 वर्सां ते अजुनूय सेवा करतात वडाळा मठांक वेगवेगळ्या समितीचेर ते काम करतात वडाळा हांगा वाराणसीचे 3 चातुर्मास हे जाल्ले त्या 3 चातुर्मासा वेळाचेर हांव तांचो साक्षीदार आसा हांवूय तांचो 3 वेळाचे 2 वेळ तर तांचे 15-15 20 दिवन हांव तांचे बरोबर रावलो एक शांतपणान कशें काम करचें हें तांचे कडच्यान आमकां शिकूंक मेळ्ळां अशें प्रामाणीकपणान ते काम करतात आजूय काम करतात म्हणजे हे ते व्हडले इंजिनियर पूण जीवन सर्वसामान्या भशेन वडाळा मठांत जर गेले आनी कितें जालें खुबशे आतां एन पाल आसा आनी कोण आसा खुबशे जाण आसात तांचे हें पळयलें सगळें म्हूण हांव स्वता तांचें पळयिल्लें आसा आनी आज तांकां जिवोत्तम पुरस्कार जो मेळ्ळा तो खरोच तांकां त्या भक्तीची एक पावती स्वामी महाराजांनी दिल्ली पावती अशें म्हणूं जाय हांव आतां तांचें मानपत्र वाचतां श्री श्रीनिवास सावळा भट जन्मभुंयेचे आनी कर्मभुंयेचे तेच भाशेन कुळ संप्रदायाच्या संस्काराचे देव आनी गुरूच्या उपकाराचे जी रीण माथ्यार आसा ताचें भान दवरून तुमी आज वेळ जो वावर केलो ताचो परमळ ह्या आदींच समाजाक पातळ्ळा ह्या परमळान संतुश्ट जावन तुमच्या दीर्घ कार्याची नोंद घेवपाचे भावनेन श्री गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठाच्या परंपरेंतले 24 पुण्यमान श्री स्वाम्याच्या चरण स्पर्शान पावन जाल्ल्या ह्या दक्षिण अयोध्या म्हणून नामना पाविल्ल्या पर्तगाळच्या केंद्रीय मठाच्या भव्य दिव्य प्रांगणात भोव आदरान तुमचो भोवमान करचे खातीर आज आमी हांगा एकठांवल्यात खरें तर साधना आनी देव गुरूचेर श्रद्धा धरून अखंड सेवेक ओपिल्लें तुमचें जीवन उत्तर कर्नाटकांतले देव मंदिराच्या पवित्र सानिध्यान आशिल्ल्या कुमठा नगरींतल्या सुसंस्कारीत ध्येयनिश्ठ घराण्यांत 1935 वर्सां तुमचो जल्म जालो भुरगेपणांत आवय बापाचें छत्र कोसळिल्ल्यान कठीण परिस्थितीक तोंड दिवचें पडलें देवाची अगाध दैवलीला आनी तुमच्या वाट्याक आयिल्ली घरांत 28वें दारिद्र्य देवळांत अर्चकाचें काम आनी घरच्या भावनांची जापसालदारकी तुमचेर आनी म्हालगड्या भावाचेर येवन पडली देवाचेर भावार्थ आनी पर्तगाळी मठाच्या श्री स्वाम्याच्या प्रेमळ आशिर्वादान तुमचेर आशिल्लेच देव गुरूचेर पूर्ण विश्वास दवरून जीवन मार्गाचेर धिटायेन पावलां मारलीं आनी कारभार चलयलो भोव कश्टांनी कुमठा गांवांत PhD मेरेनचें शिक्षण घेवन इंजिनियरींगेचें शिक्षण घेवपाक मुंबय गेले भुरगेपणा सावन तुमी हुशार कुशाग्र बुद्धीचे जिद्दीत आनी चिकाटीन सिव्हील इंजिनियरीची पदवी उंचेल्या गुणांनी मेळयली हें शिक्षण घेतना आपल्या पारंपारीक वैदीक घरांचें स्मरण धरून तुमी वैदीक शिक्षण पूर्ण केलें आनी देवपुजेचे पाठ घेतले मुळांत तुमकां स्वताचो वेवसाय करपाची इच्छा त्या खातीर अनुभव गांठोवचे पडटा हाचें भान तुमकां आसलें शिक्षणाच्या उपरांत मुंबय साबार अभियांत्रीक कंपनींत काम करून वेवसायाचो अनुभव मेळयलो आनी अमेरिकेंतय वचून बांदकाम तंत्रज्ञानाचो अभ्यास केलो मुंबय येवन स्वावलंबनाच्या दिकेन पावल घालें वेवसायांत मुंबयच्या महासागरांत पेंवप हें कठीण पूण जबर इच्छा पांगळो थोटो लेगीत दोंगर चडूंक शकता ही देख मतीन धरून 1975 वर्सा स्ट्रक्चरल डिझायन आनी कन्सल्टींग इंजिनियर ह्या कंपनीची थापणी करून वेवसाय सुरू केलो जिद्दीन ध्येयान अथक परिश्रमां घेवन चंद वर्षांत वेवसायात नांव जोडलें आनी वेवसायाक धिटाय दिली दर्जो आनी समय प्रज्ञा हे दोनूय मतीन धरून औद्योगीक शिक्षणीक गृहनिर्माण मळाचेर बांदकामाचो वेवसाय तुमी चलयलो तें करतना
तुमचा ज्ञानाचो अनुभवाचो लाभ हेर इंजिनियर आनी ह्या मळावेल्या व्यावसायिकांनी घेतलो. तुम्ही उफाट धन जोडलें तें करतना पांय आनी नदर भुंयेचेर थिरावन वेवसाय चलयतना देव आनी गुरू आनी समाजाचें विस्मरण पडूंक दिवना. वडाला मठांत गौर सारवत समाजाचे अध्यक्ष के.व्ही. केनी हांणी समाजाच्या सुवर्ण महोत्सव वेळाचेर स्वयंसेवक म्हणून तुमकां काम करपाची संद दिली. सुदैवान त्याच वेळार वडाळा मठांत ह्या परंपरेंतले श्री द्वारकानाथ स्वामीचे वास्ते वाचले तेन्ना तांच्या पवित्र चरणाचेर नतमस्तक जावन आशिर्वाद घेवपाचें भाग्य मेळ्ळें. त्या महोत्सवात तुम्ही तळमळीन केल्ली सेवा पळोवन संतुश्ट जावन श्री गुरुस्वामीने मठ सेवा करपाचो दिल्लो आदेश व देवाचो आशिर्वाद म्हणून वडाळा मठांत आनी वाराणसी मठांत निस्वार्थ भावनेन तन मन सेवा केली. जावं ते वडाळा मठाच्या बांदकामाचें वा जिर्णोद्दाराचें काम आसूं, वाराणसी वेवस्थापन समितीचे वांगडी उपरांत समितीचे अध्यक्ष म्हणून 4 दशकां परस चड वर्सां काम करून श्री स्वाम्याच्या कृपेक पात्र ठरल्या. श्री गुरुस्वामी श्री विद्याधी तीर्थांनी वाराणसी मठांत आचरण केले 3 चातुर्मास, प्रयाग कल्पवास, गंडकी यात्रेची आणि सुमेरू दर्शनाच्या पवित्र कार्यात तुम्ही घेतलेले कष्ट आणि सेवा संस्मरणीय थारल्या. आज ह्या जाणट्या पिरायेचेर तरुण मनान मुंबई मठांत समाजसेवेक वावुरतात. तुमचो अनुभव मतीन दवरून स्वामी द्वारकानाथ चॅरिटेबल ट्रस्टाचे ट्रस्टी, संस्कृत शिक्षण प्रसार समितीचे अध्यक्ष, GSP शिष्यवृत्ती विभागाच्या अध्यक्षपदाची निवड केली. त्याचबरोबर विंगड सदस्याचे संस्थापक तुम्ही मार्गदर्शन करता. देव आणि गुरुचेर अढळ श्रद्धा आणि असीम भक्ती श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाविषयी व्हड अभिमान ह्या मठ परंपरेंतल्या 3 श्री स्वामी महाराजांची सेवा करून आशिर्वाद भोगपाचे भाग्य तुमकां लाभला. आता तुम्ही कृतार्थ जीवन जगतात. समाज सेवा रथ मानून आजय ह्या वावरांत सक्रिय आसात. तुमची नमळाय आनी सादेपण सोडलें जाल्यार सुसंस्कृत घराण्याची पुण्याय मठ मंदिराविशीं अभिमान गुरू भक्तांनी मनीस जाती कळवलो तुमकां आसा. तुम्ही केले निष्काम सेवेची आणि मठाच्या मोलादीक वावराची पावती म्हणून जीवोत्तम पुरस्कार दिवन तुमचो भोवमान करतात. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाच्या 551 वर्साच्या संस्थापक वर्धंतीच्या पवित्र दिसा परमपूज्य श्रीमद विद्याधी तीर्थ श्रीपारबडी स्वामी महाराजांच्या मंगल हस्तुके तुमकां हो पुरस्कार आनी मानपत्र भेटयतात. श्री रामदेव आनी वीर विठ्ठलान तुमकां दीर्घायुष सुख समृद्धी आणि निरामय जीवन दिवं अशी प्रार्थना करतात. श्री संस्थान केंद्रीय मठ समिती श्री क्षेत्र पर्तगाळ स्वामी महाराजांच्या हातान तुम्ही आता समारंभ स्वीकारचो आणि तशीच तांची घरकान्नी कडेन मागता तांणी त्या वेळाचेर वयर येवचें. सौ श्रीदेवी भट
आता तांचे घरकार सौभाग्यवती श्रीदेवी हांची ओटी भरतात. सौभाग्यवती स्नेहा नाडकर्णी. हांव आतां आमचे श्रीनिवास बाब भटमा हांचे लेगीत मागता की ताणें इतली वर्सां जें काम केलां आनी तांचो तो मानाची तांकां स्वामी महाराजांच्या मंगल आसताना तो तांचो पुरस्कार जाला, त्या संबंदान ताणें आपले कृतज्ञतेची भावना मनोगत व्यक्त करची. प्रथम जावन कुलदेव कात्यायनी बाणेश्वर आनी तशीच आमी जन्मता आमी जे कडेन अर्चक जावन आशिल्ले आनी आमी आराध्य देव श्री शांतेरी कामाक्षी देवस्थान देवाक नमस्कार करता. तशी हांगा मठाचे आराध्य श्री रामदेव वीर विठ्ठल देवा नमस्कार आनी मठ परंपरेचे सर्व स्वाम्यांक नमस्कार करता. आनी विद्यमान श्री मठाधीश परमपूज्य श्री विद्याधीश स्वाम्यांक साश्टांग नमस्कार करून व्यासपीठार आशिल्ले मान्य सदग्रस्तांक आनी सभेंत आशिल्ले उपस्थित आशिल्ले वैदिक वृंद आनी सदग्रस्तांक भाव भयण्यांक वंदन करून स्वाम्याली अनुमती घेवन म्हगेले दोन विचार शब्द व्यक्त करता. म्हाका हो दिलेलो पुरस्कार हांवें आज पर्यंत मठा कडेन स्वाम्यां कडेन अर्पण केली सेवा मान्य करून स्विकार न्हू कारण तूं कसलें न्यूनता आसल्यारय तांणी क्षम करूं न्हू म्हाका आशिर्वाद दिला अशी हांव लेखतां. पण हें अशें मठाचें काम करच्याक स्फूर्ती आनी अवकाश आज्ञा वेळोवेळी मार्गदर्शन स्वाम्यांनीच दिलें आनी स्वाम्यांनीच करून घेतलें. हें हांव एक हांव माध्यम मात्र शिवाय हांवें केलें अशें म्हणून घेत तशें अशें एक अहंकार जावं अभिमान दवरून घेवची म्हाका दिसना. कारण परमात्मान सांगिल्लें आसा आमी फक्त कारणीभूत निमित्त मात्र. ईश्वर सर्वभूतानां हृदयेशर्जुन तिष्ठति ब्राह्मण सर्वभूतानि यंत्रारूढानि माया. अथवा संतवाणी म्हणा नाहम करता हरी करता. स्वाम्यानीची सद्याक एक आशिर्वचना भितर होच वेळी सांगला की आमी कसलें करता जाल्यार आमी तें देवाला स्मरण करून केल्ले कडेन आमकां तें काम आमचें यश मेळटा आनीक आमकां देव आमचे कडल्यान करयता अशें म्हणलें केन्ना त्या भावन धरून घेवनूच मनुश्यान करता शिवाय पुराय स्वातंत्र्य देवा लागीं आसा अशें म्हणून स्वाम्यांनीची त्या पयर सागरांकी सिद्धापुरांत आशिर्वचना भितर हांवें सांगिल्लें आयकलें पळयलें वॉट्सॅपा भितर. अशी हे सर्व संकल्प दैव संकल्पानच जाल्या अशें म्हणलें म्हगेलें विश्वास तो आज पर्यंत दवरली भावना ही दृढ जाता. कुमटांत श्री शांतेरी कामाक्षी देवस्थानाचे अर्चक जावन आशिल्ले एक कुटुंबा भितर म्हगेलो जन्म 1935 भितर. त्या निमित्तान जन्मता एक देवसान्निध्यान आनीक एक म्हगेलें बाल्य जिवन मुखार शिक्षण जिवनक्रम प्रारंभ जालो. मुखारसून नित्य देवसेवा कर्तव्य कामां जाणीव आनीक कुळावी जनाल तें आगमन जाता उरता आशिल्लें. वेळोवेळी स्वाम्याल तें आगमन आशिर्वचन प्रवचन आयकुचें अथवा हरिकिर्तन देवस्थानाचे उत्सव असल पुराय ते आमगे दोळ्याक आमगेले कार्यभाग उरंगे न्हू ते जाल्ल्यान म्हगे जिवनक्रम एक आध्यात्मीक म्हणा सात्वीक जिवन म्हणलें त्या नमुन्याचेर जालें. पण आमगे सानपणाचेरीची आवस बापूसून नाशिल्ल्यान पण तांणी घालून दिली वाट आनी तांणी दिले उपदेश तांणी सांगिल्ले शब्द ते आमगेल्या कानांत कायम उरले. आनीक वयर ते स्वाम्यान सांगचें आनी स्वामी थंय येता उरता आशिल्ल्यान आमकां एक संस्कार पुराय एक जिवनक्रम आमकां एक ठरोवन दिल्ल्या बरें जावन आशिल्लो. देवालो अनुग्रह दैव संकल्प 59 पर्यंत म्हगेलें शिक्षण पुराय जालें. 59 भितर मुंबय विजेटीएसान सिवील इंजिनियरिंगा भितर शिक्षण पूर्ण जावन घेवन त्याच संदर्भाचे एक कशी वडाळा मठ 1955 भितर वडाळा मठ स्थापन जालो. वडाळा मठ स्थापन जालो स्वाम्याल थंय आगमन सुरू जालें. पण म्हजें शिक्षण थंय जाल्ल्यान हांवें मुखार त्या कालमान परिस्थिती भितर मुंबयतूच उरगे शिक्षण म्हगेलें जीवन मुखार चलोवचें अशें म्हूण ठरलें.
त्या हाज्यान बडाळा मठांत जावं स्वाम्याल संपर्क अशी जाता उरलो ताका माध्यम म्हळ्यार म्हगेलें शिक्षण आनी GSP स्कॉलरशीप लीग GSP स्कॉलरशिपा लीग संबंद म्हळ्यार म्हाका लोन स्कॉलरशीप दिवयान आमगे आर्थीक परिस्थिती तशी ना शिक्षण मनाचेर ना तितले घटसाण ना पूण आर्थीक परिस्थिती त्याच्यान त्या लोन स्कॉलरशिपान लीग स्कॉलरशीप लिगा संबंध त्या माध्यमान वडाळा मठा संपर्क आनी वडाळा मठा स्वाम्या लागमन तांणी ती 65-70 भितरी वडाळा मठा सदस्य म्हणून तांणी नियुक्त केलें ताच्यान वडाळा मठाचे संपर्क जाता उरलो कमिटी भितर सदस्य जावन आशिल्ल्यान नंतर त्या मुखार सरले द्वारका स्वाम्यान ते नियुक्त केलें आमगे परमपूज्य व्हड स्वामी विद्याधीराज स्वाम्यांनी तांणी ती मागीर आनीक जास्ती विश्वास दवरून तांणी बिल्डींग विभाग ताची देखरेख पळोवचें ती जबाबदारी दिली ताचे नंतर 73 भितर तांणी ज्या वेळार वाराणसी मठाचे जिर्णोद्धाराची घोशण केली तेन्ना मेगेल तांतून नांव नियुक्त केलें तांकां स्वाम्या व्हड स्वाम्यान सांगून आशिल्लें की म्हाका सांगिल्लें ताणें स्वाम्यांनी तूं वाराणसी मठाचें काम कर हें अशें म्हणून पण म्हाका ताजे नंतर तें कल्पना ना पण स्वाम्यान तें 73 भितर तांगे रायसपत्र येना फुडें कळ्ळें म्हगेलें नांव तांतून इन्क्लूड जालें दैव संकल्पानच एक घडलें आनी एक पुण्यक्षेत्राचेर आनी एक मठात प्रथम मठू ताजे ते जिर्णोद्धारा काम स्वाम्यांनी एक मेजेर विश्वास दवरून प्रीत दवरून न्हू ताणें म्हाका म्हगे जीवन एक कृतकृत्य केलें अशें एक असल काम करचें मेळका जाल्यार आमगेलें पूर्व पुण्य उरता दैव संकल्प उरता शिवाय आमी केलें अशें म्हणटा तशें तूं कसलेंच ना अथवा मागीर पुरुशार्थ न्हय तें स्वाम्याल आशिर्वादान स्वाम्यान वेळोवेळी मार्गदर्शन तांणी सांगचें आशिल्लें वर्क टीचर्स हाव टू डू तांणी कायम सांगचें कांय भिनाक तूं काम करत उर तुका खंय डिफिकल्ट येता आमकां विचार अशें म्हूण सांगचें आशिल्लें तांणी अशें त्या स्वाम्यान सांगिल्लें एक प्रितीन आनी तांणी एक स्फूर्ती दिल्ली त्या हाजेचेर हांव काम करत उरलो ताजे नंतर 75 भितर पंचशताब्दी संदर्भाचेर स्वाम्याल संकल्प आशिल्लो दिसता तेन्ना प्रतिश्ठ करता म्हणून 8.5 म्हयन्यां भितर वाराणसी मठ कंप्लीट पुनर्जिर्णोद्धार जावंक न्हू पयल्या भाद्रपदा भितर तांणी फावंडेशना मुहूर्त काडिल्लो हांव तुमकां कोरून आयिल्लें थंय भाद्रपदान मुहूर्त काडला आनी 1 म्हयन्या भितर तांणी प्रतिश्ठे मुहूर्त हाडिल्लो अमूक तारीख आमी प्रतिश्ठ करता म्हणल्यार आतां कशें म्हण्यार काम करता म्हणलें पळय आनी तें काम त्या वेळाचेर आमकां प्रतिश्ठेक बिल्डींग तयार जावका अशें म्हणून 8.5 म्हयन्याचेर तें बिल्डींग स्वाम्या संकल्पान की रामदेवाल कृपकी की परंपरे स्वाम्याल कृपकी ओटा काम त्या वेळाचेर जावंक गेलें आयज कारवार मशिनरी अशें न्ही पुराय मॅन्युअल लेबर पण कशें कितें हांव सर्वीस लायफ तेन्ना भितर दर म्हयन्या थंय वचचें थंय राबोवंक थंय काम करचें आर्किटेक्ट थंयचे आशिल्ले कमिटी बरोबर आशिल्ली पण धांवन खेळका माधव पै नंदा कामत असो तांगे पुराय सहकार उरलो त्या सहकाराचेर तें काम जालें आनी स्वाम्यान एक समाधान व्यक्त केलें बायल केन्ना सांगता आशिल्ली पळय तूं इतलें तुमी काम धांवन खेळटात स्वाम्या केन्ना असमाधान जायना अशें पळय असमाधान जावचें ना स्वाम्यार संकल्पा भितर कसलें जायना अशें तुमी तें जागृत घेया काम करात अशें म्हणून तशें जावन घरा कडच्या विशया भितर तिणें म्हाका पूर्ण पाठिंबो दिलो ताच्यान म्हगेलें स्वाम्यान सांगिल्लें काम हांव एक करचें शकलो ते 75 दवरून 2016 40 वर्सां पर्यंत वाराणसी मठाचे आडळीत वर्गा भितर काम केलें आनी त्या संदर्भाचेर सांगलें स्वाम्याले 3 चातुर्मास जाले तातूंत भितर 2 चातुर्मास त्यानंतर बद्री चातुर्मास 1986 94 भितर एक हिस्टॉरीक कल्पवास 98 भितर बद्री 86 भितर बद्री चातुर्मास 94 भितर कल्पवास त्यानंतर आनीक हिस्टॉरीक गंडकी यात्रा 98 2000 भितर नाशिक मठो सुमेरू दर्शन अशें एक स्वाम्याले उपक्रम तांणी तांगेले कार्यक्रमां दवरून घेतले
आणि त्या उत्तर भारताचे कसले स्वाम्याला कार्यक्रमां भितरी वाराणसी मठाचे व्यवस्थापक कमिटीचो जाणतो भितरी मस्त हातभार उरत आशिल्लो आनी स्वामी म्हणटा आशिल्ले आमकां उत्तर हिंदुस्थानाक काम करता जाल्यार आमगेलो वाराणसी मठ आसराय मुंबई भितर आमी पयलें पावलो दुसरें पावल वाराणसी मठांत दवरचें अशें म्हणचें आशिल्लें तांणी आनी त्या मागीर तांणी एक काम करचो अवकाश दिलो आनी वेळोवेळी तांणी एक मार्गदर्शन तांगेलें इतलें सूक्ष्मतेन उरत आशिल्लें की एक कल्पवासा वेळाचेर तांणी कशें करता तें कशें करता आश्रम दोन बांदचे धरून तें पुराय करचें पुराय तांणी रूपरेश घाललेली हांव वचूंक तें रूपरेश तांणी घाललेली रूपरेश पळोवचें आनी ताका त्या अधिकाऱ्या वचून मेळचें बाग कसलें ना तितलें केलें जालें तितलें करचें तें काम यशस्वी रितीन स्वाम्याला आशिर्वादान यशस्वी रितीन जालें स्वाम्यान त्या वेळोवेळीची स्वाम्यांनी समाधान बी व्यक्त केलें आनी तें करता जाल्यार बी स्वाम्यांनी इतलें बारीकायेन वृत्त आशिल्लें की वर्कींग टीम बरें दीत आशिल्लें तशें लायक मायंडेड पीपल अशें दिवंक घेवन तांणी एक काम करून घेतलें आनी तांणी म्हणचें आशिल्लें मनशान केन्ना जिवन आमी तरी लक्षांत दवरूंक येवका जननी जन्मभूमीश्च जान्हवी च जनार्दन जनमध्ये निवासश्च पंचयता दुर्लभा स्मृता म्हणून पळय तूं ही मनशाक ही 5 अवकाश बरे उरता ते पुराय दुर्लभ उरतात तुका आवय ना खरें जाल्यार तुमकां देवान तुका आवय बापय म्हूण तुमकां देवान रक्षण केलें तुका ताजे नंतर पुराय ही पुराय अशी मेळ्ळी त्या पुराय विचार करना फुडें जन्मभूमी कुमटा आमच्या देवस्थान आमच्या थंय उरलो थंय आश्रय उरलो मुंबईत कर्मभूमी थंय वडाळा मठा भितर थंय जनसंपर्कान थंय एक नमुन्या फाटभर उरलें लोकालें जनमध्ये निवास त्या लोकाल मध्ये म्हगेले एक संपर्क उरलो देवाला सेव करच्या जनार्दन मेळ्ळो पंचगंगा घाटाचेर गंगा तिराचेर मठ बांदचें मठाचें काम करचें एक अवकाश मेळ्ळो 4 तरी 5 4 लौकीक हेज्यान म्हाका स्वाम्याल एक आशिर्वादान लभ्य जालें आनी स्वाम्यान ते म्हगेलें जीवन एक कृतकृत्य केलें अशें म्हणून स्वाम्यांक हांव मस्त आभार आसा आनी स्वाम्यांनी जो एक विश्वास दवरला अशींची आमच्या घराण्याचेर विश्वास दवरका आमचेर अनुग्रह करत उरका आमगेल्या घराण्या बरें जावका अशें म्हणून स्वाम्याल्या म्हगेले मागत म्हगेले 2 शब्द हांव पूर्ण करता. फुडलो पुरस्कार भेटोवचे पयलीं रामदेव वीर विठ्ठलाक नमस्कार करता आनी परमपूज्य स्वामी महाराजांच्या पवित्र चरण कमलाक वंदन करता आनी सगळ्यांत म्हत्वाचे फाटलीं कितलींशींच वर्सां ह्या मठाक प्रत्येक कार्यक्रमाक ह्या पोडियमार साकून ज्याचो आवाज आमी आयकतात ज्याचें उलोवप आयकतात ते आमच्याच गांवचे आमचे मार्गदर्शक श्री अनिल पै हांच्या मानपत्राचें वाचन करपाची संद म्हाका दिल्ले खातीर परमपूज्य स्वामी महाराजांचे अत्यंत ऋणी आसा तांकां प्रणाम करता आनी तांच्याच आज्ञेन तांचें मानपत्राचें वाचन करता. श्री अनिल वसंत पै श्री संस्थान गोकर्ण पर्तकाळी जीवठ्ठम मठाचे हे जीर्णोद्धारीत आनी विस्तारीत भव्य दिव्य वास्तूच्या प्रांगणांत उर्बेन आनी तितल्याच आदारान आमी हांगा जमल्यात. इतिहासांत ज्या काळार सारस्वत समाजाच्या स्वत्वाक आनी अस्तित्वाक आव्हान मेळ्ळें तेन्ना गुरुपिठाच्या आनी कुलदैवतांच्या पाठबळाचेर आमचो जळामळा शिपडिल्लो समाज अभंग उरूंक पावलो. आपली संस्कृती आनी धर्माची राखण केली. श्री देवगुरूचेर असीम श्रद्धा ती दवरून तांचें ध्यान चिंतन आनी सेवा हेंच ध्येय मानून निस्वार्थीपणान तुमी काम करीत आयल्यात हाचो आमकां अभिमान दिसता. प्रापंचीक व्यापात आनी व्यापताप सोसून समाजांत एकरूप जावन निश्ठा आनी कार्यान
समाजाच्या प्रेमाक तुम्ही पात्र जाले. ताचो परमळ समाजात पातळ्ळा. सारस्वत समाजाचो मानदंड मानिल्ल्या दक्षिण अयोध्या म्हणून नामनेक पाविल्ल्या पर्तगाळच्या केंद्रीय मठांत 551व्या वर्धंते दिसा तुमचो भोवमान करतात. सैमीक सोबुतायेन नटिल्ल्या आनी 12 म्हयने व्हांवपी तळपण न्हंयचे देगेर वशिल्ल्या मोखर्ड काणकोण गांवांत शिलवंत आनी सुसंस्कारी मध्यमवर्गीय घराण्यांत तुमचो जल्म जालो. माध्यमीक शिक्षण घेवन आपल्या हातांनी जीण घडोवपाचे जिद्दीन तुमी ल्हान पिरायेचेर घरची मायेची ऊब सोडली आनी विशाल समाजांत आपलें स्थान सोदचे खातीर घराचो उमरो ओंपलो. मडगांव शारांत रावन MA ही हिंदींतल्यान पदव्युत्तर आनी सिनियर सनद ही व्यावसायीक पदवी तुमी जोडली. उपरांत शिक्षकाचो वेवसाय आपकशें स्विकारलो. तेन्नाचे पगारमान आनी कटकटी पळयले जाल्यार तो व्हडलोसो आकर्शक नासलो. पूण स्वावलंबनाच्या दिशेन पयलें पावल उखल्ले बगर कर्तृत्वाक वाव मेळचो ना हें वळखून तो पत्करलो. कुटुंबांतलो ज्येश्ठ पूत ह्या नात्यान कर्त्या पुरसाची जपसालदारकी तुमकां चुकली ना. तरी आसतना समाजा खातीर वावुरपाच्या निर्धाराक लागून तुमचे जिणेक नवी दिशा मेळूंक पावली. मडगांव सारक्या शारांत मानाची जीण जगपा खातीर आदार मेळ्ळो. भौशीक जिणेंत वावरत आसतना उच्च पदस्थां सावन सामान्य जनां मेरेन सगळ्या तरांच्या आनी सगळ्या थरांतल्या लोकां कडेन तुमचो संपर्क आयलो. जे वरवीं लोकमताचो वेध घेवपाचें एक हुकमी साधन तुमकां गावलें जें पत्रकारितेच्या वेवसायांत तुमकां उपकारा पडलें. तुमच्या पत्रकारितेंत गांधी विचार आनी समाजसेवेचो वास आसा. त्या माध्यमांतल्यान उपराशिल्ले प्रश्न बरे तरेन सोडोवपा खातीर तुमी चड भर दिलो. राष्ट्रभाशा हिंदीच्या प्रेमान हिंदी प्रचाराच्या वावरांत उडी घेतली. गोमंतक राष्ट्रभाशा विद्यापीठ ह्या हिंदी संस्थेचे आधारस्तंभ. फाटलीं 5 दशकां हिंदी प्रचारक शिक्षक म्हूण राष्ट्रभाशेची सेवा तुमी करतात. हिंदी भाशेचे सेवक मानून देश विदेशांत संमेलनां परिशदेंत हाजीर रावपाची संद तुमकां मेळ्ळी. भोपाळ, दिल्ली आनी मॉरिशियसांत जाल्ल्या विश्व हिंदी संमेलनांत गोंयचे प्रतिनिधी म्हणून सहभागी जावन प्रबंध तुमी सादर केले. आयज ह्या संस्थेचे तुमी कार्याध्यक्ष आसात. तुमचो विविध संस्था कडेन लागींचो संबंध. कोंकणी भाशा मंडळाचे आदले सहसचिव आनी आतां वांगडी, ज्येश्ठ नागरीक महासंघाचे उपाध्यक्ष, दक्षिण गोंय पत्रकार संघाचे आदले अध्यक्ष आनी आतां सदस्य, नागपुरांतल्या अभ्युदय संस्थेचे वांगडी आनी शिक्षण संस्थाचे सल्लागार पदाचेर रावन शिक्षणीक दर्जो वाडोवपाक मोलादीक योगदान दीत आसात. तुमी आजवेर आपलें जिवीत समाजाक ओंपलां. देवाचेर भावार्थ, गुरुभक्ती, समाजा विशीं कळवळो हें तुमच्या स्वभावाचें आनी दानतीचें वेगळेपण. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठा कडेन फाटलीं 5 दशकां तुमचो लागींचो संबंध. 3 स्वामींचें दर्शन घेवपाचें आनी सेवा करपाचें भाग्य तुमच्या वाट्याक आयलां. जन्मभूंय आनी कर्मभूंयचें रीण माथ्यार आसा हें मनांत बाळगून तन मनान वावरत आसात. जल्मभूंयचें नातें अभंग दवरून गांवच्या विकासांत देव मंदीर उबारपांतूय तुमचो व्हड वांटो आसा. देव आनी गुरूचो कृपाशिर्वाद ही कामां करूंक उर्बा आनी प्रेरणा दितात अशें कृतज्ञतायेची भावना तुमच्या मनांत आसा. देवावेली तुमची श्रद्धा जितली अढळ तितलीच गुरुपिठावेली भक्ती असीम. श्री संस्थांच्या ह्या मठा विशीं तुमकां अकृत्रीम अभिमान दिसत आयला आनी देवाची मठाची अखंड सेवा करून श्री गुरूची कृपा जोडूंक पावल्यात. आपल्या ह्या यशांत कुलदेवाची कृपादृश्टी आनी श्री स्वामी महाराजांचे शुभाशिर्वाद आसात हाचें खिणभर लेगीत विस्मरण पडूंक दिनासतना देवाची आनी मठाची नम्रतायेन सेवा करीत आयल्यात. मठ आनी सारस्वत समाजाच्या इतिहासाचे अभ्यासक, वाचन, मनन, लेखन करपाची आवड आनी हें करतना उदात्त काम समाजा मेरेन पावोवपाची उमळशीक सामकी तोखणायेची. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोट्टम मठाची 5वी शताब्दी ते सार्ध 5वी शताब्दी ह्या महोत्सवांत श्री स्वामी महाराजांची आज्ञा हो देवाचो आदेश मानून दिल्ली जबाबदारी प्रामाणीकपणान तन मनान करीत आयल्यात. हे गुरुकृपेन एक तरेची सेवा करपाक भाग्य मेळ्ळें. ही कृतार्थ भावना तुमच्या आज पावल्या. तुमच्या सगळ्या कार्याची आनी प्रवृत्तीची नोंद घेवन कृतज्ञ समाजान तुमकां तरेकवार पुरस्कारांनी सन्मानीत केल्यात. सुसंस्कृत घराण्याची पुण्य आई, कृतज्ञ समाजाचें सहकार्य, मठ मंदिरां विशीं अभिमान, देव आनी गुरुभक्ती पळोवन आनी तुमी केल्ल्या कार्याची आनी सेवेची दखल घेवन परमपूज्य श्रीमद विद्याधीश तीर्थ श्रीपाद वडेर स्वामी महाराजांच्या मंगल हातांनी खास
जीवोत्तम पुरस्कार आणि मानपत्र आमी भेटयतात. तुमचे हस्तुकी अदीक व्हड कार्य घडून तुमचें आनी समाजाच्या माथ्यां उन्नत जावचें, मठाची सेवा करचे खातीर तुमकां आनी तुमच्या घरच्यांक निरामय दीर्घायुश्य उफाट यश मेळूं अशी श्री रामदेव वीर विठ्ठल चरणा कडेन प्रार्थना करतात. श्री संस्थान केंद्रीय मठ समिती श्री क्षेत्र पर्तगाळ. विद्याधिराज प्रपत्तिः विद्याधिनाथं विजयाख्यरामं श्रीविठ्ठलं वीरमनाथनाथं कायेन वाचा मनसा भजन्तं विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये. वेदांत सच्छास्त्र पुराण आज काणकोणकारां खातीर आनी पर्यायान मोखोड गांवां खातीर एक आनंदाचो आनी अभिमानाचो खीण इतल्याच खातीर की आज काणकोणाक हो पयलो पुरस्कार मेळपाचें भाग्य आमकां काणकोणाक मेळ्ळां. अनिल पै हांच्या पुराय कार्यांत तांच्या घरकान्नीचें सहकार्य तितलेंच व्हड. देखून सौ हंसा अनिल पै हांची वटी भरतात सौ अक्षया देंपो. गांव आपलो गांव हें समजून कितलो पयस जरी गेलो तरी गांवा कडलें नातें सांबाळप हाजें एक उदाहरण म्हणजे अनिल पै. हें आमी गांवच्यांनी पळयलां. मडगांव जरी आसलें तरी काणकोण कडेन तांचे कशे संबंद आसप आनी खास करून गांवांतल्या भुरग्यांक आनी लोकांक मठा कडेन कशें आकर्शीत करप आनी जोडप हें आमी फाटलीं कितलींशींच वर्सां तें काम आमी अणभवलां. मागता ह्या वेळार विद्याधिराज न्ही जीवोत्तम पुरस्कार जांचो आमी गौरव केल्लो आसा श्री अनिल पै हांचे कडेन तांणी ह्या वेळार आपल्यो भावना उक्तावच्यो. श्री रामदेव वीर विठ्ठलाक नमस्कार करता. श्री परमपूज्य श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वाम्याच्या चरणा कडेन नतमस्तक जाता. वेदीचेर आशिल्ल्या सगळ्यांक हांव नमस्कार करता आनी वेदी मुखार बसल्यात त्या सगळ्या मानेस्तांक हांव नमस्कार करता. हो ह्या श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळच्या मठांतलो एक नामनेचो पुरस्कार जाचें मोल खंयच्याच हातूंत करून जावचें ना. हो भक्तीचो पुरस्कार, सेवेचो पुरस्कार. स्वामी महाराजांनी म्हाका शिरोडे गेले तेन्ना स्वामी महाराज शिरोडे गेल्ले संचाराक तेन्ना म्हाका म्हळें पुरस्कार सगळे जाहीर जाल्यात तुमकां नांव धाडटा म्हणजे फुडली सगळी तयारी कर. पूण कोणा मेळ्ळें तें सांगलें ना. दुसरे दिसाक हळूच म्हाका संतोशान फोन केलो फोटो धाड म्हणून सांगला. हांव म्हणलें फोटो म्हणजे कितें कार्ड डेबिट करपाचें आसतात न्ही तें आसतलें म्हणून. तिसरे दिसा स्वामी महाराजांचेर म्हाका आज्ञा जाली फोना वेल्यान की तुका जीवोत्तम पुरस्कार दिवपाचें थारायलां. त्या वेळाचेर म्हाका सुखद धक्क बसलो
आनी स्वामी महाराजे म्हळें ह्या एका गरीब अशा पामर अशा मनशाक हो जिवोत्तम पुरस्कार तुमी दितात आनी कोणा तरी दिवंक जाय आशिल्लो. आमी मठाचे सेवेत सदांच आसतात, आमकां सदांच पुरस्कार तुमच्या आशिर्वादाचे मेळटात. ना म्हणाले, तुमी इतलीं वर्सां काम केलें तें आमी पळयलां आनी म्हणून हो सुका हे आसा जिवोत्तम पुरस्कार दितात. ताजो आमी स्वामी म्हण नम्रतायेन हांव म्हण स्विकार करता. फाटलीं कितलींशीं वर्सां हांव जाणा की पयलीं एक रामनम जाताली तेन्ना पयलीं रामनमीच्या आज न्ही खूब वर्सां पयलीं 50 वर्सां पयलीं. आनी तेन्ना रामनमीक म्हजो आजो हांगा उदक बिदक सरबत बिदक कांय नासतालें. तेणी गोड आनी उदक मांडटाले, व्हडले व्हडले तोप भरून दवरताले, लोकां आयिल्ल्यांक गोड आनी उदक मांडटाले, तें तो काम करतालो. त्या वेळाचेर रामदेव शाळा सोडून म्हाका त्या आनंदान तें उदक लोकांक दिवपाची संवय जाल्ली. ती म्हाका गोडी लागली आनी ताज्या आया बरोबर किंवा आई बरोबर सुद्दां हांव हांगा मठांत पावलो. जेन्ना द्वारकानाथ तीर्थ स्वामी आशिल्ले आनी तेन्ना हांव सामको ल्हान, तेन्ना हांव थंय तांचे ते हांगा हे फॅन बीन आसताले, ते कपड्याचे हें आसतालें ओडपाचें, तेन्ना ते वार घालपाची म्हाका आवड थंय बसून तांचे म्हऱ्यान बसून. आनी तेन्ना ते म्हणटा हे राम हरे कृष्णा म्हणटा म्हाजे धक्क बसतालो हें आनी कितें काय म्हणटा सामकें. आनी त्या वेळाचेर भिताले, पूण तांची व्याख्यानां तांची प्रवचनां आयकुपाची गोडी लागली. ताजे नंतर मागीर 25 शताब्दी जाली आनी त्या वेळाचेर जेन्ना गोंयाक भितर एक वादळ निर्माण जाल्लें ओपिनियन पोलाचें, त्या ओपिनियन पोला वेळाचेर म्हजो संबंद राष्ट्रमताचे संपादक चंद्रकांत केणी हांचे कडेन आयलो. आनी राष्ट्रमताचे संपादक चंद्रकांत केणी ते कोंकणीवादी आनी हांगाच आमचे संगम कुराडे बसल्यात, तांचो आजो गोपीनाथ कुराडे हो मराठीवादी. हे दोनी कडेन म्हणजे संबंद नाशिल्ले, दोनी कडेन चपण जाताले, मराठी कोंकणी कडेन आमचे तेन्ना आमचे संबंद खूब जाताले. आनी तेन्ना आमी चंद्रकांत केण्या बरोबर हांव काम करतालो, राष्ट्रमता कडेन संबंद जालो, ताजो मठा कडेन संबंद आयलो आनी ताणें म्हाका मठाक हांगा हाडलो हात धरून. आनी तांचें हांव सगळें हें घेतालो, म्हणजे तांणी डिक्टेशन घेवप, मठाची मानपत्रां मठाचें पुस्तक बरोवपाचें सगळें डिक्टेशन हांवें घेवपाचें आनी परत मठाचो पुस्तक वाचप, हांवें फायली पळोवप आनी तें सगळें काम करप. ती गोडी म्हाका हांगा हाडून मठाक ताणें लायली. आनी म्हणून ह्या जिवोत्तम पुरस्कार स्विकारतना हांव ताजें स्मरण करून वय तांकांय हो पुरस्कार हांव ओंपता चंद्रकांत केणियाक. तांणी जी सेवा केल्या, तांणी जर म्हाका जर हांगा पावना तर हांव हाच्या मठाच्या ह्या पुण्यभुमीक हांव एक पातके मनीस एक पवित्र जावंक पावना. अशे तरेची म्हाका ही भावना. जें खूब मोठें काम 25 शताब्दी वेळाचेर कल्चरल समितीचो काम म्हणून म्हाका काम पडलां. तशेंच ज्या मठाची 350 वर्सां जालीं त्या वेळाचेर रिवण आनी हांगा दोनी वेळाचेर काम करपाची संदी म्हाका मेळ्ळी. 25 वर्सांचें काम करपाची संदी मेळ्ळी. आनी ताजे नंतर सदांच चंद्रकांत केणियाच्या फाटल्यान 1906 साकून 2006 साकून हांव सगळे मठाच्या कारभारा कडेन हांव तितलो लागींचो संपर्क जालो. अयोध्येक जेन्ना 1911 चातुर्मास जाल्लो तेन्ना 1 म्हयन्या अयोध्येक आशिल्लो. स्वामी महाराज सांगलें अयोध्येक तूं राव, म्हाका सगळें शीक, अयोध्येचें सगळें पुस्तक वाच, रामायण वाच, महाभारत वाच. आनी थंय वचून ताजे नंतर आमकां वाराणसीक 2 खेपां 15-15, 20 दीस रावलो. आनी आमचे एक भटमाम आशिल्ले, त्या भटमा वरवीं काम करपाची संदी म्हाका दिली. आनी म्हाका स्वामी महाराज तेन्ना गुरुस्वामी सांगताले पळय ही मठाची इतिहास आसा, तो इतिहास वाच, तो केन्ना तरी लोकांक सांगपाक मेळपा जाय, येदो व्हडलो इतिहास आसा. आनी 1 आनी 2 ताचे कितले ग्रंथ जातले. आनी थंयच्यान वाचनाची सुरवात जाली. चंद्रकांत केण्या कडच्यान बाळकोडी घेतले आनी ताजे नंतर हो सगळो व्याप आमचो वाडत गेलो. आनी ताजे नंतर हें काम करतना म्हाका इतलो आनंद जालो, बाकी खंयच्याय कामा परस मठाचें काम करप हो एक सर्वानंद, सगळें सूख दिवपी आनी भक्ती दिवपी असो एक हें आशिल्लो. स्वामी महाराजाच्या आशिर्वादान जेन्ना जेन्ना म्हजेर संकट आयलीं त्या त्या संकटांतल्यान धिरान तोंड दिवपाची जर म्हाका शक्ती कोणी दिल्ली आसत तर स्वामी महाराजाच्या आशिर्वादान म्हाका दिल्या. हांव अनुभव जाय ते घेतला. आनी म्हणून हांव म्हजी घरकान्नी केन्ना सांगता, ह्या वेळाचेर मठाचें काम करता तुजें काम म्हाका सांगनाका, तूं तुगे कांय घराचें काम तूंच पळय सगळें. आनी ताजी म्हाका मोकळी आसता. आनी म्हणून ही सगळीं कामां हांव ही करूंक पावलो आनी स्वामी महाराजाचे आशिर्वाद म्हाका मेळ्ळे. आनी हाजे फुडें बी ह्या प्रत्येका मठाक आमचे ह्या शिष्य स्वाम्याचो 1917 शिष्य स्वामी संन्यास शिक्षीत जाली. हांगा चातुर्मास जालो, त्या चातुर्मास सेक्रेटरी म्हूण काम करपाचें मेळ्ळें. मडगांव चातुर्मास पयलीं जालो 1913, तेन्नाय काम करपाची 6 म्हयने काम करपाची म्हाका संदी मेळ्ळी. आनी ह्या तरेन म्हाका कामाचो अनुभव खूब मेळ्ळो. कामाची करपाची स्वामी महाराजाचे आशिर्वाद घेवपाची मेळ्ळी. भक्तीन आनी निरपेक्षपणी कशें काम करतात इतलेंच न्हय तर गुरू स्वामी महाराज जेन्ना काम करचें पडटा तेन्ना तुका एक विटामीन गुरू स्वाम्या कडच्यान मेळटालें तें म्हणजे सहनशक्ती, पेशन्स.
ते पेशन्स आमकां शिकपाक थंय मेळ्ळें म्हणून ताका लागून कितलो तरी राग आयलो तरी तो राग सोंसपाचें काम पळय हें थंय मेळ्ळें जें जगाच्या इतिहासां आमकां शिकूंक मेळचें ना विद्यापिठांत शिकपाक मेळचें ना तें विद्याधिराज तीर्थ स्वाम्या कडच्यान खुबशे गूण आनी खुबशे भक्तीचे धडे आमकां शिकपाक मेळ्ळे चंद्रकांत केण्या कडच्यान मेळ्ळे आनी ह्या स्वाम्या कडच्यान हें विजनरी आसा म्हणून कितें तरेन विद्वत्ताक मेळोवची कशे तरेन शिकचें कशे तरेन मुखार करचें कशे तरेन समय प्रज्ञ कशी आसची घेतिल्ली काम कशें आंगार घेवचें हें सगळें काम मुखार करचें हें ह्या विद्यमान स्वाम्या कडच्यान शिकपाक मेळटा म्हाका 25 शताब्दी वेळाचेर हांगा तो आर्किटेक्ट आशिल्लो संदीप शिर्के म्हणून ताच्या इंटरव्यू घेतिल्लो तर तो म्हणपाक लागलो की हे जो व्हडलो आर्किटेक्ट तो प्लॅन करपाचें काम म्हजें जबाबदारी सोंपयली आनंदान हांवें केली पूण हांगा कसलेंच इन्फ्रास्ट्रक्चर ना पायाभूत सुविधा सुद्दां ना ते सगळें मेळोवचें पडटालें आनी त्या 2-3 वर्सां भितर काम करप शक्य ना हांव कितलो तरी तज्ञ जालो पूण काम जातलें काय ना म्हाका हाजी धाकटूक संशय आयलो डावट आशिल्लो हें म्हणून स्वामी म्हऱ्यान वचून आमी स्वाम्याक आज्ञा केली स्वाम्याक विनंती केली हें काम जातलें काय ना आपलो भंय दिसता स्वाम्यान म्हळ्यार त्या वेळार सांगलें काय नाका रामदेव आनी वीर विठ्ठला हें काम जातलें आनी तो म्हणटा की स्वाम्याच्या आदेशा प्रमाणे काम कशें जालें तें आपल्याच खबर ना रामदेवान करून घेतलें वीर विठ्ठलान करून घेतलें स्वाम्याचे आशिर्वाद फळाक आयले म्हणून बाबा न्हिदून म्हणा की स्वाम्याच्या वाणयेक मंत्रांची शक्ती आसता आनी ही मंत्रांची शक्ती आसता हे स्वामी एक अवतारी पुरुश जें येदो व्हडलें वैभव हे 4 वर्सांक सगळे कडेन सुरवात केलें मठाचें दक्षिण अयोध्या निर्माण केली आनी ह्या अयोध्या निर्माण करपाच्या हातूंत हे सर्वसामान्य मनूक शकना हें एक अवतारी पुरुशूच करूं शकता ह्या 550 वर्सांचे एक त्या अवतारी जर स्वामी जर कोण आसत तरी हे आमच्या संस्थान गोकर्ण पर्तगारी मठाचे विद्याधीश तीर्थ स्वामी तांचे ह्या पावन हातांनी पुण्यवान हातांनी ह्या पवित्र भुमीर ह्या दक्षिण अयोध्येक हो पुरस्कार नवळाई हांव स्विकारता स्वामी महाराजांचे आशिर्वाद वीर विठ्ठल रामदेवाचो आशिर्वाद मानता आनी हाजे फुडें बी ह्या मठाची आनी स्वाम्याची जें जें कितें म्हजी जी कामाची जबाबदारी आसा ती काम करपाचें म्हाका देव निरामय आयकूं स्वाम्याची अशेंच म्हाका आशिर्वाद मेळूं आनी श्रद्धा आनी भक्ती मेळूं अशें मागता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करून स्वाम्याच्या चरणा कडेन नतमस्तक जाता श्री संस्थांचो भावभक्तीचो पुरुषोत्तम पुरस्कार ह्या वर्सा वेदमूर्ती श्रीधर गोविंद भट हांकां फावो जाला तांच्या मानपत्राचें वाचन करता वेदमूर्ती श्रीधर गोविंद भट श्री देवगुरूचेर अदम्य श्रद्धा दवरून तांचें ध्यान चिंतन आनी सेवा ही ज्या घराण्याची अखंड परंपरा मानून देवगुरू धर्म आनी धार्मिकतेचें कार्य केलां ताचो सुगंध समाजात पातळ्ळा वैदीक परंपरा जिद्दीन आनी निश्ठेन चलोवन वैदीक सेवेचो यज्ञ निरंतर चालू दवरतना समाजाचें भान दवरून जनसेवा निस्वार्थीपणान चलयली ह्या कार्याची नोंद घेवन श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठाच्या पर्तगाळच्या ह्या पुरातन मठांत 551व्या संस्थापनेच्या वर्धंती दिसा 24 श्री स्वाम्यांचो पुण्यसंचय जाल्ल्या ह्या पावन भूमीत श्री रामदेव श्री वीर विठ्ठलाच्या सान्निधींत तुमचो भोवमान करतात उत्तर कर्नाटक जिल्ह्यातल्या पवित्र तीर्थक्षेत्र म्हणून नामना पाविल्ल्या गोकर्णातल्या शिलवंत आनी धर्मनिश्ठ वैदिक परंपरेंतल्या भट ह्या शास्त्र संपन्न कुटुंबात 1951 वर्सा तुमचो जन्म जालो तुमचे वडील आनी आवय देवभक्त आनी धर्मिश्ठ तांणी भुरगेपणांत तुमच्या कवळ्या मनाचेर सनातन संस्कार रुजयले ताका जाय देवाची कृपादृश्टी भद्रकाली हायस्कुलांत प्राथमीक शिक्षण घेता आसतना अचकीत तुमचे वडील ह्या संवसाराक अंतरले तुमच्या 13 वर्साच्या कवळ्या पिरायेच्या मनाचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर मोठें संकट कोसळ्ळें सुदैवान ह्या मठ परंपरेंतले 23वे गुरुस्वामी श्रीमद विद्याधिराज तीर्थ स्वामी महाराजांची भेट जाली आनी तुमच्या जिवनांत आशेचो सूर्य उदेलो श्री स्वाम्यांनी गोकर्णांत वैदीक शिक्षण घेवपा संबंधान मार्गदर्शन केलें श्री स्वामीजींचे दैवरूपी आदेशान धिरान मुखार पावलां मारली श्री परशुराम देवाची सेवा करतना वेदमूर्ती हरिहर भट मय्यार हांचे कडेन
वेदविद्येचे पाठ घेतले. उपरांत जीवोत्तम मठांत वेदशास्त्र पंडित श्री नागेंद्र आचार्य भट आनी वाबन माधव भट हांच्या लागीं 18 वर्सां कर्मांगां आनी अंत्येश्टी प्रायागचें पठण चिंतन शास्त्रीय ज्ञान निश्ठेन तुमी पूर्ण केलें. धार्मीक विधी होम हवनां करचे खातीर अभ्यास आनी पठण चालू दवरिल्ल्यान तुमकां धर्मकार्यांत तें उपकाराक पडलें. वेदविद्या धर्मकांडांतलें शास्त्रशुद्ध ज्ञान मेळोवन श्री परशुराम मंदिरांत त्रिकाल पुजा आनी गांवचे पौरोहित्याची जबाबदारी स्वखुशीन तुमी स्विकारली. श्री गुरूच्या आशिर्वादान प्रामाणीकपणान आनी निश्ठेन हो धर्मकांडाचो यज्ञ चलोवन सारस्वत समाजाचें प्रेम तुमी जोडलें. म्हालगल्या कडल्यान मेळिल्ल्या दायजाक आनी सदाचाराक परिश्रमाची जोड दिवन आपली जीवन वास्तूची घटमट कोनशिला तुमी घाली. संस्कृत भाशेचें सखोल ज्ञान वेदविद्येंत पंडीत कर्मकांडां आनी धार्मीक कार्यांतल्या शास्त्रीय नेमाची जाण आनी शिस्त तुमचे लागीं आसली. तुमी 4 दशकां ह्या देवालयांत आनी विंगड विंगड गांवांत 8,500 परसय चड ह्या धार्मीक कार्यां यज्ञ आनी अनुश्ठानां करून सेवा दीत आयल्यात. भारतीय संस्कृती आनी धर्मनिश्ठा समाजांत रुजोवपा खातीर तनमनान वावरत आयल्यात. डॉक्टर KS नारायणाचार्य वेदव्यास प्रतिष्ठान ट्रस्टाचे वतीन आयोजन केल्ल्या भागवत रामायण महाभारताचेर पारायणां आनी प्रबोधन प्रासादीक वाणीन करून समाजांत सांस्कृतीक परंपरेची जाणीव करून तुमी दिली. त्या वरवीं तुमी लोकांच्या आदाराक पात्र थारले. सत्वशील आनी संयमशील वृत्ती नम्र स्वभाव सनातन धर्माच्या संस्काराचें प्रबोधन करपाची तळमळ सारस्वत धर्माचें पालन करून धार्मीक आनी सांस्कृतीक मूल्यां रुजोवपाचें काम ही समाजसेवा मानून यजमान्याक संतुश्ट दवरपांत तुमी प्रेमान वावुरले. वैदीक सेवेच्या आदर्शान समाजा मुखार आनी संस्थान गोकर्ण पर्तकाळी जिवोत्तम मठाचे निश्ठावंत अनुयायी म्हूण तुमची नोंद जाल्ली आसा. तें करतना धनाची अपेक्षा केन्नाच केली ना. मेळटा ताजेर संतुश्ट रावले. देवकृपा आनी गुरूच्या कृपाशिर्वादान जोडिल्ल्या धनाचो उपयोग देव मंदिरां आनी समाजा खातीर करप हें कर्तव्य आसा अशें मानून आनी तें मनांत बाळगून असंख्य देव मंदिरांक रुपें आनी तांबें उदार मनान दिवन आध्यात्मीक सेवा करपाक तुमी धन्यताय मानली. गोकर्ण आनी भोंवतणच्या प्रमुख संस्थांचे फुडारपण घेवन मनीस जातीच्या विकासाक तुमी आदार दिलो. गोकर्णात रोटरीची आंतरराष्ट्रीय सेवाभावी क्लबाची स्थापणूक केली आनी युवा स्टार क्लबाचे अध्यक्ष जावन समाजसेवा केल्या. तुमची समाजा विशीं तळमळ आनी मोग पळोवन आनी आंगार घेतिल्ली जबाबदारी शिस्तेन पूर्ण करतात हे पारखून साबार संस्थांचे सदस्यपद तुमचे वाट्याक आयलें. तुमच्या जिवनाची साबार तासां आसात. श्री वीर विठ्ठल अनुग्रहिता हनुमान निधीचे अध्यक्ष, श्री जिवोत्तम मठ गोकर्ण आनी जिवोत्तम वैदिक संघाचे तुमी उपाध्यक्ष जाल्यार मेधा दक्षिणमूर्ती वेदभावना संस्कृत महाविद्यालय भद्रकाली शिक्षणीक सोसायटी ह्या शिक्षणीक संस्थाचे आजीवन सदस्य जावन आसात. शिक्षण संस्कृती आनी समाज कल्याण शास्त्र ह्या कार्यांत जीवन अर्पण करतना सेवा वरवीं परमार्थ साधलो आनी मान मरातब जोडलो. संस्कार क्षम्य पिढी घडोवपाचें मोलाचें कार्य तुमी केलें. तुमच्या समर्पीत जीवनाचो आनी विधायक कार्याचो श्री संस्थांच्या पिठाधीशांक भोव अभिमान दिसता. देवगुरू वयली भक्ती समाजा खातीर केल्ल्या वावराचेर संतुश्ट जावन आनी उत्तम वैदीक सेवेच्या योगदाना खातीर तुमकां श्री संस्थांचो भावभक्तीचो पुरुषोत्तम पुरस्कार दिवन भोवमान करतात. श्री संस्थांच्या मठ स्थापनेच्या पवित्र दिसा परमपूज्य श्रीमद विद्याधीश तीर्थ श्रीपाद वडे स्वामी महाराजांच्या मंगलस्तुकी हो पुरस्कार आनी मानपत्र प्रदान करतात. तुमच्या कडल्यान धार्मीक संस्काराची भव्य दिव्य सेवा घडचे खातीर देव तुमकां आनी तुम घरच्यांक निरामय दीर्घायुष्य दिवं हे खातीर श्री रामदेव श्री वीर विठ्ठल देवा लागीं प्रार्थना करतात. श्री संस्थान केंद्रीय मठ समिती श्री क्षेत्र पर्तगाळ. तांची घरकान सौ ममता भट हांचे कडेन मागता तें येवपाक. भक्तं गुरुपुङ्गवन्तं स्मेराननं निर्मलशुद्धगात्रं विद्यार्थी संसेयपदारविन्द
आनन्दं तं योगिवर्यं शरणं प्रपद्ये तं योगिवर्यं शरणं प्रपद्ये श्रीरामनामामृतलेखयज्ञं गौडाख्यसारस्वतविप्रवर्यैः कृतं तु यत्प्रेरणया पवित्रं तं योगिवर्यं शरणं प्रपद्ये तं योगिवर्यं शरणं प्रपद्ये गङ्गोत्रिदामोदरकुण्डयात्रा भक्त्या कृतायेन मुकुन्दप्रीत्यै गङ्गोद्भवाङ्घ्रिं सततं नमन्तं विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये सौ ममता भट हांची ओटी भरतात सौ रुपा रंगनाथ भट आनी वेदमुर्ती सेदर गोविंद भटमाम हांकां अंजली मागता तांणी ह्या वेळार आमकां हांगा आपलें उलोवप करचें. रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे रघुनाथाय नाथाय सीताय पते नमः. सामेले आराध्य देव वीर विठ्ठलाक साम्यांक नमस्कार करता. तशें विधीक आशिल्ले सर्व महाजनांक नमस्कार करता. आमगेले आदर आशिल्ले सर्व आमगेलो समाज बांधवांक नमस्कार करता. साम्यान आजी हे पुरुषोत्तम पुरस्कार म्हाका दिलो. ह्या दिवसाक कसर कारण कितें म्हाका कोतना साम्या मात कोतस. आतां ताणें आमगेलो हाजे भितर उट्टू वाचून सांगलें कसर कार्यक्रम केला म्हणून. हें उट्टू हांवें एकल्यान केलो कार्यक्रम न्हय. हाका आमगेले समाजा लोकले स्ट्रेंथ आनी आमगेली टीम लोकल शक्ती हे उट्टू लोकल शक्ती हे वडको सहाय आशिल्ले निमित्तान हें उट्टू काम करचें म्हाका शक्त जालें. आतां सामाय दिले आमकां पुरस्काराचें फल आमगेल्या समाजाक आनी आमगेली टीम वर्कर्स लोकांक मेळका अशें हांव सामेला मागता. आनी अशीच निरंतर सूर्यचंद्र आसो पर्यंत साम्याल सेवा करताचो भाग्य वीर विठ्ठल अनुग्रह आमगेल्या कुटुंबाचेर उरता अशें म्हणून देव सन्निधान तूं साम्या सन्निधान तूं प्रार्थना करता. म्हाका 2 उतरां. मठ कमिटीचे सेक्रेटरी अनिल पै हांचे कडेन मागता तांणी ह्या वेळार उपकाराचें उलोवप करचें. आतां हांगा पुरस्काराची समारंभ सोंपत आयला. पूण सगळें जेवण जशें जेवलें तरी पूण आमकां गोडशी खावपाची संवय आसता. कितें तरी आमकां गोडशी जाय तोंड गोड करपा खातीर. म्हणजे स्वाम्याच्या आशिर्वचनान आमी तृप्त जातात. आनी स्वाम्याचे आशिर्वाद जर ना तर ताका व्हडलेशें म्हत्व ना. आतां स्वाम्याचें आशिर्वादन जातलें ताजे पयलीं हांव तुमच्या सगळ्यांच्या हांगा मठ कमिटीचे वतीन उपकार मानता. आज जांकां हे पुरस्कार मेळ्ळे त्या पुरस्कार जांणी स्विकार केलो ते आमचे श्रीनिवास देपो, आमचे कामत माम, आम भटमाम आनी आमी सगळ्यांक तांकां जे स्विकार केलो म्हणून आमी तांचे उपकारी आसात. तशें आयच्या समारंभाक आमचे PW मिनिस्टर म्हणजे परस आमी तांकां दिगंबर बाब म्हणटात. मठाचे आश्रयदाते मठांत काम करपी आनी तांकां सदांच मंत्री म्हणजे परस दिगंबर बाब काम करता म्हळ्यार ताका पुरो जाता. तांकां आनंद जाता. आनी मठाचें काम म्हणजे तांकां बडपण ना. ल्हानपणांत नम्रपणान ते काम येतात. ते आज काम सोडून सुद्दां हांगा आयलेत. तांचे उपकार मानतात. आमचे अवधूत बाब तेंवलो ते सगळीं काम सोडून सुद्दां ह्या पवित्र अशा उत्सवाक तन मनान हांगा आयल्यात. तांचे उपकार मानता. आनी तुमी सगळे जे कर्नाटका साकून आयल्यात, मुंबय साकून आयल्यात, पयस पसून आयल्यात, ह्या समारंभा खातीर तुमी आयल्यात. त्या समारंभाक तुमी आज सकाळी साकून आयिल्ल्या तिलसन मेरेन हांगा आसात आनी तन मनान तुमी हो समारंभ आयकतात. स्वामी महाराजाचें प्रवचन तुमी आयकतले. तुमकां सगळ्यांक मठ कमिटीच्या वतीन हांव
आभारी आसा. 550 वर्सांचो सुवाळो 10 दिसांचो सुवाळो तुमी पळयलो. सकाळीं जो 7-5 वरां सुरू जातालो तो रातचे 12 मेरेन चलतालो आनी हे इतले 18 तास स्वामी महाराज सगळे उत्सवाक बसून काम करताले आनी एक एक दिसाक 10,000 लोकांक फलमंत्राक्षर दिताले. म्हणून तुम्ही पळयात एक हात असो असो करून दिवप म्हणल्यार कितें काम पडटा पळयात. केदे मोठे कश्ट घेवचे पडटाले. न्हिदनासतना सगळी तो उत्सव कसो जावचो, लोकांक जेवण मेळना काय ना, हे काम जालां काय ना, हें सगळें ताणें काम केलां. आनी ह्या समारंभा खातीर त्या वेळाचेर ज्या आमचे वॉलंटियर्स 1000 ते 1,500 1,000 सुमार अशे वॉलंटियर्स, त्या वॉलंटियर्साचे इन्चार्ज राघव बळेरी तांचें कौतुक करता की तांणी जी फौज वानर सेना ह्या रामदेवाच्या मुखार हाडली आनी तांचे प्रामाणीकपणान जें काम केलें, एकट्याकय रिक्त हातान रिक्त मोटान परतून वचूंक दिली ना, ही शिस्त तांणी सांबाळ्ळी. आनी म्हणून ह्या स्वयंसेवकाचे हांव उपकार मानता. कित्याक म्हळ्यार तांणी स्वयंसेवकांनी काम मोठें केलें ना जाल्यार जेवण जर सारकें मेळ्ळें ना तर खंयी वचून ताजें आसता. आतां स्वामी महाराज जे आसात, हांवें तुमकां म्हणलां की स्वामी महाराज कामाची व्याप्तीच खूब मोठी आनी तांची दूरदर्शी खूब मोठी. आनी ही दूरदर्शी आशिल्ल्यानूच तांणी हे 4 वर्सां भितर येदो व्हडलें काम करपाक पावलां. हाजे फुडें तांचें जें काम आसा, जी योजना आसात, त्यो योजना पूर्णत्वाक व्हरपा खातीर आमच्या सगळ्यांचो आधार थंय जाय पडटलो. ह्या जगन्नाथाच्या रथाक हातभार लावचो व्हरपाक स्वामी महाराजांच्या फाटल्यान आमी तांकां आदार दिवपाची गरज आसा. आतां हो आयच्यान हांगा रामनवमीचो उत्सव फालच्यान हांगा सुरू जाता. रामनवमी हांगा 27 तारखेक आसा. खरें म्हळ्यार गव्हर्मेंटाचे ते 26 तारखेक म्हणून 26 तारखेक मुहूर्त ना. खरें म्हणून जाल्यार ते तो सांजचे लागता ती सकाळ फुडें ताका मुहूर्त जाय. त्या 9 दशमाचेर तो रामाचो अवतार जाल्लो जल्म जाल्लो उरता. तेन्ना दनपाराचो रामाचो जल्म जाता. सांजचे हांगा रथारोहण आसा, रातचो रथ आसा. त्या रामनवमीच्या उत्सवाक तुमी मोठ्या संख्येन येवचें अशी स्वामी महाराजाच्या आज्ञेन हांव तुमचे कडेन मागतां. ताजे नंतर मागीर हांगा 2 पुण्यतिथी आसात. आमची कमलानाथ तीर्थाची आनी इंदिराकांत तीर्थाची 2 पुण्यतिथी. इंदिराकांत तीर्थाची पुण्यतिथी 30 तारखेक हांगा जाता. आनी ह्याय पुण्यतिथीक हे दोनूय पुण्यतिथीक तुमी येवचें. हाजे फुडें मठांत जें काम जाता, कार्यक्रम चलतले, त्या कार्यक्रमाक तुमी येवचें. आनी स्वामी महाराजांनी अंदू घोशणा केल्या की अंदूचो चातुर्मास ह्या दक्षिण अयोध्येंतल्या पर्तगाळच्या मठांक ताणें संचार करपाचो ठरयला, उपचार करपाचो ठरयला. आनी त्या वेळाचेर तुमी उद्दम येवचें, स्वामी महाराजाची सेवा करची आनी स्वामी महाराजांचे आशिर्वाद घेवचे. आनी ह्या जें जें कितें आतां विद्यापीठ सुरू जावपाचें आसा आनी कितें आसा, तांकां जें जें कितें गरज आसतली त्या त्या गरजे प्रमाणे तुमी तांकां हातभार लावचो अशें हांव तुमचे लागीं मागतां. आनी तुमकां सगळ्यांक कोणी जर चुकून बिकून नांव घेनासतना उरलो तर तुमचे सगळ्यांचेच हांव उपकार मानतां. हाजे फुडें तुमचे अशेंच आमकां आदार दिवचो. हाजे फुडें अशेंच तुमच्या मठाक परत परत येवचें, स्वामी महाराज सेवा करचें, स्वामी महाराजाचे आशिर्वाद घेवचे अशें मागतां. तशेंच हांव पत्रकार भावा कडेन मागतां, खास करून ताणें 25 शताब्दी वेळाचेर 2-2 म्हयने ह्या काणकोणच्या पत्रकारांनी, सगळे क्षेत्रांतल्या पत्रकारांनी केबल टीव्हीनी जें काम केलां तें वाखाणण्या सारकें केलां. कित्याक पत्रकार म्हणटा ते अशे की सगळ्याक पावयतात की मठाक कितें कार्यक्रम जावपाचो आसा तो सगळे जगा भितर सगळ्या लोकां भितर पावोवपाचें काम जर मुख्य जर खंयचे आसत तर ते पत्रकार. आनी पत्रकार त्या त्या वेळाचेर जबाबदारेन तें काम करता, आवडीन काम करतात आनी स्वामीचे आशिर्वाद घेवपाकूय ते मुद्दम येतात. हांव स्वामी महाराजाचे आशिर्वाद तुमचे फाटल्यान आसात, अशीच तुमी आमची कृपादृश्टी आसची आनी अशेंच तुमी आमचें काम करचें तुमी मागता. आनी हाजे फुडें जे जे कार्यक्रम जातले त्या कार्यक्रमाक तुमी येवचें. आनी आतां आमचे तुमी जाणात जे प्रासादीक वाणीन म्हाका याद जाता, इंदिराकांत स्वामी जेन्ना प्रवचन करताले तेन्ना तांचे गुरू ते बरें करून आयकताले आनी तोखेताले. आमचे शिश्य पट्टचे बरें करून उलयतात म्हणून. आमचे विद्याधिराज तीर्थ स्वामी जेन्ना पळय पयलेंच संन्यास दिक्षे वेळाचेर जेन्ना पळय प्रवचन विद्यानंद स्वामीचें जालें त्या वेळाचेर साकून स्वामी म्हणटाले आमी आतां कांय उलोवपाचें नात, ते जे कितें उलयतात ते आमकां आनंद जाता म्हण तृप्त जातालें सामकें. म्हण कितले तरेची तृप्तपणां जेन्ना त्या वेळाचेर आमकां दिल्ली. आनी आतां खंयी जर वता जर जायत तर आमचेच लोक न्ही, भायल्या इतर समाजाचे लोक म्हणटात आमकां स्वामी महाराजाचें प्रवचन आयकून धन्यता मानपाची गरज आसा. आनी कितलेशेच लोक म्हजे बरोबर पर्तगाळी मठाक पर्तगाळ मठाचे व्हरून घेवन आशिर्वाद घेवपा खातीर आयल्यात. आज
एक सगळे सारस्वत समाजाबरोबर सारस्वत समाजाचे भायले लोक आज स्वामी महाराजांक एक आपलो देव आणि गुरु म्हणून मानतात. हीच भावना स्वामी महाराज 3 वर्सांमध्ये निर्माण केली. वसुधैवम कुटुंबकम. स्वामी महाराज कितें आसता की राजस्थानाक वाळवंट आसता आनी वाळवंटाक ते कांय जायना, पूण त्या वाळवंटाक सुद्दां माती घालून थंय वनस्पत निर्माण करपाचें काम ह्या विद्यार्थी स्वामीचें आसा. आनी म्हणून ता सगळे लोकांक जर बरोबर घेवन वतले तर वसुधैवम कुटुंबकम तांचें कल्याण जातलें. हें काम करपाचें मिशन हें विद्यार्थी स्वाम्याचें आसा. तें करपा खातीर तांकां शक्ती दिर्घायूस दिवचें. आनी आतां स्वामी महाराजांच्या चरणा कडेन नम्र विनंती करता की ताणें आशिर्वचन करचें. नादवेदरत सद्गुण सांद्रा मोद विठलन दयति गणचंद्रा विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या मङ्गलं भगवान् विष्णुः मङ्गलं मधुसूदनः मङ्गलं देवकीपुत्रः मङ्गलं गरुडध्वजः श्रीरामं हनुमत्सेव्यं श्रीकृष्णं भीमसेवितं श्रीव्यासं श्रीमदानन्दतीर्थसंसेवितं भजे. ब्रह्मान्ताः गुरवः साक्षात् इष्टं दैवं श्रियःपतिः आचार्याः श्रीमदाचार्याः सन्तु मे जन्मजन्म. श्री गुरुभ्यो नमः. हरिः ओम. आजी श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठ स्थापन जावन 551 वर्ष 551 इयर्स जाले. पोरू वर्ष 550 वर्ष जाले आणि औंदू वर्ष 1 वर्ष वाढले. सो हे निरंतर जावन वाडत उरत मळे. किंतु एक संतोषाच कसन की म्हळ्यार चैत्र मासाचे शुद्ध द्वितीया दिवसाक आमगेले हे पर्तगाळी मठाचे संस्थापन जाले. त्याची दिवसाक आमगेले स्वाम केन्नाय सांगता आशिल्ले आमगेले एक भाग्य म्हणून. प्रत्येक स्वामीले एक ना जाल्यार एक कसने तरी एक एक्स्ट्रा कसने तरी उरता. तांकाले स्वाम्याक एक आवडची तशी आमगेले स्वाम केन्नाय सांगता आशिल्ले की परंपरेंतू 22 स्वाम जाले किंतु आमक एक देवान एक विशेष एक गौरव दिले म्हणून. कसन गौरव म्हणून हे करताना स्वाम केन्नाय सांगता आशिल्ले की चैत्र शुद्ध द्वितीया दिवसाक आमगेले मठाचे संस्थापना दिवस योगायोगान त्याची संस्थापने दिवसाक आमगेले स्वामी पिठेर आयिल्ले. आमी त्या दिवसाक पीठाधिपती जाले तसल दिवसू. सो पीठाधिपती जाले तसल दिवसू आणि संस्थापन जाले तसल मठ संस्थापन जाले तसल दिवसू दोन्ही एकची. आणि हे आमगेले जिवनांत मिळेल तसल आमगेले व्हड भाग्य म्हणून घेवन स्वामी केन्नाय सांगता आशिल्ले. त्याची दिवसाक संस्थापन मठ संस्थापन जाले तसल दिवसाक आणि परमगुरू आमगेले प्रिय गुरुवर्य स्वामी तांणी पठ्ठार आयिल्ले तसल दिवसाकची आज हे सर्वही लोकांक पुरस्कार वैकेची तांकां प्राप्त जाता आसा. सो हे एक तांगेल जिवनांतू तांगेल व्हड भाग्य म्हणून घेवन तांणी स्वीकार करून घेता आसाची. आमगेले हे जिवनांतू असल एक अवकाश मेळिल्लो आसा की आमी वैकेची आषाढ वद्य सप्तमीक आमी चातुर्मास स्वीकार करता आसाची. आमगेल जिवनांतू भाग्य कसन की म्हळ्यार खंयचे चातुर्मासा दिवसाक आमी बसतात आषाढ वद्य सप्तमीक आमी त्याची आषाढ वद्य सप्तमीक आमी पिठेर आयिल्ले. सो आमकां ते एक रितीन भाग्य. स्वाम्याक संस्थापना दिवसू आणि पीठाधिपती
आणि आम्ही चातुर्मासा बसे आषाढ वद्य सप्तमीक म्हळ्यार पयली पंचमी बसता आशिल्ले कडेर आमी सप्तमी आसा सो आज ही आषाढ वद्य सप्तमीक चातुर्मास स्विकार आणि पीठाधिपती दोन्ही एकपंत जाता आसा सो असले एक भाग्य आमकां मेळ्ळा म्हणून आमी खुशी सो प्रति एक स्वाम्याक एक जिवनांतू एक विचार केन्नाही उडगास उरता तसले एक विचार जावन घेवन बशिल्लो आसा आयच्या दिवसाक मठाचे संस्थापना दिवस निमित्तान हे एक कार्यक्रम गांथून घेतले आणि हे कार्यक्रम आरंभ केल्ले आमगेले गुरुवर्य स्वाम्यान 1975 77 तुम्ही पुस्तकान पळयल्यार तुमकां दिसता फर्स्ट पुरस्कार खंयतुल्यान चाल जाल्या म्हणून घेवन सो 1977 तुल्यान आमगेले हे पंचशताब्दी महोत्सव जल तुलेन थंय तुलेन 500th इयर थंय तुलेन आमगेले गुरुस्वाम्यान हे एक कार्यक्रम गांथून घेतले की कोणे आमगेले समाजांतू मठा सेव केल्लो आसा देवस्थानांतू तांणी सेव केल्लो आसा ना अन्य समाजाक पाविल्लो आसाची दान केले फिलॉन्थ्रॉफीक वर्क केले तांकां एक समाजांत मुखार हाडूसून घेनू तांकां एक रेकग्नायझेशन दिवन घेनू तांगेल निमित्तान समाजाक एक प्रोत्साहन करता म्हण उद्देशान स्वाम्यान त्या एक पुरस्काराचे हे एक आरंभ केले तेन्ना खाली दोन्ही पुरस्कार एक पुरस्कार आशिल्ले आमगेले गुरुस्वामी नांवा पुरस्कार मात्र आशिल्ले कडेरी मुखार मुखार तुलेन कडे जिवोत्तम पुरस्कार आरंभ जाले कडे स्वामेलेची कालावधींतू पुरुषोत्तम वैदिक वर्गांकही आमी एक तांकां मुखार हाडका तांकांही आमी गौरव करका तांकां एक गौरव प्राप्त जाले नंतर अन्य वैदिकांकय एक प्रोत्साहन मेळटा म्हणले उद्देशान स्वाम्यान अशी 3 विंगड पुरस्कार एक आमगेले गुरुस्वामी नांवाचे पुरस्कार एक जिवोत्तम पुरस्कार आणि एक पुरुषोत्तम पुरस्कार म्हणून घेवन आरंभ केले आज ही अनेक लोकांक आमगेले प्रिय गुरुवर्य स्वामेले पुरस्कार प्राप्त जाले आयच्या दिवसाक आमगेले गुरुस्वामेले पुरस्कार घेता आशिल्लो तसलो आमगेलो श्रीनिवास ढेंपो आज आमगेले मठाचे चेअरमॅन जावन घेवन तांणी मठाची कार्यभार वैकेची पळोवंक घेता आसाची तशी जिवोत्तम पुरस्कार घेता आशिल्लो तसले आमगेले बेंगलोर मठाचे अध्यक्ष जावन आशिल्ले तसले CA अमरनाथ कामत तशीच आमगेलो श्रीनिवास सावळा भट्ट तांणी इंजिनियर जावन मुंबयंत वास करता आसाची तशीच आमगेलो गोंयचोची आनी मठा अत्यंत लागीं आशिल्ले तसले गांवांत जन्म घेतिल्ले तसले अनिल वसंत पै तांकांही जिवोत्तम पुरस्कार मेळटा आसा तशीच गोकर्णांतूची तांगेले कर्मभूमी जावन घेवन सर्वही जनांक तांगेले हातभार लावन घेवन तांगेले जिवनांतू कश्टार आयले तेन्ना पाविल तसले व्यक्ती म्हळ्यार आमगेलो श्रीधर गोविंद भट्ट हे सर्वही 5 लोकांक आयच्या दिवसाक हे संस्थापना दिवसाक तांकां आजी गौरव मेळटा आसा आतांची श्रीधर भट्टान सांगलें हांव कसन केलें कितें केलें कसल्याक म्हाका पुरस्कार दिता ते स्वाम्यान सांगता वय आमी ताका बशिल्लो आसा आमगेलें अंतीम आशिर्वचन ताका आसाचे आमी कित्याक हे दिता आसाची कसन तांगेलें योगदान आसा आमी कसन पळोवन घेवन आमी तांकां हे पुरस्कार दिता आसा हे जनांक वेके कळका आज ही खरें सांगता जाल्यार आज आमी हांगा मुखार येवन घेवन इतले आशिर्वचन करचे की पीठाधिपती जावचे की हेय एक पुरस्कार आमगेले स्वाम्यान आमकां दिल्ले आज आमी लोकांक पुरस्कार दिता आसाची किंतु खरें जावन घेवन हे मठाक आमी येवचेक मूल कारण आमगेले स्वामी आनी तांणी आमकां पुरस्कार दिल्ले निमित्तान पीठाधिपती जावचे तसले पुरस्कार की ना एक तांगेले शिष्य जावचे कसन एक पुरस्कार आसा ते तांणी दिल्ले जेन्ना आज आमी हांगा घेवन पावले कारण कसन म्हणून आमी तुमकां सांगताची पुरस्कार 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 म्हणून सांगताचे अर्थ कसन हे पयले कळका न्ही पुरह करोती म्हळ्यार मुखार हाडचे करोती म्हळ्यार करचे पुरह म्हळ्यार मुखारी क्रावडा मध्य कोणे तरी लास्ट उरता बा ताका मुखार घेवन घेवन हाडचे म्हळ्यार कितें तरी पुरस्करोती म्हणून घेवन तशी पुरस्करोती म्हणून जावन जावन पुरस्कार म्हणून घेवन आयले खंय की एक कडेन मागशी उरता ताका येद्रा हाडोवचे ताका पुरस्कार म्हणून घेवन येता तशीच आमगेले समाजांतू मस्तीतले तांणी योगदान केलें मस्तीतले स्वामेले सेव केले मस्तीतले देवस्थानाचे तांणी सेव केले मस्तीतले अन्य समाजात लोकांकय पाविल आसाचे तांकां मुखार हाडका म्हळ्यार कितें रे आयच्या दिवसाक हे पुरस्कार कार्यक्रम आमी दवरून घेतले तुमकांय कळ्ळें का
की आमगेल समाजांतू असल कोण कोण व्यक्ती असाची जे गुरुचे सेवा करत असाची, अनेक वर्ष तुलन सेवा करत असाची ना, अन्य समाजाचीही सेवा करत असाची. हे तुमगेले जरा कळ कामळ किती रे आमगेले स्वाम्यानं ते आलोचन करून तांक मुखार हाडका, तांक एक रेकग्नायझेशन दिवका, तांक एक स्थानमान गौरव मेळका म्हण उद्देशानं स्वाम्यान हे जीवोत्तम पुरस्कार की आमगेल गुरु स्वामेल नावा पुरस्कार की पुरुषोत्तम पुरस्कार अशी चालू जाले. आईच्या दिवसाक आमगेले गुरु स्वामेले पुरस्कार घेवचे तसल व्यक्ती म्हळ्यार श्रीनिवास ढेंपे. हांगेल बद्दल एक तांगेल वय तुमकां गोत आसा 50 वर्षां वयर आसा, 55 वर्षां लागीं आसा तांकां. इतलो आसतना म्हळ्यार चड 60, 70, 80 इयर्स न्हय तांकां. इतलो सान तांणी चेअरमॅनशीप घेतिलतना तांकां 30 वर्ष, मे बी 29 की 30 इयर्स तांणी चेअरमॅनशीप घेताना. तशीच ढेंपे ग्रुपाचेही चेअरमॅनशीप घेतले आणि मठाचे वैकेची चेअरमॅन जावन घेवन तांणी कार्यरत जाले. आमकां खरें सांगू की म्हळ्यार तेन्ना तांकां BP स्टार्ट जाल्ले. त्याची टायमार तांणी केन्ना 30 वर्ष आशिल्ले तेन्ना तांकां BP स्टार्ट जाल्ले. तरी स्वाम्याले एकय एक उतर, स्वाम्यान तूं जातवे, तुगेले जातवे कसोने विचारला. तुगेले बापेले अंतरले नागेश तांगेलें नांव, तांणी अंतरले नंतर आतां तुवेंची अध्यक्ष जावन घेवन मठाचे अध्यक्ष जावन स्विकार का म्हणून घेवन डायरेक्ट ऑर्डर, विचारिल्लो वैके ना, ऑप्शन वैके ना आणि हांक वैके कसं ना, चेकमेट, एक स्विकार का आणि कसं उपाय ना. आणि श्रीनिवास ढेंपेनं कसनेची हे केला. लग्न जाल्लें मात्र तेन्ना लग्न जाल्लें मात्र ढेंपे ग्रुपाचे चेअरमॅनशीप आयले. उठूची तांकां हें आसा कडे देवस्थान अंकोला कुलदेवस्थानाचे तांकां थंयचे वेवस्था तांणी पळोवन घेवका. सो प्रत्येक एक पंत तांकां उठू आयले. बट खंयचेही तांणी ना म्हणला आणि स्वाम्याले आज्ञा म्हणून घेवन तांणी स्विकार करून घेतले. ते थंय तुलेन स्विकार करून घेवन आजी आमगे लेखान तांणी मठाचे अध्यक्ष जावन घेवन 25 वर्ष जाता आसा. मे बी तांकांय गोत ना, सिल्वर जुबली जाता आसा. त्यातून आमी उडगास दवर घेवन हे 551 जालतना आमी हे पुरस्कार तांकांची दिवका म्हणून घेवन आमी उडगास करून घेवन हे एक म्हळ्यार 30 वर्ष आतां लागीं 55 इयर्स 57 तांकां जाल्लो आसा. सो लागीं 25 वर्सां लागीं तांणी हे अध्यक्ष तांणी स्विकार करून घेवन आज हांगा येवन घेवन पाविल्लो आसा. म्हळ्यार तांगेले घराणे तांगेलेच एक आमी पुर्वाश्रम आसतना हे कोणाक गोत ना, त्यातून आमी हे उठूची विशय सांगता आसाची. आमी केन्ना बेळगांवांत आशिल्ले, बेळगांवांतुल्यान पर्तगाळी मठाक मे 30 तारीखाक आमी हांगा प्रवेश करचे आशिल्ले. सो प्रवेश करताना मठातुल्यान अधिकृत जावन घेवन 2 लोकांक स्वाम्यान नियुक्त केले. मठाचे प्रतिनिधी जावन घेवन तुमी शिष्यांक बेळगांवांतुल्यान पर्तगाळी आपूण हाडका म्हणून घेवन स्वाम्यान 2 लोकांक नियुक्त केले. तंतू हांगाच्योची खोलाचो आमगेलो एडवोकेट प्रकाश प्रभुदेसाय, तो तेन्ना काणकोण GSB समाजाचो अध्यक्ष आशिल्लो. ताण येवचेची कितें म्हळ्यार काणकोण अध्यक्ष आशिल्लो. किंतु ताजे किंता चड कसान की म्हळ्यार मठा अध्यक्ष. आणि मठा अध्यक्ष कोण की म्हळ्यार आमगेले श्रीनिवास ढेंपो. स्वाम्यान मे 30 तारीखाक ज्येष्ठ शुद्ध द्वितीया दिवसाक पूर्ण प्रज्ञा तीर्थ स्वाम्याले पुण्यतिथी दिवसाक स्वाम्यान मुहूर्त काडले. बट कोइन्सिडन्स कसन की म्हळ्यार आणि हे विशय श्रीनिवास ढेंपेक गोत ना. हांनी दुबयांतू कसकी मिटींग तांगेलो ऑलरेडी फिक्स जावन गेले आणि पूर्ती फॅमिली बायल चौडू हानी उठू, चौडू भायर आशिल्ले किंतु बायल हानी उठूची हानी दुबय आशिल्ले. आणि स्वाम्यान मुहूर्त निश्चय कोण जाले मे 30 शिष्यांक बेळगांवांतुल्यान पर्तगाळी हाडका प्रतिनिधी जावन घेवन ढेंपो आणि एडवोकेट प्रकाश प्रभुदेसाय निश्चय केले. स्वाम्यान हांकां कॉल करून घेवन सांगले की आमगेले शिष्यांक तुमी पर्तगाळीतून म्हळ्यार बेळगांवांतुल्यान पर्तगाळी आपूण हाडका. किंतु हांनी दुबयाच ऑलरेडी फिक्स जावन गेल्लो आसा. हांनी कसन केलें की म्हळ्यार स्वामेल आज्ञा आणि स्वामेल शिष्य
मुखार जावचे तसले शिष्य आणि हे एक व्हड जबाबदारी आणि हांव अध्यक्ष. तांणी कसन केलें की म्हळ्यार दुबयतुल्यान वापस तांणी दुबया गेल्ले, थंयची मिटींग हे करून घेवन दुबयातुल्यान गोवा येवन गोवातुल्यान कारातुल्यान रात्री 29 रात्री तांणी बेळगांवा येवन बेळगांवा मिटींग घेवन घेवन थंय उठलोकालेक उलोवन घेवन वेवस्थ करून घेवन मे 30 वापस तांणी दुबया गेले. कित्याक मे 30 तांगेले थंय कॉन्फरन्स की कसकी आशिल्लें. 29 येवन घेवन गोवा येवन बेळगांवा येवन रात्री थंय आमकां भेटून घेवन आमकां स्वाम्या कडच्यान कसन आदेश आयला ना कसन विचार आयले त्या उठूची सांगूसून घेवन कडे मे 30 वापस तांणी दुबय गेले. खाली स्वामेल एक उतरा कितें वापस दुबय तुलें बेळगांव येता म्हळ्यार ते व्यक्तीले कसन एक स्वाम्या बद्दल निश्ठा आसा म्हूण घेवन तुमी आलोचन करचें कडना. ना ताणें सांगीत आशिल्लें स्वाम्याक की म्हाका जायना हांव दुबयाक आसा. स्वामी आयकत आशिल्लें आमकां गोत आसा स्वाम्या कोणाकय त्रास दिवच्याक वचनाचे, किंतु स्वामी आयकत आशिल्लें. किंतु तांणी स्वाम्याक आनी कश्ट दिवचें गेलें ना. तांणी स्वता कश्ट घेवन घेवन वापस दुबयतुल्यान बेळगांव येवन वापस बेळगांवतल्यान आनी वापस दुबय तेची दिवस तांणी भायर सरले. सो इतलेक स्वामेल उतराक मोग दिवचे तसलें नाजाल्यार जीव दिवचे तसलें एक संस्था नाजाल्यार एक घराण म्हळ्यार आमगेलें हें ढेंपो कुटुंब. तुमकां दिसतालें आमी देव स्तुती करका, आमी एक संन्यासी, आमी देवाल स्तुती करका, गुरू स्तुती करका. लोकाल स्तुती करत बसलं म्हळ्यार तुम्ही प्रश्न करता स्वाम म्हळ्यार लोकाल स्तुती करता मुरे देवाल स्तुती करता की ना म्हूण घेन. किंतु एक पुरस्काराचे दिवस आशिल्ले निमित्तान तांगेले घरंदाजपण कसन आसा म्हळ्यार कितें सांगचें कितें आमी तुमकां सांगत आसा म्हळ्यार त्या न्हयशीची तांणी कितलेक उदार मन तांणी मठाक तरी पावताची. कित्याक की म्हळ्यार तांणी मठाचे अध्यक्ष की आमगेले स्वाम्यान तांकां जबाबदारी दिली की प्रत्येक वय इतलासलेर वैकेची अन्य समाजाक वैकेची पावचे तसले कुटुंब म्हळ्यार आमगेले ढेंपे कुटुंब. पोर्चुगीज सरकारा टायमार पोर्चुगीजाक लेगीत पयशे ना, तांगेले लोकांक तांगेले स्टाफांक दिवच्याक पोर्चुगीज सरकारा लेगीत पयशे ना. तेन्ना पयशे दिवचे कोण की म्हळ्यार ढेंपे कुटुंबान दिवचे. तुमी तांणी पयशे दिवचे आनी तांणी स्टाफांक दिवचे आनी पोर्तुगल सरकारांतल्यान म्हळ्यार पोर्तुगालांतल्यान पयशे आयले नंतर कडे रिएम्बर्समेंट कडे तांगेले घराणे जावचे. म्हळ्यार तेन्ना पोर्चुगीज सरकार वैके चलोच कितें तेन्ना वैके सहकार दिले तसले कुटुंब म्हळ्यार ते ढेंपे कुटुंब मात्र. सो असल एक ढेंपे कुटुंबाचे एक व्यक्ती आमगेल मठाचे अध्यक्ष जाता म्हळ्यार तेन्ना तुमी लेखचे कडना की एक स्वाम्याक कितले गौरव जाता. आमगेल स्वाम केन्नाय सांगता आशिल्ले की समाजान तूं कशेंय जावो एक ढेंप येद्राक आसलें म्हळ्यार आमी ते संपूर्ण समाज आयले म्हूण लेखता म्हणून स्वाम केन्नाय सांगता आशिल्ले. तितलेक आमगेले स्वाम्याक ते घराणे बद्दल कित्याक की म्हळ्यार परंपरेचे 250 वर्साचे पयलेचे रेकॉर्ड्स आनी काडले म्हळ्यार तेन्ना कळटा. ते रेकॉर्ड्स काडले म्हळ्यार मठाची परिस्थिती कशी आशिल्ले आनी त्या परिस्थिती आसतना ढेंपेन कसन तेन्ना योगदान दिलें हे रेकॉर्ड्स वाचिल्यार कळटा. कसन तांणी मठाक दान केलें, तेन्ना केन्ना होडी तुलेन तरकारी की नाजाल्यार कसन आसा तेची तांणी सांगलें तांगेल्या वक्तव्यान तूं स्वामी कसकी पत्र बरयतना आमचेर कोप करून घेतले वे, आमचेर रागणी आसवे. कित्याक म्हळ्यार तांगेले आज्ञाभिलाश पत्र म्हूण घेवन तांणी बरयलें. प्रति वाराक एक पत्र येवका ढेंपेक, स्वाम्यान एक पत्र बरोवका ढेंपेक स्वाम कशी आसाची कसन आहे स्वाम्याल मना आसा, स्वाम्याल मनान तशी रुटू विचार ढेंपेक सांगका. सो असल एक तांगेले एक म्हणे आशिल्लें पत्र आयिल्लें ना बा, तागेले पत्र येता म्हाजेर कोप आसवे, म्हाजेर रागणी आसवे अशी म्हणून घेवन तांगेले आनी एक पत्र येता आशिल्लें. ह्या उठूची आमगेले मठाच्या दफ्तरान तूं पळोवचेक मेळटा. कृष्ण ढेंपे आसा, वैकुंठ ढेंपे आसा, लक्ष्मीनारायण ढेंपे आसा. प्रत्येक ढेंपेक तांगेले पत्र व्यवहार जाले आज वैकेची मठाच्या दफ्तरांत पळोवचेक मेळटा. सो तेतकून आमगेले हे 50 वर्साचे इतले आमी केले हाजे उठूच श्रेय तुमी स्वाम्याक दिता आसात. स्वाम्यान विजनरी आसाची हे केले ते केले हे केले, बट उठू करका जाल्यार पयशे वैके लागता म्हळें खाली करचेक जायना. आमी उठूची हे आरंभ केले, इंदिराकांत भवन करका म्हळें,
वीर विठ्ठल मंदिर करता म्हळ्यार थंय म्युझियम करता आसाची, मल्टीपर्पज हॉल करता आसाची, नाजाल्यार 77 फिटाचे राम प्रतिमा स्थापन केले. बट हांवें उठू करता जाल्यार एक कसन म्हळ्यार आर्थीक एक संदर्भ येता. सो आमी कसनेची अपेक्षा करनाशी आमगेले इतले आमी मुखार काम केलें. किंतु ढेंपेना मुखार येवन गे न्हू हांगा इतल्यानी कार्य जाता आशिल्लें पळोवन न्हू व्हड मनान आत्ता कसन तुमी इंदिराकांत भवन पळयत आसाची, जे रामदेवाल येदूर कसन हॉल जाल्लो आसा, जंय आमगेले मठाचे पीठ गुरुपीठ स्थापन जाल्लो आसा. ते गुरुपीठ स्थापन जाल्ले तसले जागो म्हळ्यार कसन बिल्डींग बांदल्या ही संपूर्ण इंदिराकांत भवन. त्या संपूर्ण इंदिराकांत भवनाचे संपूर्ण स्पॉन्सरशीप आमगेले हे श्रीनिवास ढेंपेन व्हड मनान दान करून गे न्हू तांणी दिल्लो आसा. सो खाली तांणी उतराक मात्र न्ही, केन्ना केन्ना संदर्भ आयले तेन्ना तेन्ना तांणी योगदान दिल्लें आसा. आमगेल्या फाटीबलाक तांणी राबिल्लो आसाची. एक नंबर ट्रबल शूटर म्हणून सांगत कसने ट्रबल आयले म्हळ्यार तांकां हें करचें आनी तांणी उठू शूट करून गे न्हू ट्रबल उठूच हें करता. 550 फंक्शनां जाल्ले हे मस्तीतले संदर्भारी मस्तीतले कश्ट येता तेन्ना आमकां लागीं आशिल्लें म्हळ्यार आमकां ढेंपो. आनी स्वाम्यान केन्नाय सांगिल्लें कसने त्रास आसले री कसने मनांत असले री पयले ढेंप्याक सांगता. कसनेच स्वाम्याल मना कसने दिसता ना कसने एक संकल्प मनांत घेतले ना कसने एक त्रास आयला बा ना आरोग्या विशयांत की मठा विशयांत की कसने आयले री पयले ढेंप्याक सांगता. आनी ढेंप्याक सांगून कडे स्वाम्यान कसने एक निर्णय घेवचो म्हळ्यार इतलेक ढेंपेक आनी मठाक संबंध आसा. आज काला संबंध न्ही 250-300 वर्सां संबंध 550 वर्साचे आमगेले मठ ताजे तुलेन तांगेले एक संबंध आसा म्हळ्यार तेन्ना तुलेन हे आमगेले एक मठाक आनी ढेंपे कुटुंबाक चोल घेवन आयलास म्हण. एक उदाहरण रुपारी सांगता जाल्यार एक पंता एक टिचरान एक बोर्डारी खुर्ची ड्रॉइंग सोडयले. खुर्चीर ड्रॉइंग सोडोवन गे न्हू चेडवांक विचारले की हे खुर्चीन तूं आशिल्ल्यान तूं मुख्य भाग खंयचे विच इज दी व्हेरी इम्पॉर्टंट पार्ट्स इन दीस चेअर म्हणून विचारले. एकल्यान सांगलें बसची पार्ट आसा पळय कोण बसताची ते बेस कसन आसा ते इम्पॉर्टंट ते ना जाल्यार कशी बसचे कडेन. आनी एकल्यान सांगलें बेस आसा वय बट ते बेस कज्जेर राबिल्लो आसा 4 पांय जावं का न्ही ते 4 पांय ना जाल्यार तुगेले बेस खंय बसता म्हणून गे न्हू उठून सांगतना कडे ते पांय अत्यंत म्हत्वाचे म्हणून गे न्हू आनी एकल्यान सांगलें. कडे रे एकल्यान बेस म्हत्वाचे म्हळें आनी एकल्यान 4 पांय हे म्हत्वाचे म्हळें. आनी एकल्यान सांगलें बेस आसा पांय आसा किंतु मागशी बसतना बॅक रेस्ट ना जाल्यार कशी बसत जाता तातूंत बॅक रेस्ट अत्यंत म्हत्वाचे म्हणून सांगलें. कडे अशी हे करतना उठू हय बट लाकूड ना जाल्यार कशी लाकूड अत्यंत म्हत्वाचे म्हणून अशी उठूची जालतना उठू लोकांना येतना टिचरान सांगलें तुम्ही सांगिल्लें एक उत्तर वैके करेक्ट नाही म्हणून उठू रॉंग तुम्ही सांगिल्लें. तर करेक्ट आन्सर कसं नाही की बॅक रेस्टही इम्पॉर्टंट न्ही बेसही इम्पॉर्टंट न्ही ना जाल्यार पांयय इम्पॉर्टंट न्ही आनी कसन इम्पॉर्टंट म्हळ्यार ते उठू हाका जोडसून दवरचे कसन एक नेल उरता कीळ कसन उरता ना जे कीळ मारील उरता ते अत्यंत म्हत्वाचे आनी ते कोणाक दिसना. कसन तुम्ही एक नेल मारताची 2 संधी हे करचेक ना पांय मारचेक बेस ना त्या पांयाक अटॅच करचेक कसन तुम्ही मोळ मारताची त्या मोळो कोणाक दिसना आनी त्या उठू लोकांक बॅक रेस्टाकय धरून घेता बेसय धरून घेता आनी पांय वैके धरून घेता ते मोळच पळय अत्यंत म्हत्वाचे. तशीच आमगेले पर्तगाळी मठाचे मोळ म्हळ्यार आमगेले हे ढेंपे कुटुंब हे कोणाक दिसना. ढेंप्यान कसन केलें कितें केलें कसन केलें हें आमगेले अंतरंगा मात्र गोत आसा. तसले एक ढेंपे कुटुंबाक आयच्या दिवसाक पुरस्कार दिले निमित्तान आमगेले स्वामी तरी संतुश्टीत जाले म्हणून आमकां गोत आसा. कित्याक म्हळ्यार आमगेले स्वाम्यान तांणी सांगिल्लें आमी तांकां पुरस्कार दिवका म्हणून. कडे कोवीड आयले कडे स्वामी अंतरले कडे री आनी मुखार हे करचे जालें ना कडे रे हे फंक्शनाचे तयारी चाले राम नाम जप हांगा कन्स्ट्रक्शन तसल कन्स्ट्रक्शना मध्ये तांकां दिवचे योग्य न्ही म्हळ्यार कितें रे आमीची डिले केले आनी 550 फंक्शन आमगेले नवीन सायकल 550 जाले 551 फर्स्ट आमी हांकां दिवया म्हणून गे न्हू हे करून गे न्हू आयच्या दिवसाक हे पुरस्कार दिल्लो आसा.
आणि आमकां संतोष आसा मुखावेल दिवसान तूं ढेंपे कुटुंबाले विशेष जावन श्रीनिवास ढेंपेले अशीच एक संबंध योगदान आमगेले संपूर्ण समाजाक तशी मठाक प्राप्त जाता म्हणून ह्या संदर्भार तांकां आमी आशिर्वाद करता म्हळें. दुसऱ्याचे आमगेले जिवोत्तम पुरस्कार अमरनाथ कामत, श्रीनिवास भट आनी आमगेलो अनिल पै. अमरनाथ कामत हो बेंगलोरांत वचून CA करून तो तागेल जीवन करत आसा. किंतु आमगेले संपूर्ण मठांत एक शाखा मठ म्हळ्यार आमगेले बेंगलोर शाखा मठ. किंतु एक शाखा मठाक हायेस्ट लॉंगेस्ट सर्विंग चेअरमॅन तरी कोणे तरी जाला म्हळ्यार तो अमरनाथ कामत मात्र. तो लागीं लागीं 40 to 45 इयर्स ना 45 इयर्साकिंत चड स्वाम्याल वटू संपर्क 50 वर्षांकिंत चड. किंतु बेंगलोर मठाचे एक इतले वर्ष पर्यंत अध्यक्ष जावन नॉन स्टॉप अध्यक्ष जावन घेवन सर्व केले तसले एक प्रेसिडेंट कोणे तरी आसा म्हळ्यार तो आमगेलो अमरनाथ कामत. आनी ताणें चड उलोवचें जावो चड ताणें हें करचें जावो कसलें ना. बट कसलेंय तरी ताणें आयडिया दिलो म्हळ्यार ते थोडे सक्सेस जाता. ताजी एक उदाहरण म्हळ्यार आमगेले अनंतनगराक जलील तसले एक बिल्डींग ताका एक बीज सीड कसन आसा ते सीड घालील तसले व्यक्ती म्हळ्यार अमरनाथ कामत. ते प्रोत्साहन दिले तसले व्यक्ती म्हळ्यार अमरनाथ कामत. कसन जालें की म्हळ्यार बेंगलोरांत अनंतनगर म्हणलें एक आसा थंय स्वाम्यान 1 एकर जागो घेतिलो आनी 1995 की केन्ना घेतिले घेवन एक 20 वर्सां वयर जाले कसने बांदिल ना स्वाम्यान. कडेरी एक दिवस स्वाम्याले मुक्काम बेंगलोर आसतना अशी एकांतांत आसतना खाली अमरनाथ आनी आमगेले स्वामे आसतना अमरनाथान थगूर विशय काण घेवन स्वाम्याक सांगले स्वाम्यान कसने तरी अनंतनगरा बांदका बांदका बांदका. स्वाम्यान गर्ल्स हॉस्टेल की कसन की स्वाम्यान बांदका हांव म्हळ्यार आमी जबाबदारी घेताची बेंगलोर कमिटी जबाबदारी घेता. स्वाम्याक म्हळ्यार तेन्ना स्वाम्याक 70 इयर्स लागीं लागीं आयले. आनी कसन बांदचे आनी परत घालचे कसने कितें म्हणलें स्वाम्याक मना आशिल्लें. बट अमरनाथान 2-3 पंत स्वाम्याक एक सांगून स्वाम्यान एक थंय बांदचे आमगेले समाजाचे गरज आसा स्वाम्यान बांदचे आमी हें करता म्हणटना तेन्ना स्वाती नक्षत्र आनी त्याची दिवस हाण उलयतना तेन्ना पावस पळय हाण उलयतनाची तेन्ना पावस पळय स्वाम्यान त्याची बरे मुहूर्त म्हणून घेवन आस पळय अनंतनगरात बांदचेची म्हणून घेवन तेन्ना हें केलें. त्या दिवस जर अमरनाथान उलयलें ना जालें आसल्यार आज अनंतनगरांत थंय एक वास्तू जायनाशिल्लें. आज त्याची अनंतनगरात उलयन आज अनेक मठाक हें करचें तसलें आर्थीक एक सुदृढ जावत तसलें सेल्फ सस्टेन जावत तसलें एक इनकम जनरेट जाता आशिल्लें म्हळ्यार ताका एक कारण म्हळ्यार आमगेले अमरनाथ कामत वैके आसा. ताणें निगोशिएशन करून घेवन थंय क्लायंटां आपोवन घेवन मस्तीतले ताणें वेवहाराक मठाक मस्त तो योगदान करत आसा. आमी हेचीची देवाला एक प्रार्थना करताची की मुखावेल दिवसांत अशीची तागेलें एक योगदान म्हळ्यार तो CA जालील हाजेन ताका उठूगोत आसा परम्युटेशन कॉम्बिनेशन कशी करका कितें करका त्या न्हयशीची आमगेले स्वामे केन्नाही कसन एक इन्वेस्टमेंट करचे आसल्यार ताजे एक सेफ गार्ड एक सेक्युअर पर्सन म्हळ्यार तो अमरनाथ कामत. आनी इतलें हें करता की म्हळ्यार मठा एक पयशे वयकेची खंयचे रितीर कमी पण जायनाशिची एक चड जावका कमी जायनाशिची तो पळोवंक घेता म्हळ्यार आमगेलो अमरनाथ कामत. आनी म्हालगड स्वामी आसतना इन्वेस्टमेंटाचे वयकेची मस्त ताणें पळोवंक घेवन ताणें तेन्ना मस्त स्वाम्याक योगदान दिल्लें आसा. तें तुमकां गोतना त्या निमित्तान आयच्या दिवसाक आमी हें अभिव्यक्त करता आसाच म्हळ्यार आमगेले दुसरेच कोण की म्हळ्यार श्रीनिवास सावळा भट. तशी सांगल्यार कोणाक कळना. मुंबईन श्रीनिवास भट आपे म्हळ्यार कोणाक कळना. थंय उठू लोकांक सांगचें कसं म्हळ्यार SS भट म्हणून. एक्चुली कन्स्ट्रक्शन लायनांत स्टेनलेस स्टील अत्यंत म्हत्वाचें. आमगेल मठाचो स्टेनलेस स्टील म्हळ्यार SS भट. SS न्हय ताका आतां जर तुमी पळयल्यार ताका 90 इयर्स 91 रनिंग चलता आसा. सो इतलो तो स्ट्रॉंग जावन घेवन आज सर्व ही आज 5 लोक पुरस्कार आसात न्हय तांतू फर्स्ट पर्सन टू कम टू दी पर्तगाळी मठ पुरस्कार घेवचे म्हळ्यार तोची SS भट. काल रात्री येवन पाविलो आसतो.
सो इतलो तो आरोग्यांत सुदृढ जावन गेनू तो मठा सेव करता आसा. वाराणसी मठाचे 1975 तू ताका जबाबदारी दिले. असल एक व्यक्ती म्हळ्यार तेन्ना म्हालगड स्वाम्यान 1975 85 वर्स जाता मठ स्थापन जावन गेन म्हळकी तरी स्वाम्यान ताका थंय रिनोवेशन करचेक दिले आनी बरे नवीन मठ बांदले. योगाक आमगेले आम्ही वैकेची 50 वर्स जाता वाराणसी मठाक हे 550 फंक्शनाक वापस एक रिनोवेशन करताना वापस हाका घेवन घेवन वापस आम्ही रिनोवेशन केले. म्हळ्यार पंचशताब्दी टायमारी वाराणसी रिनोवेशन केल्ले व्यक्तीची सार्ध पंचशतमानोत्सवा संदर्भारी वाराणसी मठाचे जीर्णोद्धार केले तसल व्यक्ती म्हळ्यार तो श्रीनिवास सावळा भट्ट. सो तसल एक व्यक्ती आमगेले समाजांत आमकां प्राप्त जाल्लो आसा. आनी इतलेक उपयोगाक पडले की म्हळ्यार 50 वर्सां पयले हातान सोडील तसल ड्रॉइंग आत्त करताना लोड आमकां गोतना कसन लोड घालेत. येद्राक नवीन एक फसाड करका आशिल्ले. फसाड करका आशिल्ले लोड जावका म्हळ्यार डायरेक्ट काय कळना अशी खंय तरी तकडी वचून गेनू घालन गेनू कितलो लोड आसा म्हणून बिल्डिंगाचे हे करचे जायना. त्या लोड कशी कळत की म्हळ्यार कितलो बार्स घाले कितलो हे आसा कितलो कॉलम्स आसा कसन स्ट्रेंथ आशिल्ले ताजेन कळटा. ते जावका जाल्यार प्लॅन जावका जाल्यार आमगे लेग ना कोणा लेग आसा की म्हणटाना हागे लेगी आत्त वैकेची मठाचे तेन्नाचे कॅडेस्ट्रल प्लॅन की नाजाल्यार हाताना पेन्सिलान सोडेल तसल स्केच तागेलो ऑफिसांत आशिल्ले. आनी त्या ऑफिसांत आशिल्ले निमित्तान आमी ते परत आमगेले वाराणसी मठाचे फसाडाचें काम आमकां करून घेवचें जालें. म्हळ्यार 50 वर्साचे ड्रॉइंग वैकेची तागेल्या ऑफिसांत आसा म्हळ्यार मठा बद्दल मठा डॉक्युमेंटा बद्दल कितलो ताणें अभिमान दवरल्या म्हणून तुमी आलोचन करचे ना. त्या न्हयशीची इन्कम टॅक्साक फायलिंग करका तांगेले वचका चेंज रिपोर्ट करका हे उठू काम आत्त वैके करता आसा. आत्त वैकेचे आमगेले उठू ट्रस्टाचे आमगेले मुंबई ट्रस्टाचे नाजाल्यार गायत्री शिक्षण प्रसारक समितीचे नाजाल्यार आमगेले मठाचे कसकसने चेंज रिपोर्ट आसा फायलिंग करचें आसा तक वैके आत्त वैकेची तो श्रम तो सांगत आसा स्वाम्यान आनीकल्याक पळोवका किंतु इतलेसलेर वैकेची तो मठा सेवा केन्नाही ना म्हणना. आत्त वैके कसने सांगल्यार योगदान तो करत आसा. ताकाही देवाल संपूर्ण आशीर्वाद प्राप्त जावका म्हणून हे संदर्भार आमी सांगता म्हळें. तदनंतर आमगेलो अनिल वसंत पै तुमकां गोत्त आसा आज आमगेल्यांत कशें की म्हळ्यार बर्थडे दिवस उरता ना खंयचे तरी दिवस उरताना रज ताका आज तुका काही काम ना करा आज तुगेले जन्म दिवस आज आराम उरका तुवें आज उठ्ठ लोकांक तुका विश करचे की ना तूं आरामशीर हे मेसेज करचे की आरामशीर भोंवचें आज त्या वैके ना ताका आज ताण थंय आराम बसून गेनू उठू कार्यक्रम करका किंतु मठा सेवा म्हणून गेनू मागेल जबाबदारी म्हणून घेन आज वैकेची मास्टर ऑफ सेरेमनी केले तसल व्यक्ती म्हळ्यार आमगेले अनिल वसंत पै. आज ताणें हें केलां आज मागेले जीवोत्तम पुरस्कार हांव आराम खुर्चीर बसता MC कोणाक तरी दुसरे कडच्यान करचें ना. ताण सांगलें MC वैके हांव करता पुरस्कार वैकेच हांव घेता किंतु MC हांव सोडून गेनू हांव पुरस्कार घेताल व्यक्ती न्हय. स्वामेल सेवा वैके करता पुरस्कार वैके घेता. सो असल एक भावना दवरील तसलो आमगेलो अनिल वसंत पै. आतां ताण सांगिल तसले चंद्रकांत किणी आमगेले म्हालगड स्वामी मस्त चंद्रकांत किणी आनी म्हालगड स्वामेले एक बॉन्डिंग आसा पळय ते सर्व लोकांक गोत्त आसा. आनी चंद्रकांत किणीन अनिल पैक मुखार हाडले आनी तशी जावन अनिल पैल संपर्क आनी स्वामेल संपर्क अत्यंत महत्वाचे जाले. आनी अशी जावन गेनू प्रत्येक कार्यक्रमांतू आमगेले सेंट्रल कमिटीचो सेक्रेटरी जावन घेवन तो सेवा निरत जावन घेवन हें काम करत आसा. नाजाल्यार आमगेले प्रत्येक स्वामेल कालांतू प्रत्येक बूक करचे जावो एडिटींग करचे जावो ना पेपरांत हे पेपर प्रपंचांत आमी बशिल ना किंतु उठू लोकांन हागेलेक वचे अनिलालेक अरे तू एक कसने तरी म्हाका दी रे पेपरांक घालता हाण उठूची रेडी करचे इतिहास बरोवचे स्वामेक पेटोवचे स्वामेले परमिशन घेवचे आनी पब्लीश करचे कितें की म्हळ्यार आमगेल मठा विशय 4 लोकांक कळ का म्हळ्यार कितें रे तो इतलो परिश्रम घेवन गेनू प्रत्येक पेपरांत तागेले एक योगदान ताणें दिल्लें आसा.
चंद्रकांत केणी वैकेची तसले एक विचार आशिल्लो, तसले एक बरे शिष्य दिलील तसलो व्यक्ती म्हळ्यार आमगेलो अनिल वसंत पै. आमी देवाले ह्याची प्रार्थना करता की म्हळ्यार मुखावेल दिवसांतू आनी मस्तीतले कार्यक्रमाचे मुखार चातुर्मास आसा तेन्ना वयके मस्त काम आसा तेन्ना वयके ताणें तागेलें योगदान तो दिताची. खंयचे रितीर ताणें केन्नाय स्वामेल विशय ना म्हणना. तो कशें की म्हळ्यार आमगेलो कोण ग्राफीक आतां पुस्तकांनी केल्लो आसा, छापणी केल्ले आसा, थंय वचून घेवन ताका ऑर्डर करता. स्वामेल काम आसा, आतां तुगेलें काम सायडा दवर, आतां तूं आनी हांव बसून उठू टायपींग करून स्वाम्याक आमी एडिटींगाक, स्वाम्याक प्रूफ रिडिंगाक पेटोवन दिवका. सो स्वता थंय वचून घेवन थंय बसून घेवन थंय टायप रायटींग करून थंय तुवें ईमेल करची तसले व्यक्ती ताणें इतलेक स्वाम्या बद्दल काळजी ना मठा बद्दल काळजी ताणें दवरिल्ली आसा. देवा लागीं आमी हेची प्रार्थना करता की म्हळ्यार ताकाही बरें आयुर आरोग्य मेळून घेवन अशीची मठा सेव करता तशी भाग्य ताका प्राप्त जावो. तशी अंतिम जावन घेवन आमगेले पुरुषोत्तम पुरस्कार स्वीकार केले तसले श्रीधर गोविंद भट्ट. जास्तीन जास्त मस्त लोकांक गोतना, किंतु तागेले कसन एक स्वभाव म्हळ्यार मस्त दान करचे. एक वैदिक कुटुंबांत तो कसन व्हड बिझनेसमॅन न्हय म्हळें, कसन ताळें शिक्षण वैके कांय चड जालें ना. पर्तगाळी मठांत वैकेची ताका शिक्षक जालें ना, बट स्वामेले की ताणें अनुज्ञे घेवन गोकर्णांतूची ताणें शिक्षण घेवन घेवन तागेले वैदिक वृत्ती चाल केलें. तागेले वैदिक वृत्ती की म्हळ्यार बाकी लोकांक कसन करचें की म्हळ्यार वैदिकान देवस्थानांतू अर्चक करचे ना, भायर वचून गणोम करचे, वास्तुशांती करचे, नाजाल्यार राक्षोग्न हवन करचे, नाजाल्यार लग्न करचे, मुंजी करचे इत्यादी करचे. तागेले कसन की म्हळ्यार श्राद्ध करचे. श्राद्ध गोकर्णांतू मस्त लोक तीर्थ श्राद्धाक येताचे. तांगेले 11वे 12वे 10वो उठूची कसन आसा, मस्त लोक गोकर्ण क्षेत्रा येताचे. दक्षिण काशी म्हणून घेवन प्रसिद्धी आसा. तसल ते दक्षिण काशी म्हणले गोकर्णांतू आमगेलो हो श्रीधर भट्ट थंय परशुराम देवस्थानांतू ते देवाल पूज करून घेवन थंय हे और्ध्व दैहिक क्रियाकर्म कसन आसा तो चलोवन हाडलो आसा. आतां तुमी दिसता की तो श्राद्ध करता आनी कितें स्पेशालिटी कसन आहे म्हूण. स्पेशालिटी कसन की म्हळ्यार जर कोणे गरीब व्यक्ती आसा बा, तागे लेगी पयशे ना आनी तागेले 11वो 12वो कसने करचे आसल्यार वैकेच तागेले पयशे ना जाल्यार वैकेच आपणेले पयशान तागेले 11वे आनी 12वे फ्री जावन घेवन कोरून घेवन दिता तसले व्यक्ती म्हळ्यार तो. जर तागेले काही ना बा, काही ना, तू कसन दिता दी, तू 1000 दिल्यार येडना, 2000 दिल्यार येडना, काही दिल ना जाल्यार येडना, आपणेले खिशे तुलेन घालून घेवन तागेले 11वो कित्याक की म्हळ्यार गेलेले व्यक्तीक सद्गती पावका आनी तो हांगा आयिल्लो आसा तेन्ना केन्नाही ताणें पयशेची याचन केलें ना. तूं 5000 दिल्यार मात्र हांवें हें करता, केन्नाही ताणें हें केलें ना. आनी कोणेही जर स्वामेले गायले आनी आमकां कोणें तरी एक भटमाम जावका, आमकां तीर्थ श्राद्ध करका, तेन्ना स्वाम्यान सांगचें एकल्याकच आनी तो म्हळ्यार श्रीधर गोविंद भट. तूं तागेलेक वच आनी तो तुगेलें उठू कार्य करून घेवन दिता. आरंभ तुलेन अंत्य पर्यंत उठू कार्य करून घेवन दिता. कडेर ताका कडेर तोच पळय यजमानू हांगा स्वामेले उलोवन घेवन स्वामेले एक फिक्स करून घेवन स्वाम्यान ताका सांगचें म्हळ्यार स्टाफा कडच्यान, अरे स्वामेले एक लायला तागेले अशी आसा आनी तागेले हेवटू कार्य करून घेवन दिवका. तो दक्षिण घेवच्या वतना कित्याक म्हळ्यार स्वाम्यान रेकमेंड केल्या म्हणून घेवन म्हळ्यार इतलेक तागेले की आया नाका मारया, तूं फाल्यां स्वामेलेक सांगले रे आनी इतलें घेतल्या म्हणून घेवन. सो ताका एक तळमळ ना, हांव कितलें घेवचें, घेवका की नाका, म्हळ्यार इतलेक तागेले व्हड मनान ताणें हें केलें. आनी खंयचे खंयचे देवस्थानांत तूं देवा पुजेक कसन साहित्य लागता, तांबियो नाजाल्यार तांब्याचें कसन लागता, त्या उट्टूची तोचीची तागेले सेवा रुपारी तांकां थंय दान केलें. पर्तगाळी मठांत तूं जालेल तसले 50-50 वर्साचे फंक्शनाक वैकेची यज्ञ मंटपाच कसने आमकां तांब्याचे कसकसन परिकर लागले ते संपूर्ण ते श्रीधर भट्ट कुटुंबान दान केले म्हणून वैकेची सांगच्याक आमी इच्छा पावता म्हळ्यार. सो तुमकां दिसतालें ताका कसन होडपण आसा, बट एक बिझनेसमॅन नाशिची, एक वैदिक वृत्तीन ती उरून घेवन कसनेची दक्षिणेची अपेक्षा नाशिची. कोण गरीब आसा
ताकवैकेची तागेला और्ध्व देईक क्रियाकर्म जाऊची तशी सहकार कोरून घेणू तांगेल वैकेची म्हालगड्यांक सतगती मेळका म्हणले एक भावन असनिवे त्या भावनेकची आयच्या दिवसाक हांगा पुरस्कार मेळ्ळो आसा. तुमकां दिसताले श्रीनिवास डेंपेक पुरस्कार मेळ्ळे, अनिल पैक पुरस्कार मेळ्ळे, ना श्रीनिवास भटाक पुरस्कार मेळ्ळे, अमरनाथ कामतीक पुरस्कार मेळ्ळे, ना अनिल पैक पुरस्कार मेळ्ळे. एक्चुली हे पुरस्कार तांक न्हय, एक्चुली पुरस्कार तांणी केलेले तसले कर्माक. त्यातकून आमी सांगता न्ही कर्मण्ये वाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन म्हणून घेनू तांणी केन्नाही हे फल करून घेवन चिंतन केलें ना. एक दिवस म्हाका म्हालगड स्वामेल पुरस्कार मेळटाले, एक दिवस म्हाका जीवोत्तम पुरस्कार मेळटाले, एक दिवस म्हाका पुरुषोत्तम पुरस्कार मेळटाले. ते फल मेळटा म्हळ्यार कितें हांव आतां हें करता ना. तांणी तांगेल इतलेक कर्म करत गेले आनी आज ते कर्माचे फल आयच्या दिवसाक रामदेव वीर विठ्ठलाले सन्निधानांतू देवान तांकां अनुग्रह करचे तसले भाग्य देवान तांकां अनुग्रह केले. सो केन्नाय तांणी हे पुरस्कार मेळटा म्हळ्यार कितें री तांणी केन्नाय ही कर्म केलें ना. कर्म करत गेले आनी देवान ते पळोवचे तशी आमकां ही अवकाश करून दिले. म्हळ्यार आमी ही आयकत उरताची पळयल उरताची. सो आमकांय दिसलें की हांकां एक सन्मान करता म्हणून घेनू त्या निमित्तान आयच्या दिवसाक हे कार्यक्रम गांथून घेतले. आनी हे मठाचे संस्थापने दिवसू आनी आमगेले प्रिय गुरुवर्य स्वामेले पट्टाभिषेकाचे दिवसू तशीच पुरस्काराचे दिवस आशिल्ले निमित्तान तुम्ही सर्व लोक आज हांगा आयिल्ले आसा. सर्व लोकांक एक विशेष सूचना कसन की म्हळ्यार हे कार्यक्रम जाले नंतर हांगा पालखी उत्सव जाता आनी सर्व लोकांक सांगचे की म्हळ्यार आमगेले हे चैत्र मासाचे आमगेले हे होड फंक्शन जाले नंतर हे पयलेचे पालखी उत्सव होड प्रमाणारे जाता आसा. सो सर्व ही लोकांना ह्या पालखी उत्सवान सहभाग जावन घेनू सर्व लोकांना भोजन प्रसाद घेवनूची तुमगेले घरा वचका म्हणून घेनू ह्या संदर्भार आमी सूचना दिताची. त्या न्हयशीची आयच्या दिवसाक मस्त बँगलोरकारही हांगा आयिल्ले आसाची ह्या पालखी उत्सवान सहभाग जावच्याक. आनी नवीन पालखी बँगलोरकारांनी केलेली आसा आयच्या दिवसाक आनी त्या नवीन पालखींतू आयच्या दिवसाक आमगेलो उत्सवा देव थंय विराजमान जावन आज ही पालखी उत्सव जाता. त्या निमित्तान आयल सर्व ही भक्तगण आसाची तांणी सर्व लोकांनो ते पालखी उत्सवांत उपस्थिती उरून घेनू रामदेवाल पूज पळोवन भोजन प्रसाद स्वीकार करूनची तांगेले घरा वचका म्हणून ह्या संदर्भार आमी सूचना परत दिताची. देव सगळ्यांक बरें घडोवो. तुमगेले घरांतू तुम्ही करता आसलेले उद्योग वेवसायांतू निरंतर तुम क्षेमाभिवृद्धी नांदत उरो. तशें आयच्या दिवसाक आमगेलो अवधूत तिंबले आनी दिगंबर कामत आनी आर कामत हांणी ही हांगा उपस्थिती आसाची. तांणी वैकेची योगदान कसन दिलें हें तुम सर्व लोकांकय गोत्ताशाची. तरीही तांणी वैकेच हांगा उपस्थिती आशिल्ले बद्दल आमी संतोष अभिव्यक्त करताची. देव सगळ्यांक पुनः देव बरें करो अशी म्हणून देवाला एक प्रार्थना करीत आमगेलो आशीर्वाद परभाषणाचे आमी मंगल घडयताची. श्री कृष्णार्पणमस्तु. विद्याधीशर पाद कमलदलि भृंगरागी आनंदव काणुव
ನಿತ್ಯ ಕೇಳುತ್ತಲಿರಬೇಕು. ಬಿರುಕುತಿ ಬೇಕು, ವಿಷ್ಣುವಾರಾಧನೆ ಬೇಕು, ವರಮಂತ್ರ ಜಪಬೇಕು, ತಪಬೇಕು ಪರಗತಿಗೆ, ಸಿರಿಹಯವದನನ ಪರಮಾನುಗ್ರಹ ಬೇಕು, ವಿಷಯ ನಿಗ್ರಹ ಬೇಕು, ವಿಷಯ ನಿಗ್ರಹ ಬೇಕು. ಇಂದಿರಕಾಂತರ ಕಮಲಾನಾಥರ ದ್ವಾರಕನಾಥರ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜರ ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ಪಾದ ಕಮಲದಲ್ಲಿ ಭೃಂಗರಾಗಿ ಆನಂದವ ಕಾಣುವ. ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ, ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ. ಮುರಹರನ ಚರಣವನು ಬಿಡದೆಲೆ ಭಜಿಸುವ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ, ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ. ಇಷ್ಟನಾದ ಶ್ರೀರಾಮ ವಿಠಲರ ಶಿಷ್ಟರ ಕೂಡಿ ಪೂಜಿಪಯತಿಗಳ. ಇಷ್ಟನಾದ ಶ್ರೀರಾಮ ವಿಠಲರ ಶಿಷ್ಟರ ಕೂಡಿ ಪೂಜಿಪಯತಿಗಳ. ತುಷ್ಟರಾಗಿ ಬಂದ ಭಕುತರ ಹರಸುವ, ತುಷ್ಟರಾಗಿ ಬಂದ ಭಕುತರ ಹರಸುವ. ಸೃಷ್ಟಿಶನ ಪಾದ ಮನದಲ್ಲಿ ನೆನೆಯುವ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ, ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ. ಮುರಹರನ ಚರಣವನು ಬಿಡದೆಲೆ ಭಜಿಸುವ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ. ರಾಮ ತಾರಕವ ಬರುಹಿ ಕರುಣಿಸಿ, ರಾಮ ತಾರಕವ ಬರುಹಿ ಕರುಣಿಸಿ. ಪ್ರೇಮದಿ ಭಕುತರ ಕ್ಷೇಮವ ಬೇಡುವ, ಪ್ರೇಮದಿ ಭಕುತರ ಕ್ಷೇಮವ ಬೇಡುವ. ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರ ಪ್ರಭು ರಾಮನ ಬಿಂಬವ, ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರ ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರ ಪ್ರಭು ರಾಮನ ಬಿಂಬವ. ನೇಮದಿಂದ ಸೇರಿಸುವ ಮಹಿಮರ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ, ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ. ಮುರಹರನ ಚರಣವನು ಬಿಡದೆಲೆ ಭಜಿಸುವ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ. ಇಂದಿರಕಾಂತರ ಕಮಲಾನಾಥರ ದ್ವಾರಕನಾಥರ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜರ ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ಪಾದ ಕಮಲದಲ್ಲಿ ಭೃಂಗರಾಗಿ ಆನಂದವ ಕಾಣುವ. ಇಂದಿರಕಾಂತರ ಕಮಲಾನಾಥರ ದ್ವಾರಕನಾಥರ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜರ ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ಪಾದ ಕಮಲದಲ್ಲಿ ಭೃಂಗರಾಗಿ ಆನಂದವ ಕಾಣುವ. ಇಂದಿರಕಾಂತರ ಕಮಲಾನಾಥರ ದ್ವಾರಕನಾಥರ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜರ ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ಪಾದ
ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ಪಾದ ಕಮಲದಲ್ಲಿ ಭೃಂಗರಾಗಿ ಆನಂದವ ಕಾಣುವ ಇಂದಿರಕಾಂತರ ಕಮಲಾನಾಥರ ದ್ವಾರಕನಾಥರ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ. भृङ्गं कारुण्यपूर्णं निजधर्मयुक्तं विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये. श्रीराघवेन्द्रं परितोषयन्तं श्रीशप्रियं सद्गुणशीलवन्तं तं पर्तगाळी सुयतिं गुणाढ्यं विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये. भूक्रोडभक्तं गुरुपुङ्गवन्तं स्मेराननं निर्मलशुद्धगात्रं विद्यार्थिसंसेयपदारविन्दं तं योगिवर्यं शरणं प्रपद्ये तं योगिवर्यं शरणं प्रपद्ये. श्रीरामनामामृतलेखयज्ञं गौडाख्यसारस्वतविप्रवर्यैः कृतं तु यत्प्रेरणया पवित्रं तं योगिवर्यं शरणं प्रपद्ये तं योगिवर्यं शरणं प्रपद्ये. गङ्गोत्रिदामोदरकुण्डयात्रा भक्त्या कृता येन मुकुन्दप्रीत्यै गङ्गोद्भवाङ्घ्रिं सततं नमन्तं विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये. जीवोत्तमो योऽभिनवेति वित्तः ज्योतिष्यतन्त्रागमकोविदश्च जीवोत्तमानन्दकुलोद्वहन्तं विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये. श्रीकृष्णनारायण वासुदेवं सम्पूर्णप्रज्ञं परिपूजयन्तं श्रीद्वारकानाथकराब्जजातं विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये. विद्याधिराजतीर्थानां स्तोत्रं सम्पत्प्रदायकं विनिर्मितं गिरीशेन मध्वमाधवभक्तिदम्. विद्याधीशतीर्थज्ञानसूर्या विद्याधीशतीर्थज्ञानसूर्या सद्विद्ययैयो योगिवर्या सद्विद्ययैयो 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 योगिवर्या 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 विद्याधीशतीर्थज्ञानसूर्या
धीर विठ्ठलना भजका दुर्जन वैरी श्रीरामना सेवका दुर्जन वैरी श्रीरामना सेवका अंजनी सुतपदा संतताचका अंजनी सुतपदा संतताचका कंजनाभप्रिय भक्तपोषका विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या युक्तिया नीडुता भूसुरनाथ विरक्तिया बेळसु विषयदि सतत युक्तिया नीडुता भूसुरनाथ विरक्तिया बेळसु विषयदि सतत भक्तिया ಬೇಡುವೆ ಹರಿಯಲಿ ನಿರತ ಭಕ್ತಿಯ ಬೇಡುವೆ ಹರಿಯಲಿ ನಿರತ ಮುಕ್ತಿಯ ಪಥದಲ್ಲಿ ನಡೆಸು ಪುನೀತ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ಸದಾ ಹರಿ ನಾಮವ ನೆನೆವ ಮುನೀಂದ್ರ ಸದಾ ಹರಿ ನಾಮವ ನೆನೆವ ಮುನೀಂದ್ರ ನಂದ ತೀರ್ಥ ಸುತ ವರದೇಶಿಕೇಂದ್ರ ನಂದ ತೀರ್ಥ ಸುತ ವರದೇಶಿಕೇಂದ್ರ ನಾದವೇದರತ ಸದ್ಗುಣ ಸಾಂದ್ರ ಗುರು ಭಕುತಿ ಬೇಕು ಹಿರಿಯರ ಕರುಣೆ ಬೇಕು ಹರಿಕಥೆ ನಿತ್ಯ ಕೇಳುತ್ತಲಿರಬೇಕು ಬಿರುಕುತಿ ಬೇಕು ವಿಷ್ಣು ಆರಾಧನೆ ಬೇಕು ವರಮಂತ್ರ ಜಪಬೇಕು ತಪಬೇಕು ಪರಗತಿಗೆ ಸಿರಿಹಯವದನನ ಪರಮಾನುಗ್ರಹ ಬೇಕು ವಿಷಯ ನಿಗ್ರಹ ಬೇಕು ವಿಷಯ ನಿಗ್ರಹ ಬೇಕು ಇಂದಿರಕಾಂತರ ಕಮಲಾನಾಥರ ದ್ವಾರಕನಾಥರ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜರ ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ಪಾದ ಕಮಲದಲ್ಲಿ ಭೃಂಗರಾಗಿ ಆನಂದವ ಕಾಣುವ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ ಮುರಹರನ ಚರಣವನು ಬಿಡದೆಲೆ ಭಜಿಸುವ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ
ಪಯತಿಗಳ ಇಷ್ಟನಾದ ಶ್ರೀರಾಮ ವಿಠಲರ ಶಿಷ್ಟರ ಕೂಡಿ ಪೂಜಿ ಪಯತಿಗಳ ತುಷ್ಟರಾಗಿ ಬಂದ ಭಕುತರ ಹರಸುವ ತುಷ್ಟರಾಗಿ ಬಂದ ಭಕುತರ ಹರಸುವ ಸೃಷ್ಟಿಶನ ಪಾದ ಮನದಲ್ಲಿ ನೆನೆಯುವ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ ಮುರಹರನ ಚರಣವನು ಬಿಡದೆಲೆ ಭಜಿಸುವ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ ತಾರಕವ ಅರುಹಿ ಕರುಣಿಸಿ ರಾಮ ತಾರಕವ ಅರುಹಿ ಕರುಣಿಸಿ ಪ್ರೇಮದಿ ಭಕುತರ ಕ್ಷೇಮವ ಬೇಡುವ ಪ್ರೇಮದಿ ಭಕುತರ ಕ್ಷೇಮವ ಬೇಡುವ ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರ ಪ್ರಭು ರಾಮನ ಬಿಂಬವ ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರ ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರ ಪ್ರಭು ರಾಮನ ಬಿಂಬವ ನೇಮದಿಂದ ಸೇರಿಸುವ ಮಹಿಮರ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ ಮುರಹರನ ಚರಣವನು ಬಿಡದೆಲೆ ಭಜಿಸುವ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ ಇಂದಿರಕಾಂತರ ಕಮಲಾನಾಥರ ದ್ವಾರಕನಾಥರ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ಪಾದ ಕಮಲದಲ್ಲಿ ಭೃಂಗರಾಗಿ ಆನಂದವ ಕಾಣುವ ಇಂದಿರಕಾಂತರ ಕಮಲಾನಾಥರ ದ್ವಾರಕನಾಥರ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ಪಾದ ಕಮಲದಲ್ಲಿ ಭೃಂಗರಾಗಿ ಆನಂದವ ಕಾಣುವ ಇಂದಿರಕಾಂತರ ಕಮಲಾನಾಥರ ದ್ವಾರಕನಾಥರ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ಪಾದ ಕಮಲದಲ್ಲಿ ಭೃಂಗರಾಗಿ ಆನಂದವ ಕಾಣುವ ಇಂದಿರಕಾಂತರ ಕಮಲಾನಾಥರ ದ್ವಾರಕನಾಥರ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ಪಾದ ಕಮಲದಲ್ಲಿ ಭೃಂಗರಾಗಿ ಆನಂದವ ಕಾಣುವ ಇಂದಿರಕಾಂತರ ಕಮಲಾನಾಥರ ದ್ವಾರಕನಾಥರ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ विद्याधिराज प्रपत्तिः विद्याधिनाथं विजयाख्यरामं श्रीविठ्ठलं वीरमनाथनाथं कायेन वाचा मनसा भजन्तं विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये वेदान्तसच्छास्त्रपुराणनिष्ठं वेदान्तिनं रामपदाब्जभृङ्गं कारुण्यपूर्णं निजधर्मयुक्तं विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये श्रीराघवेन्द्रं परितोषयन्तं श्रीशप्रियं सद्गुणशीलवन्तं तं पर्तगाळी सुयतिं गुणाढ्यं विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये
भूक्रोडभक्तं गुरुपुङ्गवन्तं स्मेराननं निर्मलशुद्धगात्रं विद्यार्थिसंसेव्यपदारविन्दं तं योगिवर्यं शरणं प्रपद्ये तं योगिवर्यं शरणं प्रपद्ये श्रीरामनामामृतलेखयज्ञं गौडाख्यसारस्वतविप्रवर्यैः कृतं तु यत्प्रेरणया पवित्रं तं योगिवर्यं शरणं प्रपद्ये तं योगिवर्यं शरणं प्रपद्ये गङ्गोत्रीदामोदरकुण्डयात्रा भक्त्या कृता येन मुकुन्दप्रीत्यै गङ्गोद्भवाङ्घ्रिं सततं नमन्तं विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये जीवोत्तमो योऽभिनवेति वित्तः ज्योतिष्यतन्त्रागमकोविदश्च जीवोत्तमानन्दकुलोद्वहन्तं विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये श्रीकृष्णनारायण वासुदेवं सम्पूर्णप्रज्ञं परिपूजयन्तं श्रीद्वारकानाथकराब्जजातं विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये विद्याधिराजं शरणं प्रपद्ये विद्याधिराजतीर्थानां स्तोत्रं सम्पत्प्रदायकं विनिर्मितं गिरीशेन मध्वमाधवभक्तिदम् विद्याधीशतीर्थज्ञानसूर्या विद्याधीशतीर्थज्ञानसूर्या सद्विद्ययैयो योगिवर्या सद्विद्ययैयो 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 योगिवर्या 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 विद्याधीशतीर्थज्ञानसूर्या विद्याधीशतीर्थज्ञानसूर्या सखा धीर विठ्ठलना भजका सज्जन सखा धीर विठ्ठलना भजका दुर्जन वैरी श्रीरामना सेवका दुर्जन वैरी श्रीरामना सेवका अंजनी सुतपदा संतताचका अंजनी सुतपदा संतताचका कंजनाभप्रिय भक्तपोषका विद्याधीशतीर्थज्ञानसूर्या विद्याधीश
विद्याधीश तीर्थ ज्ञानसूर्या युक्तिया नीडुता भूसुरनाथ विरक्तिया बेळसु विषयदि सतत युक्तिया नीडुता भूसुरनाथ विरक्तिया बेळसु विषयदि सतत भक्तिया ಬೇಡುವೆ ಹರಿಯಲಿ ನಿರತ ಭಕ್ತಿಯ ಬೇಡುವೆ ಹರಿಯಲಿ ನಿರತ ಮುಕ್ತಿಯ ಪಥದಲ್ಲಿ ನಡೆಸು ಪುನೀತ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ಸದಾ ಹರಿ ನಾಮವ ನೆನೆವ ಮುನೀಂದ್ರ ಸದಾ ಹರಿ ನಾಮವ ನೆನೆವ ಮುನೀಂದ್ರ ನಂದ ತೀರ್ಥ ಸುತ ವರದೇಶಿಕೇಂದ್ರ ನಂದ ತೀರ್ಥ ಸುತ ವರದೇಶಿಕೇಂದ್ರ ನಾದ ವೇದರತ ಸದ್ಗುಣ ಸಾಂದ್ರ ಸಾಂದ್ರ ಮೋದ ವಿಠಲನ ದಯತಿ ಗಣಚಂದ್ರ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ಸದ್ವಿದ್ಯೆಯೋ ಯೋಗಿವರ್ಯ ಸದ್ವಿದ್ಯೆಯೋ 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 ಯೋಗಿವರ್ಯ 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 ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ವನೀತ ನಟ ರಕ್ಕಸ ಭೀಮಾಕ ನಮೋ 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 ನಮೋ
ॐ